Honorable members, Honorable Deputy Speaker. Carlos Ferrer. Honorable Speaker, I rise to support my cut motions and oppose the demands. I'm speaking in relation first, before I speak in relation to the health department and the other GMC and dental college, let me be frank that we need to acknowledge the upgradation and the improvement done in Goa Medical College, especially in relation to the robotics which they have provided at Goa Medical College, something which is very innovative. And I sincerely express my gratitude that we have got better services. I myself have been a patient at Goa Medical College once upon a time when I had malaria vivax with a complication and I was on a ventilator. And after that, I was taken into an ICU. I had those big colindur trying to bite my leg. So you can imagine what was the condition at that time. And I couldn't speak, so I had to have an umbrella and keep tapping the bed so that they would go away. Today I've seen that the facilities are good, the rooms are also well maintained, and therefore I compliment the Honourable Minister for all the steps taken. We can criticize, but we don't know when we need to appreciate, so I give that credit to him. Honourable Speaker, in relation to demand number 48 in the health services, in relation to Aldona Primary Health Centre, first I have a request that considering that it covers 6 villages and also people from across, which is in Maye, in Bisholi, they also come. Kalvi also is there. 6 village panchayats, but there are several villages. Therefore, my request is if this primary health center could be upgraded to a community health center, so a CHC could be given to us, because there is demand and we have space. There's no necessity of acquisition of land. There is a big compound in which they can provide the facilities, and they can build more if they need. As far as the existing PHC is concerned, as far as infrastructure, Honorable Minister, I will give a copy of my demands. Can I just pass this across? I have just listed out the request. As far as infrastructure is concerned, removal and replacement of the entire electrical wiring and switchboards with new ones on priority basis, because this is an old PHC now, and I think this needs to be done. Rewiring of PHC due to frequent short circuit issues, because if you keep on taping the wires, I think this problem will keep on recurring, and it will result in problems in even attending to patients. I may make a suggestion that we can have solar panels so that you can cut the costs on the electricity requirements. And a request I had made last time is about renovation of staff quarters and 108 quarters along with painting of full PHC. The staff quarters at the back are in very pathetic state, and they are not even livable. Even the 108 people who come with the 108 vehicle, when they are given the room to stay, they just can't stay over there because it is not habitable. If one goes there, you'll be able to see, you may not even enter. As far as equipment and vehicles, one request is there for installation of computer system for online purposes, that is that ABHA based, so that all the registration of OPD services can be done. A new ambulance is the need of the hour because we have we don't have this ambulance there. A new office vehicle, which is required, because I have discovered, because when I went there, I found that the doctor was going in a Tempo Traveler ambulance vehicle. And a request to upgrade the X-ray facility, which you already commenced, but please expedite this upgrading of the X-ray facility. As far as staff is concerned, I request that there is a public health dentist post which has lapsed in 2013. Currently, a dentist from Panjim is being posted over there, like an arrangement.
but I would request if that post can be revived and someone can be kept there permanently. And an additional staff nurse is required because the patient load has increased, along with one more lab technician. Currently there is one and one more is needed. In general, relating to the primary health center, I want to point out, the Honorable Speaker, that we have junk vehicles of the ambulances which are there, which are kept behind in the space which is there. And if those vehicles are not removed, it will add to the breeding of the mosquitoes. And just recently we had a drive because of informing people of this rising dengue cases. In Aldona has now gone up in dengue cases. So I myself also helped the primary health center by releasing a video and informing people of good acts which they should do for keeping their places clean. But if we have these vehicles parked over there, I don't think that we'll be able to help in this dengue situation. There's also another thing which is a de-weeding of the premises which is needed because grass has grown too big. They did bring somebody for de-weeding, but unfortunately when he went around with the machine and with his tools, there were snakes and a cobra came. He has fled and he has not come back. So I would request that please get this done. There's also sometimes an occasional complaint about linen being dirty. So I request that just look into this. 108 service, I think the service is having aged fleet and sometimes the service is not being as prompt as when it began. So I request the government to kindly look into this. If necessary, even replace the service provider with a new and a better one. But I have no preference. Please let me make it clear. If probably the same one can give better service, I think you can pull him up. Otherwise, get a new person. As far as district hospital in North Goa is concerned, I have seen that I'm told right now that the chief medical officer is on leave. I think for about 4 months, I think she's on leave. But yesterday when I spoke to her, she said she was not well. I think just appoint somebody who can manage that in her absence. Another thing is, many patients who are being referred to the district hospital are being directly then referred to Goa Medical College. This is becoming like a referral hospital. It's not being a place where people can be attended, treated and given things. And sometimes they are told that this equipment is not working, that equipment is not working, and therefore they're being sent to Goa Medical College. And it's not that it's regularly not working. It may not work on a Monday, but may work on a Wednesday. Like that it can happen. So I don't know whether it is somebody is not there or what is happening. Please take stock of this and please check this. As far as demand number 47 in Goa Medical College, there is a shortage of blood in the blood bank. And this, I myself discovered it yesterday because a patient who was admitted required blood and they said the cards are not being accepted because there's a shortage of the blood. So I think that something needs to be done about the shortage and something can be improved over there. The GMC staff, otherwise I would normally always, I praise the doctors for their unstinted support, the dedication, the difficulties which they go through, and sometimes patients being very rough and rude, including relations with the patients who are very, very boisterous, and sometimes they go even to attack the doctors. They don't seem to understand certain things. But one thing which I would like to inform the government, as we enter the Goa Medical College, there's a lot of staff which is just hanging around. I don't know what they do. It's like an army of people over there. It's not that they're waiting to receive us, not that they're waiting to wish us. They're just standing there chit-chatting. I don't know what they're doing, whether they are signing the attendance register and not going for work, or whether that's their posting, because I don't think 10, 12 people can be there at one time. So I think just look into it, why they are hanging around there and probably not doing work. Just this morning, there was a request by some people to us about this clinical seats reservations in Goa Medical College for the year 23-24. They claim that there is injustice on SC, ST and OBC communities, that non-clinical they are getting a seat, a reservation, but they are not being given. So I request that that be looked into, because if they are genuinely entitled to, one should not deprive them of the facilities. I also make one little observation, that whenever there are these seats reserved for OBC, SC or ST, I believe it should be given to them excluding the creamy layer. And those who try to take these seats by fraud
should be jailed, and even studies should be interrupted. I don't believe that they should be allowed to continue studies. So I think that these people's demand, if it is genuine, I request the government to kindly examine it and to give them relief. As far as Goa Dental College is concerned, that's a place which I frequently visit because of my teeth, but only one request I have to the Honorable Minister, to request that the condition of the building may be just looked at, because it's flaking now because of age of time. I will show you certain photographs where I myself have taken. In certain rooms, the things are flaking, and it's like as if, the old houses, when water would come up, it's come up like that. So I will show you that so that it can be, before it becomes quite bad and maybe affect cupboards and equipments. As far as FDA is concerned, demand number 53, I only have one small thing. We have these permissions being given for chicken, mutton, beef stalls. I'm talking especially the meat stalls. And hotel waste, which is being, because you give them the FDA permission for their kitchens or their restaurants. The question is, you give the license and you put the conditions. My query to myself, as we see it, is there any monitoring being done post giving the license as to how they are disposing of that waste? Because invariably, we have them throwing the waste here and there in the stealth of the night, and perhaps, like thieves, they come and throw in somebody's property or maybe alongside the highway. We have had even people throwing in the river, and it has come near the Sateri temple in Aldona, chicken waste, and then you know how it is next to the temple when it stinks and people are going, it's not right. And I think that we should put this into place so that it's not only in the beginning, but even end, because they may give you all written things, but make sure that is being implemented so you know that they are actually executing what they have said. The contractor who is there, you can have, I'm not saying do it on a daily basis, but if you have it random checks, I think then we can, and surprise checks, and make sure that whatever returns they are filing are verified and cross-verified by your officers. Otherwise, their licenses should be suspended and finally revoked after giving them a hearing. I am grateful to the Honourable Speaker. Honourable Member Sankalp Amankar. Speaker, sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker, sir, speaking on demand number 47, GMC. Speaker, sir, first of all, I would like to thank the Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, and our Honorable Minister for Health, Sri Vishwajit Rani, for continuously improvement in the health sector, especially at Goa Medical College, GMC. Speaker, sir, आम्ही पळयता जे हिसपान आयज आमचे GMCन आयज आख्खे गोंयचे लोक तशेंच आमचे नेबरिंग स्टेटाचे लोक जे आयज फ्रिक्वंटली गोवा GMC विजीट करता आनी आयज जे इम्प्रूवमेंट आनी जी फॅसिलिटीज आयज लोकांक थंय मेळपाक लागलेली आसा तेजे लागून म्हाका दिसता दिसान दीस लोकांची भर वाडलेली आसा आनी तेजे खरें श्रेय म्हटल्यार आमचे हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणी आनी आमचे गोंयचे मुखेलमंत्रीक वयता. त्याच प्रमाणे हांव तांकां परत एकदां कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता, कित्याक जे हिसपान आमचे गव्हर्मेंट GMC गव्हर्मेंट हॉस्पिटल आसून आख्खे देशा भितर नंबर 1 जाल्लेले आसा. फर्स्ट हॉस्पिटल हू हॅज स्टार्टेड रोबोटीक की रिप्लेसमेंट सर्जरी जी रिसेंटली जाली, शी अशी खंयसरूच आमच्या देशान जावना. जे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान जी जाल्या ती म्हणटा ती फर्स्ट म्हणटा ती आमच्या GMCन. त्याच प्रमाणे जे हिसपान आमचे हेल्थ मिनिस्टरान जे कॅन्सर सेंटराक विथ इन एसोसिएशन विथ टाटा हॉस्पिटलाक लागून जी फॅसिलिटी थंय स्टार्ट केली आसता, म्हाका दिसता हेजो चडांत चड फायदो आमच्या गोंयकारांक लागून जातलो, कित्याक आमी आयज पळयता जे हिसपान केसीस वाडपाक लागलेली आसा कॅन्सराची. स्पिकर सर, हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक, देर आर वेरियस टेक्निशियन एट कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट सच एज स्ट्रेस टेस्ट technician, cath lab technician, eco technician, who are working on the contract basis for last 11 years. I request Honorable Minister to regularize their service. कित्याक हे जे लोक आसा मिनिस्टर सर, जे आमचे जाले अराउंड 11 वर्सां जाली थंय काम करता आनी ते चड लोक ना, ते अराउंड इट वील बी सम 9 people who are working over there. सो हांव मागता स्पिकर सर
हेजेर लक्ष घालून हांकां रेगुलरायज करचें, कित्याक फिगर चड ना, एक 9 जाण आसा तांकां मातशें तेंचे प्रायोरिटीचेर घेवचें म्हूण. स्पिकर सर, हांव मुद्दाम हांगा सांगपाक सोदतां, आमच्या GMCन CPM म्हणल्यार कंटिन्युअस पॅसिव्ह मोशन ही OPD आसा, OPD नंबर 18. आयज त्या OPDन आयजूच सकाळी म्हाजो एकटो फ्रेंड, म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो बाब संजय कुडपकर, ताका एक गेल्या वर्स 6 म्हयने पयलीं एक्सिडंट जाल्लो आनी सिरियस एक्सिडंट जाल्लो आनी तो खुबशे म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 1.5 म्हयनो सुमार GMCन उरलो आनी तो आतां रिकवर जावपाक लागलेलो आसा. बट पांयाक तेज्या फ्रॅक्चर जाल्ल्या कारणान ताका तेंच्यांनी CPM टेस्टाक लागून आफयलेलो. ते आमच्या मंत्र्याक खबर आसतलें कंटिन्युअस पॅसिव्ह मोशन म्हणटा म्हणून. बट आयज थंय गेल्या उपरांत ताका कळ्ळें कितें ती जी OPD आसा, OPD नंबर 18 ही नॉन फंक्शनेबल आसा. फॉर लास्ट 3 मंथ जाले ते मशीन थंय चलना. सो हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन कितें हेजेर मातशें लक्ष घालून ते जाग्यार उडोवचें म्हणून. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन वन मोर इम्पॉर्टंट इश्यू ऑफ GMC इज पार्किंग. हांव जाणा आमचे मिनिस्टरान जे हिसपान थंयसर पार्किंगाची पयलीं आमी पळयताले GMCन ते पार्किंगूच नासलें, अरेंजमेंटूच नासलें. आयज आमी पार्किंग 2-3 कडेन आयज पार्किंग आमकां थंयसर अवेलेबल केल्ली आसा. बट तरी वचून म्हाका दिसता कितें आयज आमची गाडयो वाडला, पेशंट चड वाडलेले आसा, लोकांचे येवप चड जाल्या कारणान आजुनूय थंयसर खंय तरी कमी पडटा आनी खुबशी गाडयो जे आसा ते रस्त्याचेर लागलेले आसा आनी खुबशी ट्राफीक जाम जाता. हांव मागता हेजेर मातशें लक्ष घालचें म्हणून. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन अ व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू, कित्याक हो इम्पॉर्टंट इश्यू हांव हेजे लागून म्हणटा कित्याक गेल्या फावटी हांवें हे आमच्या एसेंब्लीन मांडलेले. कित्याक हे जे आसा ते आमचे रिजर्वेशन फॉर आमचे OBC, SC, ST लोकांक लागून, जे आमचे स्टुडंट्स आसा जे पोस्ट ग्रॅज्युएशन एट GMC मेडिकल रिजर्वेशनाक लागून हांकां जे आजून पर्यंत थंयसर रिजर्वेशन मेळ्ळेलें ना. सो हो विशय जो आसा तो आमकां सगळ्यांक खबर आसा स्पिकर सर. आनी आमकां उगडास करपाक सोदता स्पिकर सर, कित्याक आमचे देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजीन एक मिटींग घेतलेली ऑन 29/7/2021 and Government of India approved reservation to MBBS and PG in all India quota. आणि हे जेन्ना रिजर्वेशन अनाउन्स जालें तेज्या उपरांत हेच लोकांनी केस घातलेली आमचे, तेंच्यांनी केस हायकोर्टान चलता तेन्ना एजीन एश्युअर्ड केल्लेले इन हायकोर्ट टू डिस्पोज रीट पेटिशन एंड कमिटेड PG रिजर्वेशन टू OBC, ST and SC कारणांक लागून थंयसर जे क्लिनिकल एंड नॉन क्लिनिकलचे इश्यूक लागून म्हाका हे खंय तरी अडकून उरलेले आसता. हो इश्यू सॉर्ट आउट जावंक शकता. आनी मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन कितें हेजेर लक्ष घालचें, कित्याक जे रोस्टर जो आसा तो रोस्टर शूड बी फॉलोड बाय फिलिंग द पोस्ट फॉर दी पोस्ट ग्रॅज्युएट इन मेडिकल कोर्सीस एट GMC एज रिकमेंडेड बाय हाय पावर कमिटेड अँड एक्सेप्टेड बाय द गव्हर्मेंट. सो रोस्टर म्हणून आसलो तो रोस्टराचो फक्त इतलोच इश्यू जालो कितें सोशल वेलफेअर म्हणून कितें आमी डिसिजन घेवंक शकना आनी परत तेंच्यांनी ते परत धाडले आनी ती एक कमिटी फॉर्म केले आनी ते कमिटी फॉर्म केल्या आसतना तेज्या लागून हे सगळे पेंडींग उरलां. हांव मागता हेजेर लक्ष घालून आमच्या मंत्र्यान हे बेगीनच्या बेगीन सोडोवचें आनी हे रोस्टर आसा जो फॉलो केलो जाल्यार म्हाका दिसता हो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो आनी हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा आमचे OBC, ST आनी SC लोकांक मेळटलो. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 48, आय एम व्हेरी थँकफूल टू आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तशेंच आमचे हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे, कित्याक आयज जे मच निडेड एक आमकां प्रायमरी हेल्थ सेंटर जाय आसलें आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन 20 बेडेड प्रायमरी हेल्थ सेंटर, तेज्या लागून जी आमी डिमांड घातलेलो आनी म्हाका दिसता तेज्या लागून हांव खरोच आमच्या आख्ख्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांच्या तर्फे एक धन्यवाद म्हणटा आमच्या हेल्थ मिनिस्टराचे, कित्याक ऑलमोस्ट प्रोसेस कंप्लीट जाल्लो आसा. हे बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट करपाक लागून आमी फावंडेशन घालुया आनी म्हाका दिसता ही थोडीशी फॉर्मेलिटी जी उरलेली आसा तेजेर मातशें लक्ष घालून बेगीनच्या बेगीन ही फायल मूव जावन आमी म्हाका दिसता फुडलो प्रोसेस तो करून घेवचो. तेज्या लागून परत एकदां हांव आमच्या मिनिस्टर फॉर हेल्थ विश्वजीत राणेंक धन्यवाद म्हणटा, कित्याक हे आमचो एक मच निडेड डिमांड जो मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीज आसलेलो तो खंय तरी एक आमचें स्वप्न पूर्ण जावन रियलिटीन जावपाचो आसा. स्पिकर सर, on speaking about the cardiac care ambulance for Mormugao, which the Honorable Minister has assured to provide during his visit in Mormugao constituency. आमच्या मंत्र्याक मातसो उगडास करपाक दिवपाक सोदता. जेन्ना सर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येयलेलो मुर्मुगांव, जेन्ना आमचें प्रशासन तुमच्या दारी ह्या प्रोग्रामांक तेन्ना खुबशे लोकांनी आमचे मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केलेलो की आमकां एक कार्डियक केअर एम्बुलन्स दिवची म्हणून. आनी आमच्या
मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लेले कितें आपूण बेगीनच्या बेगीन दितलो म्हणून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालून आमकां एक एम्बुलन्स कार्डियक केअर एम्बुलन्स प्रोवायड करची म्हणजे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक नाजाल्यार एक तालुकाक तरी प्रोवायड करची जाचो फायदो आमी चारूय कॉन्स्टिट्युन्सीक घेवंक शकतले. स्पीकर सर, मुद्दाम हांव सांगपाक सोदता आमचे जे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा चिकालीम, हे चिकालीम हॉस्पिटला कडेन आमचे कडेन एकूच एम्बुलन्स आसा 108 आनी ही एम्बुलन्स जी आसा ती सगळे लोकांकूय कोणेन कॉल केलो जाल्यार थंय वयचें पडटा आनी समज जर एक पेशंटाक ट्रान्सफर करचो पडटा GMCन या सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जाल्यार तीच एम्बुलन्स यूज जाता. जेन्ना थंय पेशंट आसता ताका जर एमर्जन्सी आसता वयपाक जाल्यार ताका थंयसर एम्बुलन्स नासता. अशे कितलेशे दिसाक आमकां कॉल येता सर एम्बुलन्स ना म्हणून, कितें तरी आपल्याक अर्जंटली आपल्या बापायक शिफ्ट करूंक जाय. सो कितें नाल्यार कितें आमी करून आमी करता. सो हे जर सॉल्व करतलो जाल्यार हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या मिनिस्टराक कितें बेगीनच्या बेगीन आमकां आनी एक जर एम्बुलन्स थंय मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता हो इश्यू आमचो खंय तरी सॉर्ट आवट जावपाक पावतलो. स्पीकर सर, मुद्दाम हांव सांगपाक सोदता कितें आमच्या गोंयांत खरेंच एक गरज आसा आनी म्हाका दिसता आमचो मिनिस्टर हेजी दखल घेवन हे स्टार्ट करतलो अशें म्हाका विश्वास आसा. कित्याक देर इज अ नीड टू सेट अप रिहेबिलिटेशन सेंटर इन गोवा फॉर द अल्कोहोल एडिक्ट. कित्याक ही खुबशी गोश्टी वाडत रावलेली आसा जे सोरो पिवन लोकांक जी संवय जाल्लेली आसा अल्कोहोलीक एडिक्ट्स आसा हांकां भायर काडपाक लागून आमचे कडेन रिहेबिलिटेशन सेंटर ना. सो गव्हर्मेंटान हेजेर खंय तरी लक्ष घालपाक, कितें केसीस खूब वाडला. पयलीं हांव डॉक्टरा कडेन बसलोलो एका डॉक्टरा कडेन डॉक्टर सांगतालो म्हाका की अशी केसीस खूब वाडलेली आसा, हे खंय तरी तुमच्या गव्हर्मेंटाक सांगून एक रिहेबिलिटेशन सेंटर स्टार्ट कर. हांवें म्हाजे फ्रेंड पळयलेले आसा जे म्हाजे क्लोज फ्रेंड कॉलेजीन बरोबर आसलेले वांगडा शिकताले बट कांय कारणाक लागून ते इतले एडिक्ट जाले अल्कोहोल आयज ते आमच्या बरोबर ना, आयज ते मरोन गेल्लेले आसा. खूब दूख लागता. सो आमी लोकांक जर हेल्प करूंक शकतले जाल्यार एक आमकां खंय तरी ब्लेसिंग मेळटलें लोकांचें, एक आमकां रिहेबिलिटेशन सेंटर हे अल्कोहोल एडिकाक लागून स्टार्ट करपाक मेळटा जाल्यार. स्पीकर सर, चड टायम घेनासतना लास्ट स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 49 हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करपाक आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक टू रेग्युलरायज द सर्वीस ऑफ 26 नंबर ऑफ पेशंट केअर अटेंडंट हू आर ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस फॉर लास्ट 10 years. 10 वर्सां जालीं हे भुरगे थंय काम करता पेशंट केअर अटेंडंट्स म्हणून आनी तेंचे टोटल 26 लोक आसा ते तांकां खंय तरी तांकां कित्याक तांकां PF मेळना, EST मेळना, डिडक्शन फ्रॉम द सॅलरी कांय मेळना आनी एवरी इयर तेंचो तो रिन्यू जायत आसता, 12 म्हयन्यांक लागून रिन्यू जाता. सो खंय तरी हे भुरग्यांक जे इतलीं वर्सां थंय काम केलां तेंच्यांनी जालीं 10 वर्सां आनी खरेंच बरें काम करता लोकांचें, कित्याक ते एटेंडंटाचें काम करता लोकांच्या मदीं पेशंटाच्या मदीं आसता. धर हांकां जर आमी खंय तरी रेग्युलायज करपाक लागलो तेंचे खंय तरी ब्लेसिंग आमकां सगळ्या गव्हर्मेंटाक मेळटलो, आमच्या मंत्र्याक मेळटलो, आमकां खंय तरी हेंचे वाह मेळटले. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालून हांकां खंय तरी हे बेनिफीट दिवचे. आनी परत एकदां हांव आमच्या गोंयच्या मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणेक धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेंचें बरे भाशेन काम चल्लेलें आसा. एक GMC जी आयज आख्खे गोंयानूच न्हू आख्खे गोंयच्या आमच्या सरावंडींग एरियान जी फामाद जाल्लेली आसा आनी हेजें खरें क्रेडीट म्हणटा आमचे मिनिस्टर हेल्थ मिनिस्टराक वयता कित्याक बरें काम चल्लेलें आसा. थँक्यू सर. वीरेश बोरकर. Speaker sir, I stand to support cut motion and oppose the demands. Speaker sir, GMC health services, पहिली Speaker sir health services घेवंक सोदता डिमांड नंबर 48. हेल्थ सर्विसीस म्हटल्यार जे आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर, रुरल हेल्थ सेंटर आसा खंय ना खंय आमकां ते अपग्रेड करपाची खूब गरज आसा आनी आमच्या मतदारसंघात म्हटल्यार सानंद्रे मतदारसंघानूय हेल्थ सेंटर आमी ऑलरेडी हांव मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट केल्ली आसा, तांकां सांगलेलें आसा की गोवा वेल्या ह्या गांवांत एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर एक जाय आनी ऑलरेडी जागोय आसा थंय हेल्थ सर्विसा कडेन जागो आसा. सो त्या जाग्याचेर आमकां प्रायमरी हेल्थ सेंटर एक बऱ्यापैकी दिलें जाल्यार आमकां खूब बरें जातलें. कित्याक आतां सद्याक रेंटेड प्रिमायसिसान आसा आनी ती रेंटेड प्रिमायसीस सामकी ल्हान आसा आनी ती बाकीच्यो ज्यो सर्विसीस फॅसिलिटीज थंय मेळोवपाक जाय त्यो मेळना. सो म्हाका दिसता की हांगा गोवा वेल्या गांवांत समज आमकां एक बऱ्यापैकी नवीन प्रायमरी हेल्थ सेंटर गावलें जाल्यार खूब बरें जातलें. तशेंच आमचे बाकीची जी हेल्थ सेंटर प्रायमरी हेल्थ सेंटर्स आसा ती रिन्युवेट जावपाची गरज आसा आनी ताका बाकीच्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसा त्यो मेळोवपाक जाय. मेन म्हटल्यार जे आमचे रुरल हेल्थ सेंटर मंडूर
आतां हेजे आमी रिसंटली एक इन्स्पेक्शनूय केल्लें आनी मिनिस्टरा कडेन मिटींग जाली, मिनिस्टरा कडेन उलयलो आनी तेंच्यांनी एक पॉझिटीव रिस्पॉन्स म्हणून जेन्ना आमी खुबशे डिमांड आमचे घातले, एक पॉझिटीव रिस्पॉन्स म्हटल्यार आमी डिमांड केल्लो ते म्हणजे एम्ब्युलन्सीक लागून एडवान्स सपोर्ट सिस्टमाची एम्ब्युलन्स तेंच्यांनी बेगानूच ती आमकां एम्ब्युलन्स प्रोवायड केली आनी हांव देव बरें करूं म्हणून सोदता, कारण बेगांच्या बेगान रोखडीच एक 2-3 दिसां भितर तेंच्यांनी एम्ब्युलन्स प्रोवायड केली. पण हांव आनीक सांगपाक सोदता की एक नवीन एम्ब्युलन्स दिवची, कारण ती आसा ती सद्याक मातशी ओल्ड कशी आसा, सो नवीन प्रोवायड करपाची आमकां. स्पिकर सर, तशेंच आमी थोडे डिमांड घातले जे रुरल हेल्थ सेंटराच्या बाबतींत आसा मंडूर, तितून आमी मागला की लेबर रूम जो आसा तो फुल्ली फंक्शनल करचो, तशेंच ब्लड टेस्टिंग फेसिलिटीज हांगा प्रोवायड करचे, तशेंच एक्सरे मशीन्स प्रोवायड करचे, तशेंच एअर कंडिशनिंग हॉल आसा थंय सामकी गरमी जाता, ताका एअर कंडिशनिंग प्रोवायड करची, तशेंच डेंटल क्लिनीक जे आसा एक बरेपैकी डेंटल क्लिनीक जाला आनी बरी फेसिलिटीय मेळटा थंय, लोकलांक आमच्या बरी फेसिलिटी मेळटा. पण ताका आतां कितें जाला, पावर जो आसा तो आमकां रुरल हेल्थ सेंटरा थ्रू दिवचो ही मागणी करता. तशेंच आमकां रेग्युलर मेडिसीन, आतां मेडिसिनाचो मदीं मदीं इश्यू जाल्लो, आतां सद्याक तरी स्ट्रीमलायन जाला, असो स्ट्रीमलायन जावचो. आमी ऑलरेडी डिना कडेन उलयल्ले आसा की हेजी जी मेडिसीन आसा ते लोकलांक केन्ना प्रॉब्लेम जावपाक जायना, कित्याक खुबशे आमचे लोकल जे आसा ते हेजेर डिपेंड आसता, कित्याक 2 दीस 4 दीस 5 दीस 1 वीक समज मेळना नाल्यार ते आबूज जाता आनी सामके भियाता. सो ती स्ट्रीमलायन करपाक जाय ही खूब गरज आसा. तशेंच आमी आनीक जो डिमांड घातलेलो थंय आमचो क्वॉर्टर्स आसा, एक ओल्ड स्टाफ क्वॉर्टर्स आसा, हे एंटायर स्टाफ क्वॉर्टर्स जे आसा ती पॅथेटीक मीन्स ऑलमोस्ट डेमोलिशनाच्या स्टेजीर पावल्ले आसा. रिपोर्ट पासून येयल्लो हेजो पयलू, पण आजून पर्यंत ते डेमोलिश जाल्ले ना आनी डेमोलिश करून थंय नवीन कितें तरी हाडपाक शकता आमी आनी बऱ्यापैकी फेसिलिटी आमी मंडूर हेल्थ सेंटरान दिवपाक शकता, कारण हांगा खूब बरी प्रिमायसीस आसा, बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, मात तेजो यूज जो आसा तो बरे भशेन जावपाक जाय आनी बाकीच्यो ज्यो फेसिलिटीज उरलेल्यो आसा त्यो बेगांच्या बेगान आमकां मेळच्यो ही आमची मागणी आसा. स्पिकर सर, दुसरें म्हणजे मंडूर हेल्थ सेंटरान आमी पळयता की खुबशे पेशंट येता. आमी ऑलरेडी उलयल्ले आसा की सिनियर जे रेजिडेंट्स डॉक्टर आसा थोडे डिपार्टमेंटाचे थंय येयना, सो ते डिनाकूय आनी मिनिस्टराकूय सांगलेले आसा की हे बेगांच्या बेगान आमकां प्रोवायड करचें म्हणून, आनी हांव एक्सेप्ट करता की बेगांच्या बेगान मिनिस्टर आमचे आयकोन घेतलो मागणी आनी करून दितलो म्हणून. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 47 जो GMC आसा, आतां GMC म्हटल्यार एक व्हडलें मीन्स मेन आमचो मेडिकल इन्स्टिट्यूट आसा आनी मेडिकलान जे आमकां लोड येता, हांवें पासून पळयलां की म्हाज्याच मतदारसंघान GMC आसा, पेशंट कितले येता ऑल ओव्हर गोवा, गोंयचे भायले पेशंट येता आनी लोड इतलो वाडलेलो आसा की ते सांबाळपाक पासून खूब डिफिकल्ट जाला आतां सद्याक. पण तरी पूण हांव एप्रिशिएट करता की जो मिनिस्टर आसा जावं डीन आसा हे सगळे मेळोन हे जे काम आसा हे बरेपैकी चलयता. पण खुबश्यो ज्यो तोडी आसा म्हटल्यार खुबशी जी कामां जायना ही कामां कशी करपाक, हेका लागून आमचो जो पॉयंट्स आसा हे हांव पॉयंट आतां मांडटलो, पण मुद्दमून सांगपाक सोदता खुबशे जे स्टाफ आसा, डॉक्टर्स आसा हे बरें काम करता, थोडे करना, तेंचेरूय आमी पॉयंट आउट टिका करतले, कारण मिनिस्टराकूय कळपाक जाय की कोण सारकें करिना, कोण कितें करता ते. सो पयलू म्हणजे जेन्ना आमी GMCन एंटर जाता पयलो जो स्टेप आसता तो म्हणजे कॅज्युलिटी. आतां कॅज्युलिटी इतली गंभीर सिच्युएशन आसता की सामकें मीन्स प्रायोरिटीचेर थंय घेवपाक जाय आनी प्रायोरिटीचेर कामाक लावपाक जाय. आतां कॅज्युलिटीन अशी आयज सद्याक अशी परिस्थिती जाल्या की लोडेड आसता, थंय 100-200 लोक अशे कंटिन्युअसली येता वयता आनी हांवें पर्सनली हांव खूब फावटी कॅज्युलिटीन विजीट केला. आज थंय कशें जालां, आयची खबर सांगता स्पिकर सर, थंय आजून पासून लिकेज जाता. हें हांवें मिनिस्टराक सांगलेलें की लिकेज जाता म्हणून कॅज्युलिटीन आनी ती खंय ना खंय आमकां दुरुस्ती करपाक जाय, जावं एक नवीन कॅज्युलिटी बऱ्यापैकी एक नवीन कॅज्युलिटी बांदची आनी मायज बेडांय थंय चड जाय, कित्याक कॅज्युलिटीन सद्याक बेडाक इतली कमी पडटा, लोक थोडे भायर उरता. हांवें पळयलां की लोक कितलेशे पेशंट जे आसा ते भायर उरता, हे भायर उरपाक जायना. आनी जेन्ना आमी बाकीचे फेसिलिटी तांकां CT स्कॅनाक धाडटा, एक्सरेक धाडटा, आनी कित्याक धाडटा, आतां अशें जालां की थोडी मशिनां खूब फावटी बंद पडटा. आतां ऑल्टरनेट सोर्स हो प्रोवायड जावपाक जाय, ऑल्टरनेट सोर्स आसपाक जाय, कित्याक लोड चड जाला. ऑल्टरनेट सोर्स म्हटल्यार कितें, एक समज एक मशीन बंद पडलें नाल्यार दुसरें आसपाक जाय, दुसरें बंद पडलें जाल्यार थंय मीन्स सामकें भितर वयचें पडटा. एक मेन जे कॅज्युलिटी आसा थंयच सगळीं मशिनां डिप्लॉय करपाक जाय आनी म्हाका दिसता ती फेसिलिटी आनीक फास्ट आमी प्रोवायड करपाक शकतली. दुसरें म्हणजे आतां जेन्ना कॅज्युलिटीन आमी वयता, आतां थंय अशें जाल्लें आसा, हांव पासून खूब फावटी गेला, हांव डॉक्टरांची एकदां हें करिना, पण एकदां डॉक्टरांची मीन्स जो CMO आसता तेंच्यांनी फास्ट
सर्वीस दिवपाक जाय. PROक आमी खूब फावटी PROक फोन मारता, PRO हेल्प करता आमकां खूब फावटी. पण अशें जाल्लें आसा, हांव एक इन्सिडंट सांगता. एक आमचो जो पेशंट आसलो, तो पेशंट GMCन गेलो. ऑलमोस्ट ताका 4 वरां तो रावलो, रातचो टायम आसलो, 4 वरां, 12 12:30 पासून रावलो तो. आनी ताका जो CMO आसलो, हांवें बसून कॉल केलो, PROक सांगलें, हांवें बाकीचे जे आसा ऑफिसर तांकांय सांगलें. पण तो CMO आसा तो केअरलेस करता. हांव त्या CMOचेंय नांव सांगता, डॉक्टर सरफराज म्हणून आसा तो CM. कित्याक हांव आनी एकदां गेल्लो, तेन्नाय सेम सिच्युएशन जाली. तेन्नाय अशेंच करूंक लागलो, सगल्यांक वचा वचा वचा. अशें जायना. हांव म्हणटा कितें, ताका कितें आसा ट्रिटमेंट जायना, कितें आसा, ओके तूं बरो आसा नाल्यार बरो आसा म्हणून सांग, तुका खंय वचपाक जाय, स्कॅन करपाक जाय, ट्रिटमेंट घेवपाक जाय तें सांग. तूं कितें ताका कांयच करना. लास्टाक कितें केलें, ताका बाबडे पेशंटाक रातचो दुसऱ्या प्रायवेट हॉस्पिटलान वयचो पडलो. हांव हो मुद्दम पॉयंट मांडटा, कित्याक प्रायवेट हॉस्पिटलान रातचो, आनी तो म्हाका फोन मारता. लास्टाक वयलो तो म्हाका म्हणूंक लागलो की GMCन सर्वीस दिना, कितें फायदो, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन GMC आसून कितें फायदो. ही सिच्युएशन जाली. आनी हे हांवें आमच्या डिनाकूय सांगलां, MSकूय सांगलां की असो जे डॉक्टर आसा खंय ना खंय हेंचे कारवाय जावपाक जाय. कित्याक अशें लायटली घेवपाक जायना. खंयचोय डॉक्टर आसूं, कोणूय आसूं, कित्याक सगल्यांक आमी फेसिलिटी बरे भशेन दिवपाक जाय. म्हाका खबर आसा स्ट्रेस खूब आसता, खुबशे पेशंट येता आनी खूब खुबशे बाकीचे CMO वचून आसा, खूब बरें काम करता. पण ही म्हाका दोन टायम म्हाका असो सेम डॉक्टरा कडल्यान हें येयल्ली आसा. हांव मागता की मिनिस्टरा कडेन की तेजे इन्क्वायरी करची, कित्याक लागून अशें जाता काय म्हणून. स्पिकर सर, जेन्ना बाकीचे पासून सिनियर जेन्ना पेशंट येता आनी तांकां थंय बसयता, एक 2, 3, 4 वरां हें उरपाक जायना. म्हाका दिसता बेगीन जावपाक जाय, ती फेसिलिटी फास्ट मेळपाक जाय. सिनियरांक तरी, सिनियर पेशंट आतां कितें करता थंय, ओके तुमी बरो आसता म्हणटा बसयता, थंय फाल्यां तांकां एटॅक येयलो आनी कितें जालें, एक्सपायर जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसा. खुबशे आमकांय कंप्लेन येता. आमी डिनाय करिना, खूब आमी ट्राय करता. डिपार्टमेंट जो हेल्थ सर्विसीस GMCचे जितले कर्मचारी आसा ट्राय करता. पण जाता तितले बेगीन जे एटलिस्ट जे प्रायोरिटीचेर आसता, जे एज्ड आसता, सिनियर सिटीजन आसता, तांकां पयले प्रायोरिटीचेर घेवची, ही आमची मागणी आसा. स्पिकर सर, जेन्ना आमी GMC पळयता, GMCन खुबशे मेंटेनन्स, हेच्या पयलीं आमी खूब सांगलां. हांवेंनूय मिटींग घेतल्या, हांवेंनूय डिनाक मेवला, MSक मेवला, मिनिस्टराक मेळोन सांगलेलें आसा. खंय आमच्यो जे मेंटेनन्स आसा ते जायना. हांव मुद्दम सांगपाक सोदता, रिसंटली हांवें लास्ट टायमूय सांगलेलें की 100 वॉर्ड, म्हाका दिसता डिलेला लोबनूय सांगलें, 100 वॉर्डाच्या भायर थंय लिकेज जाता. ही लिकेज कंटिन्युअसली जाता आनी म्हाका दिसता पावसान आतां आनीक वाडलेली आसा. म्हणून हें खंय ना खंय दुरुस्ती करपाक जाय. तशेंच आमच्यो ज्यो लिफ्ट्स ज्यो आसा, जावं त्यो SSBन आसा, जावं त्यो मेन हितून आसा, खूब फावटी त्यो लिफ्ट बंद जाता. सो त्यो 8 दीस बंद दवरपाक जायना, त्यो चालू वचपाक जाय. कित्याक हेल्थ सर्विसीस प्रायोरिटी, आमकां फास्ट येवपाक वचपाक मेळप जाय, पेशंटाक येवपाक वचपाक फास्ट मेळपाक जाय. सो हें म्हाका दिसता जो डिपार्टमेंट म्हणजे कोण मॅनेज करता, मेंटेनन्स मॅनेज करता, हेणेन दखल घेवपाक जाय आनी हें बेग्यानच्या बेगीन सुटावे करून घेवपाक जाय आनी ताका डिले करपाक जायना. हांव म्हणना जेन्ना सांगता तेन्ना करता, मात आमी सांगपाक जायना. हें म्हाका दिसता जे मॅनेजमेंट कोण आसा तेंच्यांनी करून घेवपाक जाय. स्पिकर सर, दुसरें म्हणजे जेन्ना टॉयलेटी आमी पळयता, टॉयलेट ज्यो GMCच्यो आसा, ह्यो टॉयलेटी आयज खुबश्यो पॅथेटीक कंडिशन जाल्ल्यो आसा. रिपेर करता परत मोडटा. सो हें जावपाक जाय. रिपेर करता फास्ट आमी थंय हें करपाक जाय. आनी खंय ना खंय समज कोणूय आतां थोडे आमकां खूब फावटी अशें जाणून येयलें की पेशंटाचे रिलेटीव आसता ते नाका आसले नाटकां करता. सो तेंचेर एक्शन घेवपाक जाय. भितूर बसून आसना जाल्यार तेंचेर एक्शन जायना. स्पिकर सर, कित्याक ती पब्लीक प्रॉपर्टी कोणूय मोडपाक शकना. येता आनी कोणूय मोडटा अशें जावपाक जायना. स्पिकर सर, आतांच चालू केलां. स्पिकर सर, दुसरें जे पार्किंग फेसिलिटी, आतां खुबशे जाणांनी सांगलां, रुलिंगाच्या आमदारांनी सांगलां आनी हांवेंनूय रिक्वेस्ट केल्या, मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट केल्या की ही जी पार्किंग फेसिलिटी आसा ही खूब गरजेची आसा. भायर आख्खो मॅस जाला. स्पिकर सर, आख्खो मॅस. आनी भितूर समज आमी GMCच्या भितूर कंपाउंडा भितर आमी पार्किंग फेसिलिटी जावं GMCच्यो बाकीची जी ओल्ड हें आसा, आमचे क्वॉर्टर्स आसा, GMC स्टाफ क्वॉर्टर्स आसा, ते सायडीन वचून खुबशी स्पेस आसा. थंय समज आमी पार्किंग फेसिलिटी केली नाल्यार खूब बरें जातलें आनी लोकांकूय बरी फेसिलिटी मेळटली. कित्याक आयज अशें जालां, भायर पार्क करता, रस्त्यार पार्क करता, गेटीच्या फुडल्यान वचून पार्क करता आनी लोक चल्ले. हें जावपाक जायना. आनी पयर रिसंटली पुलिसांनी थंय एक्शन घेतलेली, लोकां मारलेली. पूण अशें परत पार्किंगाची प्रॉब्लेम जाली नाल्यार सेम जातलें. ताका लागून खंय ना खंय आमकां पार्किंग फेसिलिटी प्रोवायड करून दिवपाक जाय. स्पिकर सर, मेडिसिन्स आतां खूब म्हणटा की मेडिसिन्स आमी मेळपाक जाय. आतां हॉस्पिटलाची जी मेडिसीन आसता भितूर दिता आमकां ते खंय ना खंय बेगांच्या बेगान तांकां मेळपाक जाय, फ्री मेळपाक जाय. आतां खूब फावटी कितें जाता, मेडिसीन अवेलेबल ना म्हणटा आनी प्रायवेट जी फार्मासी आसा तितून धाडटात. थोड्यां कडेन कितें आसता, थोड्यां कडेन एफोर्ड करपाक जायना. सो हें जावपाक जायना. खंय ना खंय तो एम्पल अमावंट ऑफ मेडिसीन हें कंटिन्युअसली फ्लो जो आसा, स्ट्रीमलायन फ्लो हो GMCन दवरपाक जाय. स्पिकर सर, वॉर्डान
स्पीकर सर GMC आमची मरे मेन टॉपिक मातसो टायम दी हांव उलयतां. प्रत्येकाक 10 सगळ्यांक- मिनटां लागता आनी GMC सगळ्यांक आख्खे गोंयकारांक सगळ्यांक लागता. ना आमकां सो तूं माझ्या विशय मतदारसंघात घेताना येता मेन टॉपिक म्हाका चड पॉयंट प्रत्येकाक टायम वांटून दिलेलो आसा हांव ते 5 डिस्कस मिनटांनी जाल्लेले हांव काबार आसा. करता 5 मिनटांनी काबार करता. स्पीकर सर जेन्ना आमी GMCचो हें उलयता फॅसिलिटीज म्हटल्यार जे फ्रिक्वंट म्हटल्यार क्वॉर्टर्स जो आसा आमचो GMC ओल्ड क्वॉर्टर्स हांवें ऑलरेडी रिक्वेस्ट घातलेली आसा की आनी CMाकूय सांगपाक सोदता हे जे क्वॉर्टर्स आसा ते सामके काबार जाल्ले आसा हे केन्ना मोडत नेम ना. सो खंय ना खंय तेजी दुरुस्ती डेमोलिशन करून तेजी दुरुस्ती करपाक जाय नवीन क्वॉर्टर्स हे बांदपाक जाय आनी फॅसिलिटीज जे स्टाफ आसा स्टाफांक फॅसिलिटीज थंय प्रोवायड करपाक जाय. स्पीकर सर हे गेले ते फावटी आमी डिमांड केल्लो मात आजून पर्यंत त्या डिमांडाचेर कांयच सांगूंक ना स्पीकर सर. आनी एक स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणटा तो वॉटर फॅसिलिटी. आतां उदकाची खूब फावटी कमी मेळटा तें म्हाका दिसता PWD आनी हेल्थ स्टाफ हेंच्यांनी दोगांनी मेळोन म्हाका दिसता कॉर्डिनेशनान हें करपाक शकतले. स्पीकर सर आतां खूब जाणांनी म्हटलें की जो बँक ब्लड बँक आसा ब्लड बँकान प्रॉब्लेम जाता म्हणून आमकां टायमार ब्लड बँकाक मेळना. सो ताका लागून खंय ना खंय आमकां एक इंचार्ज दवरपाक जाय जो इंचार्ज खंय ब्लड ना थंयच्यान आमकां खंय ना खंय कॉर्डिनेशन जावन फ्लॅश ब्लड मेळटलो कित्याक खूब जाणांक त्रास जाता आमकां मागीर खूब जाण अप्रोच जाता आमकां मागीर ते WhatsApp ग्रुपांनी आनी खंय धाडचें पडटा. सो तें जावपाक जायना थंय कॉर्डिनेशन करपाक कोण तरी आसपाक जाय जो ब्लड आमकां बेगांच्या बेगान मेळपाक शकतलो. स्पीकर सर तशेंच जेन्ना आमी ICU बॅड्स म्हणटा आतां ICU बॅडान पासून खूब प्रॉब्लेम जाता ICU बॅड्स खूब कमी पडल्या आनी म्हाका दिसता रिसंटली हें केल्लें की नवीन ICU बॅड्स घालतले म्हणून पण म्हाका दिसता बेगांच्या बेगान हांगा ICU बॅड्स वाडोवपाक जाय कित्याक खूब जाणांक भायर रावचें पडटा सर्जरी करपाक मेळना सर्जरी डिले जाता खूब टायम तुमी पळयलां आसतलें की सर्जरीक 2-2 म्हयने पासून दवरता 3-3 म्हयने पासून दवरता कित्याक ICU बॅड अवेलेबल आसना जावं बाकीचे बॅड्स जे आसा GMCन थंय अवेलेबल आसना. आतां हांवें LAQ घातलेली तितून एक म्हाका रिप्लाय गावला की बॅड्स अवेलेबल आसा. आतां जेन्ना आमी GMCन वयता तेन्ना बॅड अवेलेबल आसा म्हणून बॅड भरोन भायर रावता भायर आसता पेशंट म्हणल्यार एक्स्ट्रा बॅडाची गरज आसा हें तितून कळटा आमकां की खुबशे एक्स्ट्रा बॅड आमकां गरज आसा भायर कितलेशे पेशंट अशे भायर बसून उरता आनी मागीर ते दुसरे बॅडा वयले कोणाक डिस्चार्ज दिता कोणाक भायर काडटा. सो तें जायनासतना म्हाका दिसता बेगांच्या बेगान बॅड अवेलेबल करची. आनी एक जें हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलां की NICU म्हटल्यार जे माणकुले जेन्ना भुरगे जाता तेन्ना NICUची गरज आसता. आतां NICUचे बॅड कमी पडलेले आसा. हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलां की हेय बॅड खंय ना खंय आमकां वाडोवपाक जाय. तशेंच वेंटिलेटर्स पासून खूब फावटी कमी पडटा. म्हाका दिसता वेंटिलेटराची फॅसिलिटी म्हाका दिसता वाडोवपाक जाय. स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता की फायर फायटर सेल हें म्हाका दिसता GMC जावं एंटायर ते हेल्थ इन्स्टिट्यूट आमचो आसा थंय डिप्लॉय करपाची खूब गरज आसा. आनी लास्ट म्हणजे GMCचे की कॅन्सर हॉस्पिटल हें बरे पैकी हें आसा म्हाका दिसता तेजे प्रायोरिटीचेर बेगांच्या बेगान तें चालीक लावपाक जाय आनी बेगांच्या बेगान तें चालू करपाक जाय. स्पीकर सर जो आमचो दुसरो जो डिमांड आसा तो म्हणजे फूड एंड आनी एक GMCचे व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणजे तो आतांच म्हाका दिसता संकल्प बाबान सांगलें तें म्हणजे जे ST OBC जे कम्युनिटीचे जो इनजस्टीस जाला तेंचे रिजर्वेशन PG क्लिनिकल हें आसा तितून गोवा मेडिकल कॉलेज आनी गोवा डेंटल कॉलेज हितून 2023-2024 जे पोस्ट मेळपाक जाय आसले रिजर्वेशनाचेर मेळपाक जाय आसले ते मेळोंक ना. संकल्प बाबान चडशे तरी सांगलेलें आसा पण हांव मुद्दामून सांगपाक सोदता जेन्ना गव्हर्मेंटाचो डिसिजन जो गोवा गव्हर्मेंट जो BJPचोच गव्हर्मेंट आसा गव्हर्मेंटाचोच डिसिजन आसा की रिजर्वेशन हें दिवचें ST SC OBC तितून रिजर्वेशन कित्याक दिवना कित्याक जो रायट आसा जो ST SC OBC तो डिप्रायव केल्लो आसा. आयज खंय ना खंय सरकारान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय CMान आनी मिनिस्टरान बेगांच्या बेगान म्हाका दिसता हो जो रायट आसा हांगा सगळे आमी पॉयंट आसा हांव जायना हो टेबल करता हितून एंटायर म्हटल्यार खंयचे हितून गॅजेट्स खंयचे आसा कितें ऑर्डर येयल्ली आसा ह्यो ऑर्डरी सगल्यो आसा. स्पीकर सर भंडारी समाजान कोर्टान वयचें पडलें हें खरें म्हटल्यार सरकारान हें करपाक जाय रायट दिवपाक जाय OBC ST SC मात भंडारी समाजाक वयचो पडलो कोर्टान हायकोर्टान वयचें पडलें आनी तांकां ऑर्डर हाडची पडली. सो ही खंय ना खंय आमचो समाजाचेर खंय ना खंय अन्याय आसा आनी हें म्हाका दिसता बेगांच्या बेगान PG आमचे जे भुरगे आसा तांकां हांगा एडमिशन मेळपाक जाय. स्पीकर सर हें हांव टेबल करता स्पीकर सर फुडें वयता तेन्ना आमी फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन डिमांड नंबर 53
आतां फूड एंड ड्रग्सान स्पिकर सर तुमी पळयता आसतले इन्स्पेक्शन करपाक जाय आनी जे स्टॉल्स आसा जावं फूड कार्ट्स आसा हे आयज खुबशे फूड कार्ट्स इनलिगल आसा इनलिगल हेंचेर जो रेट्स मारपाक जाय म्हाका दिसना तितले लेवलाचेर जाता कारण कितलेशे आजून पासून आमकां दिसता की कितलेशे फूड स्टॉल्स बिंदास चलता हेजेर खंय ना खंय मिनिस्टरान एक्शन प्लॅन काडपाक जाय आनी तेंचेर एक्शन घेवन डायरेक्ट ते बंद करपाक जाय हांवें बसून एकदां फूड कार्ट हें केलो तेन्ना पळयत जाल्यार तेजेर कांयच ना तेजेर डॉक्युमेंटेशन ना फूड एंड ड्रग्साचें लायसन्स बसून ना मात तो ऑपरेट करतालो लास्ट 20 years तेका बंद केलो मागीर सो लास्ट 20 years म्हाका पर्सनली इनवॉल्व जावचें पडलें मात तशें जावपाक जायना म्हाका दिसता जे फूड ऑफिसर आसा हेंच्यांनी वचोन हेजें इन्स्पेक्शन घेवपाक जाय आनी तें स्टॉप करपाक जाय बंद करपाक जाय डायरेक्ट स्पिकर सर जे गव्हर्मेंट फेल जाल्लो आसा जो कंट्रोल ऑडिटेशन इन फूड प्रोडक्ट्स आयज फूड प्रोडक्ट्स जे आसा तेजेर कंट्रोल दवरपाक आतां खुबशे आयज तुमी पळयता सगळे खूब आमकां प्रॉब्लेम जाता डिजीजीस जाता आनी कितें जाता फूड इश्यूज जाता सो हे खंय ना खंय कंट्रोल दवरपाक म्हाका दिसता फूड एंड ड्रग्स हो इन्स्टिट्यूट आसा हो खूब गरजेचो आसा आनी हेंच्यांनी हेजेर कंट्रोल दवरपाक जाय स्पिकर सर लास्ट म्हाजो हें घेता तो म्हणजे IPHB हो खूब गरजेचो इन्स्टिट्यूट आतां खूब गरज पडटा आनी खुबशे पेशंट आयज IPHB येता आतां IPHB येता तेन्ना आमी पळयता कित्याक मेन हांव पळयतालो तेन्ना IPHB की एम्बुलन्सीच ना एकूच एम्बुलन्स आसा सो हांव मिनिस्टरा कडेन मागणी करता की एम्बुलन्सी वाडोवपाच्यो कित्याक एम्बुलन्सी खूब गरजेच्यो आसा कित्याक ते पेशंटांक GMCन व्हरता परत हाडटा परत व्हरता परत हाडटा आतां एक एम्बुलन्सीन समज चड पेशंट आसना जाल्यार कशे वयतले सो म्हाका दिसता ह्यो एम्बुलन्सी वाडोवपाक जाय तितून खंय ना खंय कित्याक थंय लोडेड व्हरता मागीर एकूच एम्बुलन्सीन आनी ते मागीर तेंचे टायर जाता आनी कितें जाता तुमकां सगळें खबर आसा सो बेगांच्या बेगान म्हाका दिसता तांकां प्रायोरिटीचेर एम्बुलन्स प्रोवायड करची स्पिकर सर तशेंच ते कॅन्टीन फॅसिलिटी तेंची इम्प्रुवायज करपाची आनी टॉयलेट आसा IPHBन खंय सामकी पॅथेटीक कंडिशन जाल्ली आसा वॉटर सप्लाय सारको येना तांकां म्हाका खुबश्यो कंप्लेनी येयल्यो वॉटर सप्लाय तांकां टायमली सारको मेळना खंय ना खंय तोय इम्प्रुवायज करपाक जाय आनी हेजेर म्हाका दिसता जो मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी लक्ष दिवपाक जाय तशेंच नवीन बिल्डींग जी IPHBची नवीन बिल्डींग येवपाची आसा सो ती बेगांच्या बेगान म्हाका दिसता ऑपरेशनल जावपाक जाय आतां ऑलमोस्ट कंप्लीट जालें दिसता म्हाका ऑलमोस्ट कंप्लीट जालें सो म्हाका दिसता ती हें जाली नाल्यार खूब बरें पडटलें कित्याक एक्जिस्टींग बिल्डींग आसा तिची कंडिशन खूब वायट आसा पॅथेटीक कंडिशन आसा हांव खूब फावटी वचोन पळयल्या कित्याक थंय हांव नको दुरुस्ती करतले रिपेर करतले तो मिनिस्टरान आन्सर करपाचें पण जाता तितले बेगीन बाकीची जितल्यो फॅसिलिटीज उरलेल्यो आसा IPHBन त्यो दिवच्यो थँक्यू स्पिकर सर कृष्णा सालकर Speaker sir, I stand to support the demands जे आज प्लेस केले. Speaker sir, डिमांड नंबर 47 उलयता आसतना GMCचेर आमी हांगा बशिल्ले सगळे मेंबर्स आनी भायरूय आशिल्ले सगळे गोंयकार वील एक्सेप्ट दॅट GMC आज देशांतली एक बऱ्यांतली बरी सर्वीस दिवपी अशी गोवा मेडिकल आमची कॉलेज जाल्ली आसा आनी सगळ्यो फॅसिलिटीज म्हणजे आज अशें दिसता की एक नवी नवी फॅसिलिटी गोंयांतसूनच स्टार्ट जाता म्हणजे IVF फॅसिलिटी ही आमकां पयलीं नाशिल्ली आनी आमी सगळे जाणा की एक सपोज कोणाकूय भुरगें जायना कपलाक जाल्यार ताका कितले पश्चाताप जाता नाजाल्यार त्रास जाता आनी ताच्या खातीर ट्रिटमेंट घेवपा खातीर कितलो एक्सपेन्सीव ट्रिटमेंट आसता हो पूण आज खंय तरी आमच्या गव्हर्मेंटान म्हणजे थ्रू CSR आसूं पुणून ते फंड हाडून आज तो ट्रिटमेंट फॅसिलिटी आज आमकां GMCन अवेलेबल करून दिल्या ताच्या खातीर म्हाका दिसता खरोखरच GMC अभिनंदनाची पात्र आसा आनी ताच्याच बरोबर कॅन्सर फॅसिलिटी आसत नाजाल्यार गुडघे रिप्लेसमेंट ही इंडियन फर्स्ट टायम जाल्ली आसा सो खुबश्यो गोश्टी GMCंतल्यान देशांतून फर्स्ट टायम जाल्ल्यो आसा आनी ताच्या खातीर GMCचे आज हें करपी खंयच ना कोणूच ना आमकां याद जाता जेन्ना आमी पयलीं एक 15-20 वर्सां पयलीं नाजाल्यार 10 वर्सां पयलीं GMCचें नांव घेताले तेन्ना आमी सदांच म्हणटाले की हे खंय तरी गरिबांनी वचपाची हें म्हणून हॉस्पिटल म्हणून पयलीं म्हणटाले अशें पूण जेन्ना पसून ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान चार्ज घेतला म्हाका दिसता टोटल ट्रान्सफॉर्मेशन आज सगळे लोक श्रीमंतांतले श्रीमंत लोक आज थंय वचून ट्रिटमेंट घेवपाक येता हाजे कारणां खूब आसा एक तर मॅनेजमेंट बरो जाला एक तर तांचेर एडमिनिस्ट्रेशन सारकें जालां दोतोरांची जी कॉम्पिटन्सी आसा ती वाडल्या दोतोर आमचे तांकां फ्री हँड दिल्ले वता आनी हे सगळे आमचे नर्सी बरो काम करता मेडिकल स्टाफ बरो काम करता क्लिनलिनेस बरें आसा हे सगळे पळोवपाक गेले आज म्हणजे इतलो लेवलाचेर पावल्या की आज एक श्रीमंत मनीस पसून बिंदास कितेंय जालें जाल्यार आपूण GMCन वचून ट्रिटमेंट घेतलो अशें म्हणपाक खचकना आनी तो वता आनी ट्रिटमेंट घेता आनी बरोय जाता
हांव त्या खातीर सगळ्या दोतोरांचें अभिनंदन करता, कित्याक आमी हांगा सगळे उलयले GMCचेर इतलो लोड आसा आनी GMCतले दोतोर ते कशें मॅनेज ते करता हें तांकांच खबर. दोतोर विरेशान सांगलें की दोतोर सरफराज एकदां तापून उलयता म्हणून. साहजीक आसा, थंय इतलो एकदां प्रेशर आसता, कोणें तापचें न्ही, पूण इतलो प्रेशर आसता की एकदां आमी मित्र बसून आसून ते आमकां सांगतात मातशें रावात म्हणून. म्हणजे इट इज बट नॅचरल हें जावप, पूण हांव ताचेर हें करना. पुणून म्हाका दिसता आज खंय तरी आमकां सगळ्यांक मेळून म्हणजे GMCचो लोड मातसो जर कमी केलो जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें. दोतोर दिगंबर बाब उलयलो की आमी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हें केलें जाल्यार बेगींतले बेगीन जाल्यार चड बरें जातलें. तातूंत भितर जी आमची प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा नाजाल्यार चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटल आसा आमच्या मुरगांव तालुका बद्दल, नाजाल्यार अर्बन हेल्थ सेंटर आसा, ह्या सगळ्यांक सपोज मातशे चड फॅसिलिटीज दिल्यो जाल्यार म्हाका दिसता खुबसो लोड म्हणजे वास्कोतलो मुद्दम खंय तरी वचून हांगा पणजे वचून ट्रिटमेंट घेवपाना. आज गव्हर्मेंटान इतली सुंदर फॅसिलिटी आज आमच्या चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटलान दिल्या की इतले सुंदर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसून पर्यंत थोड्यो मातश्यो कितें डेफिशियन्सीज आसा त्यो क्लियर केल्यो जाल्यार म्हाका दिसता वास्कोचो मुरगांव तालुकाचो लोक खंय तरी एक कित्या खातीर दुयेंसा खातीर गेलो जाल्यार ताका रिफर करचो पडचो ना. नाजाल्यार आतां कितें जालां की खंय गेलो की मातशें कितें जालें की ताका रोखडेंच रिफर करता. आनी ताजें कारण इतलें आसा की आज सगळ्यो मिशिनरी आसून पसून आज हेल्थ मिनिस्टराक हांव खरोखरच हांव देव बरें करूं म्हणटा, पूण हें उलयता आसतना ताज्यो डेफिशियन्सीज कितें आसा त्योय बी मातश्यो त्रुटी कितें आसा त्योय बी सारक्यो करपाक जाय. आज आमची ECG मिशीन आसा आमच्या चिकालीम हॉस्पिटल, पूण ताका मॅनेज करपी टॅक्निशियन ना, आज मेडिकल ऑफिसर्स ना, आज नर्सीज ना, आज आमकां थंय थोडे स्टाफ कमी आसा, एनेस्थेसीज ना, खुबश्यो हें ना. आमकां हे दोतोरी मेळप कितलें कठीण आसा तें आमकां कळटा. सो मे बी त्या खातीर GMCन म्हणजे MBBSचे सीटूय आतां वाडयल्या, पूण कॉरस्पॉन्डिंग MDचे सीट वाडोवना. सो MDचे थोडे वाडयले जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी वी कॅन ब्रीज द गॅप म्हणटा तशें. आनी त्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की हे जे आमकां स्टाफ जाय चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटलान, कित्याक ही मुरगांव तालुका जी आसा इट इज अ व्हेरी थिकली पॉप्युलेटेड एंड डेन्सली पॉप्युलेटेड एरिया आनी खुबशे लोक गरीब समाजांतले आसा आनी तांकां खंय कितें जालें जाल्यार चिकालीम हॉस्पिटल इज द ओन्ली रिकॉर्ड्स. तांकां इवन GMC वतलो जाल्यार तांकां एम्बुलन्स मेळपा खातीर तांचे कडेन इतले पयशे नासता, अशी परिस्थिती आसता, अशे खुबशे आमचे भाग आसा. त्या खातीर आमकां चिकालीम हॉस्पिटलान मोठे कांय चेंजीस कांय करपाचे ना. जे आमकां थोडे टॅक्निशियन्स जाय तेच सपोज दिले जाल्यार म्हाका दिसता आमी तातूंत मॅनेज करून GMC वयलो जो मुरगांव तालुकासून लोड वता तो आमी खूब कमी करूंक शकतले. अर्बन हेल्थ सेंटर सर आज खंय तरी एका फ्लॅटान ऑपरेट करता. पयलीं म्युन्सिपालिटीन ग्रावंड फ्लोरार आशिल्लो आनी आज तो खंय तरी जागो ना म्हणून एक खंय तरी हातून एका फ्लॅटान ऑपरेट करता. आनी जेन्ना इम्युनायझेशनाक आसूं नाल्यार कित्याकूय भुरग्यांक घेवन आपले आवय बापूय वता तेन्ना थिंगा गरमेनूच अर्द पयलीं जाम जाता. पयलीं ते RTO नाशिल्ले थंय आनी त्रास जाताले, थंय त्रास जाता म्हणून आतां हांगा व्हेला. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की आमचो पुलीस आउटपोस्ट जो आसा ओल्ड थंय जागो आसा, थंयच सपोज ऑनरेबल मिनिस्टरान कितें तरी आमकां एक धाकटीशी फॅसिलिटी करून दिली जाणे करून आमकां थंय जे लोक वतात तांकां एकोमोडेट करपाक मेळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता एक व्हडलो लोड कमी जातलो. फाटीं म्हाका दिसता ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान आमच्या चीफ ऑफिसराक पसून वास्कोच्या सांगिल्लें इफ पॉसिबल वास्को म्युन्सिपालिटीनूच जागो दी म्हणून. सो हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता हो अर्बन हेल्थ सेंटर सर आमकां जाता तितलो बेगीन एक बऱ्या ओपन जाग्यार हालोवपाक मेळ्ळो जाल्यार चड बरो जातलो. आनी एक मुद्दम सांगप म्हणल्यार दिसता आज मुरगांव तालुकान मॉर्ग फॅसिलिटीज म्हणटा त्यो ना. आज आमकां कोणीय सपोज रातचो एक्सपायर्ड जालो एकाक दोनांक जाल्यार ताचे फॅमिलीक इतलो त्रास जाता. पयलें म्हणल्यार हांगा चिकालीम हॉस्पिटलान मॉर्ग फॅसिलिटी ना, तो मागीर SMRCन दवरपा वता. SMRCन पयलें ताका चार्ज फारीक करचो पडटा आनी तातूंत भितर ते दवरल्यार दवरता. SMRCनूय आपले रुल्स काडल्या की आतां ते चडशे दवरनात थंय. सो फोर्सफुली ताका एक एम्बुलन्स करची पडटा. 108 मेळ्ळी नाल्यार हर्स फॅन कोणाची मेळ्ळी जाल्यार बरें आसा, नाजाल्यार ताका आपली प्रायवेट एक एम्बुलन्स करून जाका एक 2000 रुपया वता तो वचून मागीर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान दवरता. ही मॉर्ग फॅसिलिटी ऑनरेबल मिनिस्टराच्या लक्षान हाडून दिवपाक सोदतां. ही मॉर्ग फॅसिलिटी पयलींच्या प्लॅनान ओरिजिनल प्लॅन जेन्ना चिकालीम हॉस्पिटल बांदताले त्या प्लॅनान आशिल्ली, पूण ती कित्याक काडली नाजाल्यार तिजें कितें जालां अजून पर्यंत आमकां कळूंक शकलो ना. सो ताजेर आमकां मिनिस्टरान मातशें स्पश्टीकरण दियत, नाजाल्यार ते मॉर्ग फॅसिलिटी इवन 2 धाकटो मॉर्ग पसून केलो
एमर्जन्सी आमकां दवरपा खातीर जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें आनी ताज्या खातीर म्हजी डिमांड ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन तुवें GMC इतली सगळी जाग्यार घाल्या हेल्थ फॅसिलिटीज सगळ्याक बऱ्यो जाग्यार घाल्या 108 तुमची सुंदर चलता पयरूच आमी पेपरार पसून पयलें की एक भुरग्यां पसून एम्बुलन्सान जाल्या इतली कॉम्पिटंट आसा ती 108च्यो नर्सीज आनी स्टाफ आसा आनी तोच एक एक्सटेंशन पार्ट म्हणून आमकां वास्को भितर मुरगांव तालुका भितर सपोज तुमी ह्यो थोड्यो 2-3 फॅसिलिटीज आमकां मेळून दिल्यो जाल्यार मुरगांव तालुकाचे लोक म्हाका दिसता खुबशे बेगीन ट्रिटमेंट घेवंक शकतले सवाय भितर ट्रिटमेंट घेवंक शकतले तांचेर एडिशनल बर्डन जावपाना आनी GMCनूय वचपाची पाळी तांचेर येवपाना हें उलयता आसतना स्पिकर सर म्हाका आनी एकूच 2 गोश्टी सांगपाक जाय की एक तर आमचो वास्को इज अ व्हेरी कंजेस्टेड म्हणजे एक 3 किलोमिटरा भितर सगळे आमचे वास्को इज हें आला आनी इतले कंजेस्टेड आसा एकदां एम्बुलन्स एकदां घरांनी पावना आमचे खुबशे भाग आसा न्यू वाड्या धरा तुमी मेस्ता वाड्या धरा बेलाबाय धरा सासमळे धरा मांगरान धरा अशी एका कडेन एम्बुलन्स मोठी आसा ती 108 पावना आनी मागीर त्या पेशंटाक उबारून हाडटा म्हणसर एकदां डिले जाता एकदां ताजे वाटेरूच हें जाता त्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता एक धाकटी एम्बुलन्स म्हणजे पयलीं मारुती व्हॅन आशिल्ली ती व्हॅनीची फॅसिलिटी सपोज एक तुमी एक तालुकाक एक दिली एक तालुकाक एक धाकटी मारुती व्हॅनाकूय आज कितले पडटा 3.5-3.5 लाख रुपया पडटा ती सपोज एक आमकां तालुकाक दिली जाल्यार म्हाका दिसता आमचो जो सरकार अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करता म्हणटा एक लास्ट मनशा पर्यंत पावपाचें जें आमचें सरकाराचें धोरण आसा त्या धोरणाच्या अंतर्गत म्हणजे लास्ट मनीस पसून ताका त्रास जावचो न्ही नाजाल्यार ताका ती फॅसिलिटी मेळची हाज्या खातीर आमी प्रयत्न करतात आनी त्या प्रयत्नाच्या अनुसार म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरानूय भरपूर सुदारणा केल्या तर कांयच ताजे बद्दल डावट ना आनी ताज्या खातीर हांगचेच गोंयच्यानूच न्ही जाल्यार कर्नाटका आनी मुंबय महाराष्ट्रांतसून पसून लोक हांगा येवन ट्रिटमेंट घेता आनी बरे जावन वता सो म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की जाता जाल्यार एक एम्बुलन्स धाकटी एम्बुलन्स आमकां तुमी मेळोवन दिवची GMC जे ऑनरेबल मिनिस्टराच्या एकूच कानार घालूंक सोदता की खूब जाणांनी सांगलें की PRO सारको जाग्यार नासता नाल्यार PRO एकदां थंय आमकां कोण आसता तो कळना एकदां रातचे 1-1:30 सपोज आमी फोन केलो जाल्यार ते PROचे फोन ऑफ आसता आनी विदावट एनी म्हणजे आमकां नाका जावन पसून आमकां कोणाक तरी डिनाक फोन करचो पडटा नाजाल्यार मेडिकल सुपरिन्टेंडंटाक फोन करचो पडटा आनी त्या खातीर एक PRO आमकां सगळ्यांक ऑनरेबल मेंबर्सांक सपोज तुमी सगळ्यांक आमकां एक तांचे फोन नंबर्स अलॉंग वीथ तांचे शिफ्ट टायमींग कितें सपोज दिलें जाल्यार कोणाक कॉन्टेक्ट करपाचें जाल्यार इन केस ऑफ एनी कॅज्युअलिटी जावन जाल्यार कितेंय सपोज कोणाक त्रास आसा आमी तांकां फोन करून आमी सांगूंक शकता इतलेंच सांगता आनी म्हजे 2 शब्द हें करता थँक्यू Fernandes. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, पयले सुवातेर हांव आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणेक हांव चडांत चड वालो दिता तशें ताका थँक्यू म्हणटा कित्याक बऱ्यांतल्यो बऱ्यो तेणें गोंयांत आमच्या लोकांक फॅसिलिटीज दिलेली आहा व्हडल्यो फॅसिलिटी दुसऱ्या स्टेटींनी ना आनी हे फॅसिलिटीक लागून सगळे सरावंडींग आमचे स्टेटीचे लोक आमच्या हॉस्पिटलाची फॅसिलिटी घेवपाक येता कितें सांगतलो म्हणल्यार इतले लोक येता की आमची कॅज्युअलिटी थिंगासर धाकटी जाल्लेली आहा कॅज्युअलिटीन लोक भरलेले आसता आनी डॉक्टर उणे आसता आमी खूब पाट वयता थिंगासर तेन्ना लोक फोन मारून सांगता की आमी कितलो वेळ जालो एक पाट 2-3 वरां जालीं अशें म्हणटा आनी ते केन्नाय फोन मारता ते म्हाका मातशें मिनिस्टराच्या नदरेक हाडूंक जाय की गरज आहा आतां सुपर स्पेशलिस्ट जे आमचे हॉस्पिटल बऱ्यांतले बरें हें बांदलेलें आहा तेच भाशेन आमची कॅज्युअलिटी आनी आमच्यो बऱ्यो फॅसिलिटी ती आसच्यो तशीच ही मिशिनरी आतां हाडटा सांगलें पॅट स्कॅनिंग ही पॅट स्कॅनिंग मिशीन हाडलें जाल्यार हे चड आमच्या लोकांक फायद्याक पडटलें तशेंच आतां CT स्कॅन जी मिशिनां आहा ही मिशिनां जेन्ना आमी भायर सावन हाडटा बऱ्यांतली बरी कितें जाता स्पिकर सर ह्या मिशीन ऑपरेट करपाक हिंगासर मनीस एक पाट सारके आसना आनी जेन्ना ऑपरेशन जर ते हेजे ऑपरेटर सारके जायना मिशीन जाल्यार तें मिशीन मोडटा आनी मोडलें जाल्यार मागीर त्रास जाता लोकांक एक पाट मागीर तेणी दुसऱ्या प्रायवेट हॉस्पिटलान वयचें पडटा स्कॅनिंग करपाक कॅट स्कॅनिंग पॅट स्कॅनिंग करपाक दुसरे कडेन वयचें पडटा आनी अशें करून जाल्यार कितलेच पयशे पडटा तिंगा 15,000 10,000 मोडपाक आमच्या लोकांक त्रास पडटा तशें जावप कारण तशेंच एक व्हडलें प्रॉब्लम आहा आमच्या गोवा मेडिकलाचे
हे म्हणजे आमच्या एंट्रन्साचे जे एंट्रन्स जे मेडिकलाक आहा हे एंट्रन्स सारके कंजेशन जाल्लेले आहा जेन्ना इस्कॉल थिंगा लागीं येयलेले आहा इस्कॉलाची भुरगीं जी पणजे वयता मिरामार वयता कारंजाले वयता बांबोये वयता हे सगळे ही इस्कॉलाची भुरगीं मेडिकलाच्या दारांतल्यान वयची पडटा तशेंच मोडगांवचे लोक वास्कोचे लोक सगळे जे दोनापावल मिरामार तेणी तिनाच्यान वयचे पडटा आनी ह्या कारणाक लागून थिंगासर चड आनी चड कंजेशन जाता हेका लागून कितें आहा स्पिकर सर आदी एक आमचो थिंगा सबवे आसलो आनी तेन्ना ते सर्वेची गरज आसली कित्याक तेन्ना आमचे अंडरपास हो हायवे नासलो तेन्ना तेजी गरज आसली आतां कितें जालां ती सभेची गरज ना आनी सभे तो कांय फायद्याचो ना आनी तो अंडरग्रावंड पळय गेला ताका क्रॅक येयल्या ती शॉपां घालिल्ल्या ती बंद पडल्या आनी ती केन्नाय कोणाचेर पडोंक शकता ते म्हाज्या हिसपान तें डॅमोलिश करपाचें आनी तें तो डॅमोलिश केलें जाल्यार आमचे सर्वीस रोड आनीक 4-4 मिटर एक्स्ट्रा वाडटले आनी ही बेनिफीट घेवपाची आनी मेडिकलाच्या सायडीच्यान एक ओवरब्रीज तर केलो आमचे थिंगा एक देवूळ आहा ते देवळाक बा सामावन देवळाक बा कांय त्रास जायना तशें एक ओवरब्रीज तर केलो हे सगल्यो गाडयो इस्कॉलाची भुरगीं मेडिकलाची जावं वास्कोचो लोक मडगांवचो लोक जे दोनापावल कारजाले पळय ते वयल्यान वयतले आनी आमचें हॉस्पिटल एक्सेस फ्री जातलो आनी वचपाक एक वाट करपाची आनी येवपाक ऑलरेडी थिंगा वाट आहा जी स्टॉलां घाल्लेली आहा थिंगासर एक्सेसाक वाट आहा एक एंट्री आनी दुसरो एक्झीट तर केलो जाल्यार ते प्रॉब्लम सॉल्व जातले मेडिकलाची तशेंच स्पिकर सर आमचो हेल्थ सेंटर आमच्या पिरमेर भायर म्हणून आहा ऑनरेबल मिनिस्टरांनी गेले पाट इंट्रस्ट घालून आमचो दोतोर बांदेकार पळयन आमी एस्टिमेट बा काडून आतां चालू जातलो तशेंच आतां 2 दीस जाले ते दोतोरी म्हाज्या फुड्यान येयलेले की ऑल्टरनेट तांकां आतां जागो जावं आमच्या सांताक्रुजान एक कोकोचीन म्हणून एक जागो आहा त्या जागो तांकां लायक जाला तो एप्रूव तर जालो जाल्यार हे टेम्पररी शिफ्ट जातले तेन्ना म्हळ्यार हिंगासर ग्रावंड+2 आमचो हेल्थ सेंटर येवपाचो आहा मात तांकां सांगलां थिंगा अंडरग्रावंड पार्किंग आमकां चडांत चड इम्पॉर्टंट नाजाल्यार त्या वाड्यार थिंगासर कंजेशन जातलें आनी लोकांक प्रॉब्लम जायना पळय तशें हें करपाचें तशेंच एक मेर्शे हेल्थ सेंटर आमचो चालू आहा बांदपाक हो चालू थ्रू MLA लेड फंडाक गेल्लो आहा हो हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन की 24 hours तो आमच्या लोकांक फेसिलिटी दिवची कित्याक कितें आसता जेन्ना गांवांनी वाड्यांनी जेन्ना आमचे सिनियर सिटीजन आसता जेन्ना तांकां गमलें की लागींच एक हेल्थ सेंटर आहा म्हणून तांकां जॅम बरी पडटा तांकां टेन्शन जायना तुमी जाणा टेन्शन जालें जाल्यार मनशाचो प्रेशर वाडटा मागीर तेणी चिंतचें पडटा कसो वयतलो गाडी जायी मेडिकला कडेन वचपाक थिंगा लायनीक रावचें पडटा तशें तेंच्या मनान आसूं उपकारना ताका लागून हें तर थिंगासर फेसिलिटी दिली 24 hours जाल्यार ही आमच्या लोकांक खूब बऱ्याक पडटली तशेंच ताका एक सोलर सिस्टमूय घालपाक चिंतला एक जनरेटरी इम्पॉर्टंट आनी हे आनी एक एम्बुलन्स आमकां फकत आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीक ह्या हेल्थ सेंटराक आमकां एक एम्बुलन्स आमकां कशे भाशेन आमकां मिनिस्टरान दिली जाल्यार आमच्या लोकांक खूब फायदो जातलो तशेंच एक चिंबला गव्हर्मेंटाचो एक जागो आहा ST वॉर्ड आहा एक त्या ST वॉर्डार एक 4 लाख जमीन आहा आमच्या गव्हर्मेंटाची ऑलरेडी हांवें एक 25,000 जमीन मागलेली आहा अशीच ग्रावंडाक आनी हेल्थ सेंटर घालपाक आनी हो तर हेल्थ सेंटर त्या लोकांक तर मेवलो जाल्यार चड आनी चड आमच्या लोकांचे प्रॉब्लम सॉल्व जातले कित्याक त्या लोकांक नाल्यार मेडिकला कडेन येवचें पडटा आनी हें थिंगच्या थिंगा लागच्या लागीं तर जालें जाल्यार ही फेसिलिटी तांकां बऱ्याक पडटली आनी ही अशीच 24 hours ती धरची तशेंच आतां उलयतलो म्हटल्यार डिमांड नंबर 53 आमच्या फूड एंड ड्रग्साचेर स्पिकर सर हिंगा गोंयान खुबशे वेजिटेबल विकता फ्रुट्स विकता हे चडशे भायर सान्नी येता मात जाला कितें हिंगासर कंट्रोल ना हेज्या रेटीचो जेन्ना फ्रुट्स विकतात ते रेट तोंडाक येता ती लायता वेजिटेबल कोणी विकता वाटेर तांकां तोंडाक येता ते लायता ताका लागून एक कंट्रोल आसूंक जावो एक इन्स्पेक्शन जावंक जाय आनी तांकां सांगूंक जाय थिंगा बोर्ड घाला तुमची रेटीचो एक बोर्ड मारा बोर्ड नासतना तांकां बसोंक दिवंक उपकारना एक तर बोर्ड मारलो बाबा रेट ह्या आयटमाची इतली तो बोर्ड मारलो जाल्यार तेज्यान चेंजीस जावंक जायना आनी लोकांक फेसिलिटी दिवंक जाय मोबायलाचेर फोटो मार आनी घाल कंप्लेन कित्याक मायज जर विकता जाल्यार ताका गमोंक जाय आपणें मायज विकला म्हणून आनी तेंचेर कंट्रोल आसूंक जाय हो कंट्रोल आसत जाल्यारूच आमच्या गोंयान अशें सगळे जाग्यार पडटले सोय उरतली नाजाल्यार आमच्यो वस्तू अश्योच म्हारग जायत वयतल्यो कोण पळोवपाक आसचो ना तशेंच आमचें नुस्तें जे भायर सावन येता फाटल्या दिसांनी तुमी जाणा फॉर्मेलिनाचो व्हडलो इश्यू जालो आनी आमच्या लोकांक कितें जाय फ्रेश नुस्तें खावपाक जाय आनी हे लोक आमचे
फ्रेश नुस्तें खावपी आनी अशे फॉर्मेलिनाची वस्तू वाडल्यो आमच्या लोकांक एक पडगो मना ती हे लोक आमचे घेता बाजारान वयता खाता मात हेंकां एक फॅसिलिटी दिवंक जाय एक लिटमस पेपर येता लिटमस पेपर टायप आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान एक ना जाल्यार पासून एक इन्व्हेंट करपाचो की लिटमस पेपर एक्स फ्री दवरपाचो खंयच्याय फार्मासीन कोणाच्यान वचोन घेवंक जाता आनी तो स्वायप जर आसता तो तर घेवन बाजारान गेले अशें मातशें निस्ताक लायलो जाल्यार तेजो कलर चेंज जातलो गमतले रोखडे तिगा फॉर्मेलीन लागला म्हणून हे फॅसिलिटी आमच्या गोंयच्या लोकांच्या हेल्थाक लागून हें चड आनी चड इम्पॉर्टंट कित्याक भायलें नुस्तें येता आमकां गमना कोण कितें हाडटा तें आनी आमचे लोक ते हायत आसता तेका लागून हें प्रिवेंट जावंक जाय कशेय भाशेन हें चड आनी चड इम्पॉर्टंट तसोच स्पिकर सर आमी जाणा सगळे की कोविडाच्या टायमार कितले आमकां प्रॉब्लम जाले कितले लोक आमचे सफर जाले आनी आमकां भोगलेले आहा आनी आमकां गॉमन येयलेले आहा फुडें कितें जाता पळय तें आनी तेका लागून आतांच आमी प्रिपेर्ड जावन जाता तितल्यो हॉस्पिटलान बॅडी वाडोवपाच्यो आनीक लोकांक आमच्या फॅसिलिटी दिवपाच्यो ऑक्सिजनाचे प्रॉब्लम जावपाक ना आतांच आमी रेडी जावंक जाय कित्याक व्हडलीं दुयेंसां ह्या फ्युचराक पासून येवंक शकता आनी एवॉयड करूंक जाय म्हणून आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर बऱ्यांतलो बरो सारको तेका इंट्रस्ट आहा ह्या डिपार्टमेंटान आनी तो बरें काम करता आनी वसोत तो प्रिपेर्ड फुडें जातलो म्हणून हांव मागोन म्हाजी 2 उतरां कवर जाता थँक्यू स्पिकर शे आल्टोन कोस्ता. Speaker sir, I rise to speak on the demands on health. Speaker sir, when I start, I say this, that health is wealth. आणि जेन्ना citizens of a country, आमगे स्टेटाचे बरे असता तेन्ना nation वाडटा. Speaker sir, yesterday on budget, I said to the Honorable Chief Minister, जे 2020 जे crore budget दिला ते health sector वाडोवचे म्हणून. Before I start, I want to have a special mention. आमगेलो जो डीन बांदेकर आहा and his entire team, Dr. Borkar, John Guru Prasad, and a special mention, Dr. Michel, who is in the cardiology department, is very helpful. Speaker sir, मुद्दो आमी कित्याक सांगता जेन्ना सरकाराचेर निशेध करपाक जायते उलोवपा आसताय बट जेन्ना सरकार बरो करता तेन्ना बरें सरकाराचें सांगपाचें गरजेचें. आय पर्सनली माय ब्रदर इन लॉ केन्ना जायते जाण आमदार मिनिस्टर व्हड हॉस्पिटलां वताय म्हणून माय ब्रदर इन लॉ गॉट his this cardiac treatment done in GMC when I visited super specialty block. सांगता इतली निवड आनी इतली बरें आहा दोतोर डिनाक आनी तेज्या एंटायर टिमाक मिनिस्टराक म्हाका दिसता शाबासकी दिवपा जाय. इट इज वेरी वेल मेंटेन्ड सारकें निवड बसोन. I was there almost for 3 hours there when that operation was taking place. So it is very good. So म्हाका दिसता heads off to the health minister and his entire team. कित्याक बरें काम कोताय तें बरें कोताय. इवन येस्टरडे काल हांव आमगे सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक कोणा मेळपा येयलो वन ऑफ अ पंच मेंबर किडनी फेलियर जाला तेका मेळपा येयलो. थिंगाय हायजीन क्लिनिनेस इज अप टू द मार्क बरें आहलें बट फकत सर्वंट नाय थिंगा पेशंटाक घेवन आपणा रिलेटीव वचोन वॉर्ड सोडटाय सर्वंट नासलें. वन हजबंड वॉज देर विथ अ वायफ ऑन अ स्ट्रेचर and he was not knowing where to go. There were no servants and I asked the security, अरे बात तुगे servant येवंक servant सर नाय एकू आहा म्हणपालो. Just take note of this. It has to be done. करपाक जाय ती बेजीक अवस्था ह्यो पयलीं दिवपाचें बाकी मोड मागीर उलोवया. स्पीकर सर, when we talk about demand number 47, 48, 49 म्हाका दिसता सावथ गोवा आमगेलें रेफरल हॉस्पिटल जालां थिंगा कांय ना आठाय 2 दीस दवरताय मागीर जाल म्हणटकीर मागीर GMCचे धाडटा आनी तेका लागून हो सगळो GMCचे पे जाता. सो कॅट लॅब यू हॅड एश्योर्ड अजून ना म्हाका मेळटा ते जाणटे प्रमाणे यू आर प्लॅनिंग टू वीट ऑन द टेरस. दॅट वील कम टू क्वेश्चन तेतून उलया. सो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हें जें कॅट लॅब आहा तें अजून ना. स्पीकर सर आतां आमी येता सकाळ फूड येताय वी आर कमींग असेंब्ली येता सोणा पार्किंग फेसिलिटी आमगेले सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक कांयच ना. दोनी सायडीन म्हाका ऑनरेबल मेंबर आमगेलो दिगंबर कामत विजया घरा मुखार दिसती पडटा. विजयागे घरा मुखार लागत ती लायन बस स्टॉपा हितून लागता मेन रोडार. पार्किंग फेसिलिटी ना. ती मुखार गव्हर्मेंटा जागा जाल्यार तुमी घेवचो आनी ती पार्किंग फेसिलिटी करची. सारकें मॅस जालो आहा. स्पीकर सर, हेल्थ ब्लड जायत पाटी देन आय हॅव टू कॉल अप द डीन एंड डीन मागीर हेल्प करता कितें करपाक. ब्लड बँक इज नॉट अप टू द मार्क इन मारगांव आनी हिंगाय जाल्यार जायत जाणां कार्ड घेवन दिनाय. दे सेड यू हॅव टू हॅव अ डोनर. आनी म्हाका इतलें रिक्वेस्ट ऑपरेशन इन टायमार जावन दिया. मागीर तुमी पेशंट लपकून ऑपरेशन करून कांय उठोन वचना. एक 2-3 दीस दिना टू ऑर्गनायज फॉर द डोनर्स.
ना तुमगे ब्लड तुगे तूं डोनर हाडपा उपरांत तुका ऑपरेशन जावपा ना हें जावपाय ना बिकॉज मेनी अ टायम्स देर आर कंप्लेन्स कमींग अप लायक सेयींग दॅट बाबा ब्लड डोनर हाडपाक आमकां ऑपरेशन जावपाय ना म्हूण सो दीस हॅज टू बी टेकन केअर ऑफ स्पीकर सर डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट हांव मुद्दम सांगता जेन्ना म्हगेल्या ज्या खेडे गांवांत आतां एक म्हगेलो एक पेशंट आहा निलेश वेळी म्हणो झाडा वयर पडलो इन खोला पंचायत ही कॅनॉट मूव तो बेडवरी आहा फॉर द लास्ट 9 months आनी ताका आतां ते पयशे मेळपाक 2500 इज गेटींग ही कॅनॉट कम टू मारगांव आनी तेगेलें घर ऑलमोस्ट यू कॅन हॅव टू वॉक 300 meters ऑलमोस्ट मोर दॅन 80-90 steps बुडोवन बुडोवन थिंग्स ताका हाडपाक वचपा पडटा ताका मेळपाक तो येनात कितकोन ते सर्टिफिकेट घेतलो सो म्हाका सद्दां डिपार्टमेंटान कितें तरी एक सुविधा करच्यो हेंगेल्यो तांकां डॉक्टरां तांकां उबारपालो जायना आय थिंक सो टील इज अलायव ही हॅव टू बी ऑन द बेड ओनली बट हे पयशे मेळपाक दॅट सर्टिफिकेट ऑल दीस डॉक्टर्स हॅव तेंगे ऑल दॅट प्रोसिजर बी फॉलोड सो वॉट वी कॅन डू वील हॅव टू द डिपार्टमेंट हॅज थिंक ओवर इट आनी ह्यो वस्तू तांकां कोण दिवपाच्यो हू कॅनॉट मूव दे आर डिसेबल्ड सारके पर्मनंट आनी तांचे कडेन कांय जायना सो गव्हर्मेंट हॅज टू टेक अ स्टँड बाबा हेंका कितकोन दोतोर वचोन तांकां फेसिलिटी करतलो हाव टू चॅक एंड गीव दॅम द सर्टिफिकेट आनी जायत पाटी मडगांवां आमगेले पेशंट येताय तांकां बाबडा बसयता आनी सगळें जाता म्हणटा फॉर्म भरून वचोन पणजे GMC कर म्हणटाय सो फूल फ्लेज म्हाका सद्दां सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टाय जावपा जाय बिकॉज आय हॅव गॉट कंप्लेन्स फ्रॉम माय कॉन्स्टिट्युएन्सी आमगे सगळें केलें आनी मागीर परतून वचोन आनी पणजे वचोन GMC दाखय म्हणपाक लागले डेट घेवन सो हेजेर म्हाका सद्दां सरकारान नोंद घालपा जाय स्पीकर सर वेन आय कम टू माय कॉन्स्टिट्युएन्सी I start with Kotumbi Health Center. Through RDA, Kotumbi एक सब rural health center ready aha. But teka ajun light udo na. In fact, I have mentioned to you one in Barshe. But itung Kotumbi now एक येदो room अशे ते कोण येताय दोतोर येयना ते खबर ना. तिंगा facility ना. म्हाका ताबडतोब हिंगा Kotumbi हिंगा हे सब health center rural health center हे मातशे जाग्यार घालपा जाय. म्हाका सद्दां ऑनरेबल मिनिस्टरान हे वस्तू ही साक ताबडतोब करपा जाय. Speaker, sir, when I come to Kepe आमगे प्रायमरी हेल्थ सेंटरा शॉर्ट ऑफ स्टाफ पयलीं एक न्यूज जाल्लो एक्सरे मशीन ना टेक्निशियन एक्सरे मशीन चलना टेक्निशियन ना म्हूण बट बोथ द प्लेसीस प्रायमरी हेल्थ सेंटर इन बार्ली एंड इन केपें मेडिकल जे ऑफिसर आहाय म्हाका सद्दां दोगांयनी बरे आहाय ही केम एंड मेट मी देन आय ट्राय टू एक्सप्लेन टू मी एंड सेड सर विदीन अ फ्यू डेज इट विल बी सॉर्टेड आउट म्हाका सद्दां दोनी मेडिकल ऑफिसर जे आहाय डॉक्टर्स आर दे आर वेरी गुड बट तांकां जायत्यो वस्तू मेळनाय स्पीकर सर आमगेलें कार्डियक एम्बुलन्स म्हाका सद्दां केपें तालुकाक दिल्ल्या एक चड बरें आयकलें त्या परंत 4 इतक्या न्यू कार्डियक एम्बुलन्स तुका येयले आसलो ऑनरेबल मिनिस्टर हेल्थ मिनिस्टर येयले दिस म्हाका एक आमगे कॅप दी येयले नाही येयले अशें म्हण आयकलो हांवें सो एक आमकां मातशें कॅप दी इट वील केटर टू सांगे कुच्चोरे ऑल दीस पार्ट्स जायना ते एकूय आमकां ना आनी मागल्यारय मेळनाय ती म्हाका दिसता गरजे आहा एक कार्डियक एम्बुलन्स आमकां दिवपाची हर्स वॅन आतां एक आहा सो सॉरी एम्बुलन्स स्पीकर सर सगळ्यांकलो डिमांड आहा ऑन हर्स वॅन आय हॅव अ हर्स वॅन ऑलमोस्ट 3 वर्सां जालीं हांव चलयता मात बिफोर द MLA जासून पयलीं हांवें घेयल्ली आनी हांव ओन्ली कुंकोळ्या न्हू केप्यां न्हू कुंकोळ्या काणकोण लयत सांग्यार मुगे वयता बट कितें जालां दीस इज फॉर कोणी मेलो मोरना बीन वताय आतां पुलीस स्टेशन पुलीस कितें कोताय केपेंचे इवन काणकोण आनी कुंकोळे कोणा खूंय बॉडी मेळ्ळी जाल्यार अरे तूं मातसो आमदारा फोन कर म्हणटाय तेगे एम्बुलन्स धाड म्हणटाय सो बट आतां मेलो म्हणटरी आय ट्राय टू गीव माय एम्बुलन्स रातीको 1-2 वयत फोन येताय सो म्हाका सद्या एक हर्स वॅन सारके गरजे आहा आमगेल्या यू कॅन स्टेशन इट इन आमगेल्या केप्यां सो स्पेशलिटी डॉक्टर्स जे आमगेले कार्डियक जो दोतोर आहा तो केप्यांक म्हाका सद्दां तो वन्स अ वीक और ट्वायस अ वीक समथींग येता डेंटिस्टाचे इशू आहा सो हे डॉक्टर्स जे आहाय म्हाका दिसता आमगेल्या केप्यांक आनी बाळ्ळी हे आमकां दिवपाची चड गरज आहा स्पीकर सर दुसरो जेन्ना हांव बाळ्ळी येता आमगेले दोनी ब्लॉक मुस्ताक गोठाय उदोयन ताळपोतीन गायलो आहा प्लास्टीक गायलो आहा रुफिंगाक ती मेडिसीन बीन खूंय पेड्यो जाताय म्हाका सरकारान हेजेर नोंद घेवपाची आनी ताबडतोब रेन्युवेशन कितें करपा बाळ्ळी हेल्थ सेंटरांक हें जावपा जाय देर इज लॉट ऑफ ओपन स्पेस आहा थिंगा आनी झाड जालो हांवें थिंगा फंड नाय दिसता म्हाका डिपार्टमेंट पयशे दिना कितें म्हण खबर ना म्हाका आम दुसरे कडेन म्हणटाय उदक वता डेंग्यू जाता सगळें जाता म्हूण बट तुमगे हेल्थ सेंटरान जे जागे ओपन स्पेस आहा ह्यो पयलीं चोवपा गरज आहा 3 दीस पयलीं हेरल्ड सम पेपर आय हॅव सीन गाडयां एक ओल्ड हेल्थ व्हेकल तितून भितर कॅन आहाय टायर्स आहा उदक भलो आहा हे शर्मांव म्हणटा आमगे कोंकणीन म्हणना पाद्री शर्मा तो खंय ओनयेक
तेसो खबरी दिव तुम सांगताय डिपार्टमेंटा हॉटला येताय कंस्ट्रक्शन सायटीर येताय सगल्यांक तुम फायन माताय बट तुमगे जाग्यार जे हेल्थ सेंटर्स आय थिंग तें कोण चोवपाचें थिंग चोवपा थिंग कोण ना सो डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता हे सारकें सिरियसली घेवपा जाय स्पीकर सर वेन आय कम टू कानांगिनी नाकेरी बेतूल सरकारान काय आमकां इतलीं वर्सां आमगेल्या नाकेरी पंचायतीक एक पंचायत घर दिलें ना आय फ्रॉम द ONGC म्हाका थ्रू CSR वी आर बिल्डिंग अ न्यू पंचायत हाऊस फॉर कानांगी नाकेरी बेतूल पंचायत and I have kept a special place almost 60 square meter space ground floor एक जागो तितूंक हांवें एक केला फॉर आमगे एक हेल्थ सेंटराक सो म्हाका लास्ट टायम हांवें ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर सांगिल्लें बाबा खूंय आहा जाल्यार जाग सोद म्हूण आतां हांव तुका जाग दितां वीच आय हॅव गॉट फ्रॉम ONGC ते पंचायती घरान ग्रावंड फ्लोर म्हाका दिसता तुवें बाय ऑक्टोबर वी आर इनॉग्रेटींग नोव्हेंबर वी आर इनॉग्रेटींग द पंचायत न्यू पंचायत हाऊस सो म्हाका दिसता थिंगा तुवें आमकां ती फॅसिलिटी दिवपा जाय हेल्थ मिनिस्टरान बिकॉज जाग तरी आमी तुका दिला फकत एटलीस्ट तुगे सेटअप तूं कर आनी आमकां दी स्पीकर सर वेन आय कम टू बारशें पिसोडणे म्हणटा RDNतल्यान आनी एक रुरल हेल्थ सेंटर रेडी आहा बट स्पीकर हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सॉरी हेल्थ मिनिस्टर सांगत आहा मातशें टायम काड आनी हें आमी इनॉग्रेट करया आनी तांकां फॅसिलिटी दी मातशें ताबडतोब कित्याक बारशेंसून लोक मेता जायत जाण मनीस मेले पयर एक माडारसून पडो तो बाळ्ळी पावत म्हळ्यार मेलो सो एटलीस्ट कितें तरी थिंगा बेजीक कितें तरी लायफ सपोर्ट कितें तरी दिवपा जाता तूं पेत म्हळ्यार मता सो तें मातशें इनॉग्रेट करया आमी रेडी आहा तूं RDA मोरपिल्ला आमगे असो एक हेल्थ सेंटर आहा लायट ना उदक ना कांय ना कितू वर्स जालें चलवता आतां इतू वर्स कोण चोयना आलो तेका स्पीकर सर हेल्थ मिनिस्टरान मातशें एक कोण तुगे मेडिकल ऑफिसर आहा तांकां मातशें एक बोडी दी आनी तांकां सांग हें सगळें इन्स्पेक्शन कर आनी चोय म्हूण बिस्ते एक रूम आहा ती येताय बसताय वयताय कोण नर्स आनी कोण स्टाफ आहा तो कांय ना लायटूय ना उदक ना कांय ना थिंगा टॉयलेट ना सो ह्यो वस्त्यांचे म्हाका दिसता तुगे ऑफिसरांक घाल मातशें तांकां जागी कर न्हिदलो आहाय ते सगळे स्पीकर सर इन खोला थिंगाय आमगेलो एक सब सेंटर आहा म्हाका दिसता तांकांय बेजीक फॅसिलिटीज ना म्हाका सांगतालो थिंगा दोतोर आहाय ते जायत्यो वस्तू उणी पळय सो म्हाका दिसता बेजीक थिंग्स इन केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी आमकां जाय पडटल्यो आनी हांव सोजमतां आमगेलो एक्टीव हेल्थ मिनिस्टर आहा विथ ऑल हीज टीम जे शॉर्टफॉल्स आहाय आमगेल्या मतदारसंघाक हें तूं कोत म्हूण सोजमतां आनी थँक्यू श्री आलिश रजना Speaker sir, I rise to support the motion, the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, talking about GMC, first I would like to appreciate the services of all the doctors, all the staff, everybody, and I believe that the service they are doing, as I have said before on the budget speech also, is immense. From what the conditions were some years back, and today, it is quite different. What was the treatment available some 20 years back, and now it's entirely different. I also want to appreciate the services of all the people who have put in their efforts. Like if we are criticizing now, and if we look at what was the services before, they were completely nowhere. But at the same time, let us appreciate the services at that time. कित्याक त्या टायमाचेर ते सर्कमस्टन्सीस डिफरंट आसले आनी ते सर्कमस्टन्सीसाचेर तेणें पळय कितें फॅसिलिटी दिलोली जे डॉक्टर काम करताले जे नर्सीस जावं स्टाफ जावं काम करताले वर एंटायरली डिफरंट people spoke of Herswan, people spoke of ambulances 108 म्हणटी नासलोली I remember the morgue in Margaon from what my memories go past भायल्यान एक ड्रेनेज आसलोली आनी ड्रेनेजींतल्यान कितको रोगत वयता तें दिसती पडटालें आज entirely different. The world also has changed. There have been, everybody has become proactive. But let's not forget the services. आज पासून जे दोतोर OPD पड काम करताय OPD 3 और आनी 4 और पासून वयता जोन आसून दोतोर OPD 4 और पासून OPD करताय It is not easy. Operations जाताय कितुली I want to really salute all the doctors for all the good work. For this, I don't want to thank the Honorable Minister for Health. This, I want to thank the doctors. But his effort is that what is today, he has changed it. He has done some changes. So I want to congratulate him for the changes he has done. For the proactiveness, the machinery,
स्कॅन्स सकाळ स्कॅनाचे उल्लेख जालो MRIचे उल्लेख जालो आय एम जस्ट ब्रिंग इट टू नोटीस ऑफ द हावस स्कॅन भायर सान देखून जो तर GMCन येयले जाल्यार स्कॅन पत्ते काडून लायताय GMCन प्रायवेटांत ऑलरेडी स्कॅन घेवन येता पेशंट परतून रिपीट करता GMC दोतोर परतून हितू काडून लायताय GMC तो रेडिओलॉजी तो काडून लायताय वॉट अबाउट ऑल दोज पीपल हू आर टेकिंग स्कॅन्स 2-3 टायम्स हिंग उल्लेख जाली प्रायवेटां कित्याक धाडटाय काय म्हूण सो ऑल दीज आर पार्ट एंड पार्सल्स which nobody assesses. The minister rightfully said, वर्सा भितर फकत 300 or 400 कितें correct the figures, I am not sure, की MRI and scan भायर सान हें जाताय म्हूण भायर धाडटाय म्हूण काडपाक बट जे स्कॅन आनी MRI जाताय ते नो डावट एके पाट मशीन बंद आसता एके पाट मशीन हें जाता मशीन तें एके पाट कोण स्टाफ येना कितें जाल्यार जाता देर आर इंस्टन्सीस बट ऑल दीस I really want to credit the GMC. No doubt, always there is scope for better. What was 20 years back and what is now and what 20 years ahead is going to be, should be the plan of the government. मुखार कितें जावपा जाय आतां पेट स्कॅनाचेर उलयता आसतना हांव जाणा वॉट इज द फॉर्मेलिटी टेंडर जाता आसतना 2 पाट टेंडर जाता एके पाट टेंडर जाता आसतना अंडर कोट जाता एके पाट आनी कितें जाता इश्यू जायते आहाय सिंगल टेंडर जाता जावं आनी कितें जाता ताका लागून डिले जाता नो डावट everybody raises a concern but I want to really appreciate the services of the department the ministers the doctors the nurses the staff the lower staff let us not forget people who also clean the washrooms and all that is not easy so appreciating everybody let's get back to the issues which have been faced speaker sir OPD and token system asada we in zala discussion ki people with special needs special with disabilities should be given a separate queue for token because I want to congratulate GMC for the nice EVLA machine for varicose veins like that many new things have been added like for example new joints now we are talking of having a robotic machinery for operations for robotic for surgery so all these things will be the future even blood tests हांव जाणा कितू blood test जाता इथे blood म्हणटा एक शॉर्टेज आहा blood camp फोन आमी blood करताय आमी जायती कॅम्प करताय आतां बाब एल्टनान उल्लेख केला की हर्सफेन दिताय म्हूण जावं आमकांय केन्ना प्रॉब्लम जाता हर्सफेनाक सेम वॉट ही डज वी डू ही इज बीन डुईंग इट नाव आय हॅव बीन डुईंग इट फॉर इयर्स म्हणजे पुलिसांक जावं भायर कॉन्स्टिट्युन्सी भायर देखून लोकांक आमी हर्सफेन दिताय ऑल दीस थिंग्स आर पार्ट एंड पार्सल हेज्या मुखार आज 108 आनी एक सर्वीस काडल्या मोर्ग दिवपाची वीच इज अ गूड थिंग कोणो पेशंट मेल जाल्यार 108 पोन्ने गाडी येताय आनी घालपा वयताय दॅट इज ऑल्सो अ फेदर इन अ कॅप 108 पासून इश्यू आहाय नो डावट देर आर नो इश्यूज फॉर 108 आतां सुपर स्पेशलिटी आहा सुपर स्पेशलिटी हांव केन्ना मिनिस्टराक डिस्कशन करता लिफ्ट चलनाय मग तिका स्मॉल थिंग्स बट वीच मॅटर लिफ्ट चलनाय जाल्यार तेणी आय वॉज इन टोटल डिस्कशन्स आय वॉज टॉकिंग टू डॉक्टर राजनंद आय वॉज टॉकिंग टू डॉक्टर बांदेकर आय एम टॉकिंग टू मिनिस्टर ऑल्सो ते म्हणला दे वॉन्टेड सम मेंटेनन्स तांकां मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट दिवपा जाय दी आनी उडय हिंग ओवररूल कर हिंग तुका कोण विचारपा ना at least in this area nobody is going to ask you overrule it because लोकांक त्रास जाता फर्स्ट फ्लोराचेर सावन 7th floor 6th floor रावपा हार्टा पेशंट 7th फ्लोराचेर आहा तो कितको वयतलो वयरी सो ऑल दीज इश्यूज हॅव टू बी सेटल्ड स्पीकर सर आतां इनफॅक्ट टॉकिंग अबाउट हेल्थ सर्विसेसाची उलयता आसतना ICU बेड आमगे सावथ गोवा आमगे सॉरी ICU दिला आमकां सावथ गोवाक वीच इज अ गुड थिंग बट दॅट इज नॉट सफिशंट ताका आनी फॅसिलिटी जायो Look into what is available in GMC. What about people coming from Concon? All the way he comes from Concon. Let's suppose he got a heart attack. He comes to Hospicio from CHC Concon. How will he reach GMC? So there needs improvement. I was talking to the doctors in the last assurance committee meeting. तेन्ना हांव म्हणटालो की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत खरें अटेंशन जाय ते दोतोर एक पाटी प्रायवेट रिफर कोत्ताय मातशें नोट कोत्ताय मिनिस्टर
Some doctors are referring to Apollo Victor and Kona Barik. They मातशें note कर. तेजे मातशें नजर दर. ते भायर पावपा जायना. It should not go to out of proportions. There are already cases that people are referring. Pay attention to it. Focus on it. I was telling the doctors that the district, that as a doctor, I was talking to one of the doctors, and I was telling her that as a doctor, she has to take responsibility. I feel that there should be more services. Think Dotrange responsibility bunna. Ilishi irresponsibility metta thinga. Kenna note kutta suno. No doubt, they are burden. No doubt I appreciate their services. No doubt. But mashe teka fine tuning zaye, which the minister should pay attention to it. I forgot to congratulate the government for my primary health center Kuttori, which is the most important thing for me. कोण एकले फेसबुकाचेर घाता ते फेसबुक नॉय टायगर जाले ते आतां 60 कितें 40 ना 60 क्रोजा खंय कितें प्रायमरी हेल्थ सेंटर घालता तो 20 कोटीचो तो कोणान घाता ते स्विस बँकाक घाना काय हे अकाउंट हे फेसबुक टायगर जाय हांव सदां म्हणटा तें कितें हू आर दे टू जज can anybody criticize you and can anybody criticize me? There is somebody above us to criticize. Who has given these fellows powers? That's why I'm telling you, I want to congratulate the Minister for the Primary Health Center, congratulate the Chief Minister for the Primary Health Center. It is a good thing, which was the need of the hour. But try and add the dialysis facility, try and add some more things if you can. Because all the people from Chandor and all these areas can, right up to Davali, be catered there. Speaker, sir, health services, let's talk of which is coming to JMC also, regarding cancer. I think the cancer section, or rather the doctor under Dr. Anupama Borobar is doing a very good job. I am glad to tell you that I have a case of pancreatic cancer which is almost on a curing stage. It was almost on the third of this. So that is something credible. That means we are on the right path. Now, once we are on the right path, I think we should excel. So GMC will be one of the best institutions in Goa, in Asia, which was considered one of the institutions of Asia. We can come back to that level, whatever it is. So I would request the Chief Minister as well as the Honorable Minister for Health to look after this. Give them what they want. Ileshe poist subej moila kain jay na tinga. Kita आज cancer आ कुछ असना, it is related to food and drugs. Food and drugs से जो मागे आता. The quality of foods, the number of cases that are increasing of strokes, there are so many things that are happening. Are we in the GMC connecting with the food and drugs and everybody to see that quality of food, quality of items, quality of things improve? Are we doing that job? Because Karnataka government, we see on Facebook that they are doing something for foods, for quality of foods, colors, giving masalas and all that. There are so many things that are happening. तुमगे एक रेट डिस्ट्रीब्यूट ते मागी येत तेजेर आतां केसीस ऑफ डेंग्यू इन्क्रीज जालो येसांनी सो मातशें फोकस करपाक तेजेर किडनी फेलियर केसीस आर ऑन द रायज could be due to diabetes, could be due to various other factors, but something more can be done here. Although it is in a quite a good position, I want to congratulate the GMC for doing some transplants also. So if something more can be done there and more money can be spent, no doubt, as per statistics of all India basis of the state spending on health, Goa is quite high on that basis. If you compare the expenses on health, no doubt it is high, but we require more facilities. आम्ही गोंयकार म्हणटे मातशे इल्लेशे we consider ourselves a little proactive and more knowledgeable than the other states, so we require some more things. So I would request the Minister to give us more facilities. With respect to dialysis patients, HP minus HP to get injections for dialysis, it is not covered under DDSY. Each injection costs about 1,200. Just see that it is done, at least in the first phase for people who are, having a low income group, whatever, Zaina Zale Soglang. So all these issues as far as health is concerned, we would like to, look into it. 108 pasun service eki padi mashi delay zata. Half an hour, 45 minutes jawpa lagle, 108 paupak. So you have to pay attention, no doubt, Minister ki sangatach. So we have to give
सामू इम्पॉर्टन्स लोकांक मातशें एक ती काणकोण सायड ती ओदर हे कर लागोता मडगांव पावपाक आनी हे करमायज लागोता GMC पावपाक आनी तुगे 108 लेट पावता. So just imagine 2.5 hours. Speaker sir, you have to pay attention to this because these are small things but things which matter. आतां स्टेट ऑफ आर्ट ATM केलें तुवें हिंगा खूंय माये जो तर तुवें बरें केलां स्टेट ऑफ आर्ट हेल्थ सेंटर तुगेलो जावं फेसिलिटीज ते भाशेन सगळ्याक करपा जाय. आतां डिफरंट इश्यूज आर देर. I have asked an unstart question also with respect to this. And one small thing I would like to ask you, when you have health centers, district hospitals, GMC, तेंचे मातशें एक ऑडिट करपाक, कित्याक प्रायवेट हॉस्पिटल्स आहाय, चॅरिटी बिगिन्स एट होम, ताका लागून पयलीं GMC करया, प्रायमरी हेल्थ सेंटरां करया, आनी मागीर प्रायवेट हॉस्पिटलांचेय करया. प्रायवेट हॉस्पिटलांत कितें फेसिलिटी आहा, होरें ते आय एम नॉट कॅस्टिगेटिंग देम. I am not here to criticize anybody, but I am here to tell the minister, have one safety audit, one health audit, whatever you call it. I am not the master in that trade, but have something done where we can do something about it. Ata medicines for economical rates. I'll just take another, just 2-3 minutes. Medicines at economical rates for people who are poor. Mashe amka, there was some cases where there was some facility available with the central government. See if you can give it. Food and drugs ची उलयता आसतना, I think food and drugs ची उलयता आसतना ते कितले उलोवं, एक रेड जायना कोण फूड स्टाफाची चॅक करपाक. तांकां सांग न्ही, I want the minister to tell me हुंय रेड मारल्याय त्यो. कोणागे फूड एकूच कितें तुगेलें स्प्युरियस कितें दवरलां काय म्हूण दाखया म्हाका. तुमी सांगूंक सोदताय की कांय फूड स्टाफ्स हिंग कांय हें मेळनाय म्हणून, एडल्टेटेड मेळनाय म्हणून. नो, आय जस्ट वॉन्ट टू नो. आय वॉन्ट टू नो फ्रॉम द मिनिस्टर, बाबा तुगेलें फूड एंड ड्रग्स खूंय कोणाची रेड मारल्या. तुगे सगळे गाडे आहाय, आतां बारीक गाडे आहाय ते ओल्ड हॉटेल आहाय. एकूय सांग न्ही म्हाका की तेणें खुंयच्याचेर एक रेड मारल्या, क्वॉलिटी ऑफ फूड चॅक केल्या, नाल्यार स्टँडर्ड ऑफ फूड दी न्ही. आय होप दे हॅव द स्टँडर्ड ऑफ फूड्स एटलीस्ट विथ देम. दॅट इज वॉट आय एम लायक. हांवें केन्ना चोयलो ना पेपराचेर मोडक्याची रेट चोयल्या, सगळ्यांची चोयल्या. आं मारताय केन्ना, पूण केन्ना कितें राव रे बाबा विजय सरदेसाय मातशें राव रे सायबा. हुंय हें ना बाबा, तुगे अडल्टेटेड कितू सांपडला, हुंयचें सील केलां, एक हॉटेल सील केला, जावं कितें गाडा सील केला, कित्याक तांकां भिरांत येवपा. टुडे वी आर लुकिंग ऑफ रायज ऑफ कॅन्सर केसीस, वी आर लुकिंग एट सो मेनी थिंग्स. वाय दीस इज नॉट हॅपनिंग? इट इज लायक दीस. तूं जर तर तें कोन्ना जाल्यार तें भिवपा नाय. सो म्हगे रिक्वेस्ट आहा, हांव चड उलोवपा सोदना, बट एट द सेम टायम आतां रेट्स मारता आसतना दे शूड बी नॉट सिलेक्टेड आनी पॉलिटिकलूय ना. आयको तूं फातरता म्हणशी, तूं आनी समजशी तुगे मारता. हां, सो इट शूड बी सिस्टमॅटीक. हुंय सगळ्या मार, हुंय थिंग सगळ्यांचे मार, कित्याक क्वॉलिटी ऑफ फूड म्हणटी सारकी गरजेची. आनी कांय उलोवपा नाका म्हाका. आय वॉन्ट टू कॉंग्रेच्युलेट परतून एकदां मुगे सगळें, जावं प्रायमरी हेल्थ सेंटर, जावं GMCन कितें केलें, जावं दोतोरान कितें केलां, सगळ्यान बरें काम केलें तांकां हांव एप्रिशिएट करतां. आनी जें थिंग करपा नाका थिंगा आय वॉन्ट टू टेल द मिनिस्टर, पे अटेंशन एंड फोकस वेर वॉट कॅन बी डन सो दॅट वी इम्प्रूव द कंडिशन्स फॉर हेल्थ इन गोवा. थँक्यू स्पीकर सर. Jennifer Mansra. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motions placed for today. Speaker sir, for the last monsoon session, I requested the Honourable Minister for an 108 ambulance for my constituency. I got a reply in the affirmative and the Minister promised to do so, but till now I haven't got one. And I will tell you why I need it is because there have been many instances in my constituency where people have called for an ambulance and the ambulance has taken about 30 to 45 minutes to reach. And in some instances, they have called back and informed the family of the patient saying that they won't be able to make it and the patient should be taken by the family. It's very imperative for a patient who's not well to reach GMC on time. So I would like to request the Honourable Minister to procure more 108 ambulances. Another point I would like to bring to the notice of the Honourable Minister is when a patient is admitted in GMC, there is no way for the family
to know what's happening with their loved ones. So maybe an update can be given to the relatives waiting outside. I'm sure it will ease their stress. I would leave that to the discretion of the minister to decide on the update to be given and how many times. And also as another member, Daji Salkar also mentioned, to place a responsible PRO there so that we also get the information, because many times when the patient's family calls and they don't get any information, they usually call us to find out. So then we have to call up the dean. So I think a responsible PRO person can be kept to give information. I would like to, you heard, no? I want a 108 ambulance. Okay. I would like to, I would like to congratulate you on the tie-up with, I would like to congratulate you also on the tie-up with Tata Memorial Honourable for Member. the treatment of cancer. Honourable Member. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker, sir, I would like to congratulate the Honourable Minister for his tie-up with Tata Memorials for the treatment of cancer. This will be of a great relief to all the Goans suffering from cancer, which is a large number right now and increasing every day. I trust that the PET scan machine will be made available soon. I also congratulate you for introducing the robotic surgery in orthopedic and also for raising the standard of healthcare. I have a PHC in my constituency. A letter has been made to your department stating our needs for running the PHC successfully. We need a lab technician, as there has been a rise in vector-borne diseases, and without a lab tech, it hampers our functioning. We also run immunization programs regularly. We have OPD services and various health programs regularly. What we also need is contract doctors who will be there permanently, and one post of LHV also has to be filled. I trust that you will do an excellent job with your department, as you are well versed with what the department needs to make it better than what it already is, so that it can serve the people of the state. I would like to thank the Dean, the doctors, the nurses, and all the staff of GMC for a commendable job that they do with patience, sincerity, and dedication. Thank you, Speaker, sir. Shri Nilesh Kabral. Speaker, sir, I rise to speak on the demands on today's. I think all of my colleagues have spoken, and most of it is covered in giving what is really required to be given to Honourable Minister, that demand number 47, 48, 49, 51, 53, wherein I can vouch that GMC services, which is one of the very good services that he has taken up and over a period of time, given best results to the people of Goa. You can find people of different caste, creed, whether they are poor, rich, nobody, but they believe that GMC can perform good things to them, and that is why we find a lot of people going there and getting themselves cured, including myself, whom I trusted GMC, and that is why we are all here praising GMC. But after that, Speaker, sir, I think GMC has been overburdened, and if we have to lessen the burden on the doctors, because they are also human beings. I could hear my colleague, Mr. Viresh, talking about some doctors and talking about some stuff. It is but natural, they are humans, they are not robots or anybody else, and they require to have rest in between. So I would like Honourable Minister to give a commitment today in his demands, when his demands are there, when he speaks, that the South Goa District Hospital, I don't want to comment on the private college or whatever thing what he wants to start, but I feel that the South Goa District Hospital has to be, if not at par, at least in par with GMC, so that the hospital is designed in a big way. It has been designed for a quite long time. There are 2 floors which are vacant.
And I think we should take it up because we being from South, we have a lot of problems. Our people all the way from Kuchare, they come to South and then to GMC. And then traveling 50 kilometers is not easy. So I want assured commitment from Honorable Minister that South Goa District Hospital will be at least at par with this. If required a medical college, it's for the government, Honorable CM to decide what type of a government college can be started, because any hospital, if we want to be in par with GMC, has to have a tie-up with a medical college so that it gets done, Speaker Sir. Speaker Sir, lot of facilities, robotic surgery, tying up with Tata Memorial for cancer, it's improving the services. And I am sure with the Honorable Health Minister, Mr. Jitendra Rani, he will be doing great efforts to see that the hospital gets the right earnest of treatment. I'm sure the CAT scan he has promised yesterday will come comments shortly, because every scan to be done on a private hospital costs around 30,000 rupees. It's very expensive. Sometimes it's not available here. They have to go all over KLE. So I feel that we will start immediately, Speaker Sir. Going further at the health services, Speaker Sir, health services just recently inaugurated our Kuchare Community Health Center in upgraded manner. And along with Honorable CM, we saw to it that the health center was designed in such a way that in the next 50 years, we have all the things there. That is, you have we have set up, we have noticed that during COVID time, a lot of people had to face a lot of difficulties and they were shifted to various hospitals because of different treatments. But we don't know when COVID can come again. Today, with environmental changes, with things happening, it can happen anytime. And that is why that hospital was designed in such a way. When we saw people from our side, Sanghe, Kankona, Darbandra, Kepe, Kuchare, all those areas, where the people had to be rushed to Margaon and furthermore, no beds. So this hospital, 80 bedded hospital plus 20 bedded, almost 180 bedded hospital is set in such a way that it is ready for taking up the challenge. But I remember Honorable CM was there for the inauguration along with the Health Minister, and they have promised me 5-6 months back that Kuchare, Kakora Community Center will be upgraded to a sub-district hospital, which has still not seen the light of the day. I don't know, I have made the letters, I have made to Honorable CM, Honorable Vishwajit Bab also. I hope that in the next few days or a month, it gets converted into a sub-district hospital, where not only converted, but facilities of a sub-district hospital also should be part of it. We have a OT. Actually, that hospital was built in 1970s. And when it was built, that time there was an operation theatre, but subsequently it became defunct. The posts have lapsed in that hospital. Surgeon has been lapsed, gynecologists have lapsed. I request Honorable Vishwajit Bab to look into the matter. There the lapsed post could be revived. If not revived, at least they should be taken on contract so that the services can be taken. Speaker Sir, today maybe some doctors where we feel that we require the services. I am thankful to him that he has started the morgue which was required, a small morgue is required. Then he has also started the dialysis there. And now it is a 24 hours dialysis with around-the-clock services. But the 6 beds also are full, which he has started. We'll have to increase the number of beds, Speaker Sir. Speaker Sir, my only request to Honorable Health Minister, that if he sincerely thinks that this is like the hospital, what has been designed is for the people of that area, including Sanghe, Darbana and all surrounding areas, I think it will be a lesser burden on the other hospitals. So my request to you is to please look into it, give the required doctors. Speaker Sir, I'm sure that Honorable Vishwajit Bab will do it. And there are small health centers in primary, we have health centers in Shelde which we require to upgrade it. So upgrade it into a different, because our population in Shelde has gone up to 11,000 population and voting population gone to 9,000. So that you should see in your standards what we can do. There is money coming to various panchayats, various municipalities in the 15 finance or special grants for upgrading. But I don't think they have the capacity. I would like to state on the floor of the House that instead of they spending it, you take it in your health department, use that money wisely and give us the services, because I know you are urban development minister also and you have the demands later on, but I will speak and tell you that the funds come in those for urban development can be taken from them and put into right use in Kuchare instead of starting another hospital there, Speaker Sir. Speaker Sir,
Going forward, I would also like to request you that in my hospital, when the hospital was being built, now it has taken 4 or 5 years to build, there were vehicles of ambulances and jeeps which were to be scrapped. They are still lying there for so many days. I've been following up, writing, but somehow that system is not working. We have shifted to the new bus stand which is coming, but it's an eyesore there. There are 5 vehicles of your department which are lying, rusting there, rest in peace for so many days. I would request you to instruct them to your director. I was following up with 3 or 4 directors. Directors just keep on changing. The new director has come. She looks efficient. I hope she's hearing me what I'm speaking, and I'm sure that you will remove those vehicles from there because they are in a very bad state. I know that formalities have to be done by. I was following up with that Goa Waste Management Corporation, but I think somewhere the coordination is lacking, and the vehicles are becoming a mess because sir, I know that from last year, GMC bonds, I don't know what is the reason, that MBBS 1-year bond subsequently after finishing has been stopped. And doctors, which normally used to serve bonds in various hospitals, the first 50 at GMC and then the remaining which will be distributed everywhere, has stopped. I don't know what are the reasons, whether it is financial burden to the state exchequer or it's a policy decision taken by whom, I don't know. But I would request you that these youngsters, when they come, they should have that 1-year bond to continue. If not all students, at least the first 70 who come, so that they get exposure before they go out to do MD or whatever. So I request Honorable Minister to look into this affair, why there's bonds, and I want an answer also. What is the reasons this 1-year bond has stopped from this year? Because these young doctors used to come and do everywhere, and they have stopped, but they have not come. You're coming back? So we have to implement it. Very good. That's what I'm saying. So please see that it's implemented so that even for the MDs, I would request you now, with everybody speaking on reservation, we request you that to increase the number of seats of MDs. We can't do that, Speaker Sir. Speaker Sir, today if we want specialists in every hospital, the seats are the same. I don't know why it is not the criteria to be done, what has to be done. I think you are very efficient in that and you will do it. So the seats where you have hardly 2 or 3 seats in every specialty, it has to be increased. And now with reservation, in that also the general category, I'm not saying they should not be given reservation has to be given, but increase the seats. I remember when EWS seats were given, economic weaker section, that many seats in MBBS were increased. On a similar line now, if there is an increase because of Supreme Court guidelines, the seats have to be increased so that people in Goa can have this opportunity of becoming MDs, and serving us is where our people should be there. After they finish MDs here, at least they should serve with a tie-up for 1 or 2 years so that they can give the best out of them. Maybe afterwards they can do. Speaker Sir, I know there's a lot of improvement in health. I used to always have discussed in my last assemblies or telling him when that time I was a minister, but 1-to-1 I would speak to him. And the medicines which were always having a problem initially are today streamlined in the hospitals down the line. And they have continuous flow of medicine, which is one thing I would like to really congratulate Honorable Minister for making this successful. And I think everywhere in Goa, this system is put in place. So I would like to congratulate him and his team, but especially him, so that these medicines which are there, just take 2 more minutes, Speaker Sir. So it goes ahead, Speaker Sir. Speaker Sir, my request to you is, I had made a request that we have set up a pharmacy in Kuchore, and we don't have a 24 hours pharmacy. You had assured me that wellness, the pharmacy which is there in GMC, would open there and make it 24 hours. I would like you to commit to me today in your address that particular, or allow me to give it to somebody who will run a 24 hours pharmacy, because in Kuchare we have so many pharmacies, they close at 11 o'clock, and people after 11, they have problems, Speaker Sir. And the very purpose of creating the pharmacy outside was to keep it for 24 hours. I would like you to just give an assurance on whatever basis. If not, then we can bring somebody and put the 24 hours. And now, Jan issued the special this where we have made 2. It can be a combination of both. So, Honorable Minister can give an assurance. Speaker Sir, last but not the least, Goa Dental College has been doing good. Extensions are there. But I feel that we have to put not only at the dental college, but in the sub-district hospital. When you make my sub-district hospital, we have 1 doctor and he's always full. I think we have to strengthen there also. The hospital is made big. Somebody coming from there at least twice a week or thrice a week,
so that specialized treatments can be done at that level. People traveling all the way 50, 60 kilometers from there becomes a real issue. So please look into that, Speaker sir. And I thank Honorable Minister and Honorable Chief Minister for opening the much needed hospital in Kuchare, which has seen the light of the day. And I hope that whatever in the next few months, Honorable Minister is a man of word, he should be able to put everything in place so that people of Kuchare get all the places, because there was a surgeon, there was a gynecologist, there was an anesthetist, everything was there, but it has been lapsed. So revive the post or give one contractual, which is a request to him, and I hope that all these things will be taken care, and I wish him all the best, and may he do good to the people of Goa as he is doing, so that people of Goa can bless him and see that whatever is required for the people's health, especially in the Deen Dayal cards which are being given. I have noticed that hospitals tied up, they charge a bomb, say 1 lakh, and the reimbursement from the government is only 30,000. And I can show you so many cases. I think the real reason for starting Deen Dayal card is to help people. But I don't know what are the reasons why it is happening. But our Honorable Chief Minister, I would also request Honorable Chief Minister to examine cases. All these Deen Dayal reimbursements, what we have done, bring them back, see what was the actual bill, what is the actual reimbursement, and how much the people had to pay, and what are the reasons. I think this is the way things can go. I am thankful to Honorable Minister that Kuchare never had a tie-up. Just recently, after continuous following a few days back, our Buaji hospital is now become a Deen Dayal tie-up hospital in Kuchare, only hospital. So I thank him on that behalf. Also, I thank Honorable CM that whatever I said to do for the hospital, he has done. But whatever is less is done. Now, Honorable CM and Honorable Vishwajit Babu should bring the doctors. That is all I request. And last but not least, Food and Drug Administration are doing a good job. But I think we have to spruce them up. And a lot of eateries are happening all the way. Whether it is good or bad or what, please look into it. And I have now, FDA has started online applications. But I think there is a small teething issue. The things don't go as desired by the minister. So kindly look into it. And with these few words, I hope that Kuchare Community Health Center becomes a sub-district hospital as promised by Honorable CM and as promised by Honorable Vishwajit. Biupaji garaz na, Radpaji garaz na, CM statement is there on record. So please see that it is done immediately. Thank you, Speaker. Hey, Rajesh Palde, sir. Speaker sir, I support demands listed for today and oppose cut motion. Speaker sir, हांव डिमांडाचेर 47, 48, 49 and 51 उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, खरोखरच हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता, त्याच बरोबर हेल्थ मिनिस्टर बाबा विश्वजीत राणेचें अभिनंदन करता. कारण आज जर तुमी पळयतलो आमचे जीएमसी म्हटल्या बरोबर आख्खे आजू बाजू महाराष्ट्रा म्हण किंवा कर्नाटका म्हण सगळे लोक येता. आयज थंय तूं व्हडले हितूनूय वच, व्हडले प्रायवेट हॉस्पिटलान, पण जी आयज पळय आमची जी थंयसर जी हें मेळटा सुविधा ती खंयच मेळना. स्पीकर सर, खरोखरच थंयसरले डीन म्हण बाकीचे डॉक्टर म्हण केन्नाय जरी फोन केलो रातचो 1, 2, 3 इवन मिनिस्टर जाल्यार फोन घेता आनी बरी एक सुविधा आमकां थंयसर ते दिता. त्याच बरोबर स्पीकर सर, म्हजें सांगपाचें म्हणजे मेन आतां जें पळय आमचें सुपर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल जें येयल्लें आसा आनी आमचो टाटा मेमोरियल तेंच्या बरोबर आमचो MOU जाल्लो आसा. खरोखरच आयज जो कॅन्सर जो पळय पेशंट जाल्लो आसा तांकां एक न्यू लायफ मेळ्ळेलें आसा, तेंची आशा भरपूर वाडलेली आसा. तांकां अशें दिसता स्पीकर सर की आमचो आतां लायफ बरें जातलें आनी आमी जगतले. खरोखरच देवा कडेन हांव मागता तशेंच जावं न्ही म्हणून, कारण एक आमकां खूब बरो एक सपोर्ट जाल्लो आसा. स्पीकर सर, आमचो मिनिस्टर आहा डायनॅमीक आनी डॅशिंग, कारण कसली जरी ताका जर एक कानार गजाल हाडून जर दिली जाल्यार तो इमिडिएटली तेजी एक्शन घेता. कारण हांवें पयर मिनिस्टराक एकदां सांगलें, हांव ऑफिसान आसलेलो, की आमकां म्हणलें सर म्हटलें आमकां म्हणलें एम्बुलन्स म्हणलें आमची 3 दीस जाले थंय ना, कारण ती एम्बुलन्स ब्रेकडावन जाल्ली. पण मिनिस्टरान इमिडिएटली ती एम्बुलन्स आमकां विदीन हाफ एन अवरा भितर आमकां थंय मिनिस्टरान आमकां एम्बुलन्स पावयली. स्पीकर सर, फक्त हांव एक मिनिस्टराक परत हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता. स्पीकर सर, लास्ट टायम 30 जुनाक म्हाजो मित्र आनी म्हाजो कुमारजोयचो अशें दुसऱ्या बरोबरी घडटा, त्या खातीर हांव मिनिस्टराचे एक नजरेन हाडून 30 जुनाक सागर नार्वेकर हो एक्सपायर्ड जालो रातचो, आनी तेका मॉर्गान जरी दवरतलो जाल्यार डॉक्टरांनी कितें सांगलें स्पीकर सर,
की ते सगळे डॉक्युमेंट्स झेरॉक्स मारून तूं पयलीं घेवन यो. स्पीकर सर, त्या टायमार रातच्या 10, 11, 12 भायर कांयच खंयची झेरॉक्स मशिनां काडपाक खंय ते अवेलेबल ना. म्हूण तो ती बॉडी घेवन तो कितलो वगत तेंची आख्खी फॅमिली टेन्शनान तो खंय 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 सोदलो. पण हांव मिनिस्टरा कडेन इतलेंच मागतां की तेणी तें एक प्रोविजन करचें, एटलिस्ट एक झेरॉक्स पे करपाक रेडी आहा, पण एक थंय झेरॉक्स मशीन दवरचें जेणे करून रातचे 1, 2 विदावट ते डॉक्युमेंट्स दिले शिवाय काय मॉर्गान बॉडी दवरना. म्हणजे म्हाजें स्पेशल रिक्वेस्ट आसा, कारण हें म्हाज्या मित्रा बरोबर जाल्लें अशें आनी कितल्याच लोकां बरोबर जाता. सो हें जावपाक नाका. म्हाजो कुमारजुंवेचोच तो फ्रेंड म्हणून हांव स्पेशल, कारण हांव तें मनान याद धरून रावल्लो म्हण आयज म्हाका उलोवपाकूय मेळ्ळें. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमच्या कुमारजुआ जे हेल्थ सेंटर आहा तेंय आमकां अपग्रेडेशन जावपाची खूब गरज आहा. कारण आयज जर बारीक जर तुमी पळयतले स्पीकर सर, बांबोळे जावं प्रायवेट हितून जर वयतले, आयज तांकां कितें ब्लड टेस्ट करपाक जाय, एक ECG काडपाक, ही जर बारीक जर सुविधा जर मेवळी जाल्यार खरोखरच अभिनंदन जातलें आनीकूय आमच्या मिनिस्टराचें. कारण ही जी सुविधा जाली जाल्यार लोकांक खुबशें इजी पडटलें. लोकांक बशीक पयशे लागचे ना, प्रायवेट गाडी घेवन वचपाची गरज ना. कारण गांवाच्या गांवां भितर अशें आमचे सांतिस्थेवूय बी आमकां जावपाक जाय अपग्रेडेशन. सेम मशिनां जी चड व्हडली न्हू ती बारीक रिक्वायरमेंट आहा आनी अपग्रेडेशन जावपाक. त्याच बरोबर आमचें ओल्ड गोंय आसा, मागीर आमचें दिवाडे आसा, हें सगळें जर अपग्रेडेशन जर जालें आनी ही जी आमकां कितें रिक्वायरमेंट जो आसा तो जर आमकां जर दिलो जाल्यार आमचे सगळे लोकांचें म्हणजे बरें उरतलें, हेल्थ बरें उरतलें, त्रास जावचे ना. स्पीकर सर, लास्ट टायम हांवें खूब पाटी नदरेन हाडून दिली. आमकां जी पळय एक दिवाडे एम्बुलन्स आहा, आयज म्हाका मिनिस्टरान आन्सर दिवचें पडटलें आनी म्हाका प्रॉमीस करचें पडटलें. दिवाडेन जी पळय म्हाजी एम्बुलन्स आसा, आमकां फेरी लागता, फेरीची सुविधा एकदां सारकी आसना. म्हणून आमकां मिनिस्टरान हांवें सांगलेलें आमकां न्यू एम्बुलन्स दी. जी पळय ती ओल्ड एम्बुलन्स आसा ती एम्बुलन्स तितूंतल्यान उदक गळटा. आमच्या मारिना म्हणून पंच आसा, एवरी डे म्हाका फोन करता, कारण ते खंयचे नाल्यार खंयचे तरी पेशंटाक लागून ती एम्बुलन्स आपयता. उदक गळटा आनी तेजे ड्रायव्हर आनी डॉक्टर त्या गाडयेन कोण बसोंक पळयना. सो मिनिस्टरान म्हाका ते प्रॉमीस करूंक जाय, बाबा आपूण तुका विदीन 8 days आपूण तुका न्यू एम्बुलन्स जे दिता अशें म्हणून मिनिस्टरान सांगूंक. आनी त्याच बरोबर म्हाजो डिमांड आसलेलो, जे दिवाडेकार म्हजे भाव भयणां आसा, जी म्हजे आई बाबा जी कोण आसा तांकां आतां तुमी पळयला कितलो पावस येयलो, आमकां फेरयेन थंय हेवी प्रॉब्लेम जाता, उदक भरता, सगळें भरता. ताका लागून आमकां 20 बेडेड हॉस्पिटल हांवें मागलेलें. स्पीकर सर, हांव मिनिस्टराक जागो सुद्दां थंय हांव दितां. इवन जागो ना म्हणून आनी रिजन आनी नाका, बाबा जागो तूं दाखय, आमी फाल्यां हांव जागो दितां. तुमी थंय एक 20 बेडीचें जर हॉस्पिटल जर बांदलें जाल्यार आमकां खूब बरें जातलें. कारण कशें आसा स्पीकर सर, कोणी जरी बरो ना, रातचो 12च्या उपरांत फेरी बंद आसता. तांकां कितलो जर हॉर्न मारून ते आफयले जाल्यार ते पेशंटाचे थंय जीव वचोंक शकता. तेज्या उपरांत ते येता. म्हणजे ह्या सायडीन जी फेरी आहा ती त्या सायडीन वचपाक, एक्चुली ती त्या सायडीन दिवाडेच्या वटेन जर पार्क जर जाल्ली जाल्यार आमकां खूब बरें जावपाचें. कारण ना जाल्यार ते 2-2 वरां जर अशें जर जालें जाल्यार मनशाचो जीव वयता. म्हणून फेरयेचो प्रॉब्लेम आसा. म्हणून आमकां थंय एक जर 20 बेडीचें जर हॉस्पिटल जर आमकां जर मेवलें जाल्यार आमचे कितलेशेच लोकांचो जीव वाचोंक शकता आनी आमकां त्रास जावचे ना. कारण आतां जर पावसान जर तुमी जर पळयत जाल्यार आमकां हेवी प्रॉब्लेम जाता स्पीकर सर थंय. तो आनी सांगपा सारको ना, इतलो आमकां थंय प्रॉब्लेम जाता स्पीकर सर. त्याच बरोबर आनी एक हांव तुमकां सांगूंक शकता स्पीकर सर, FDA ही आतां भायल्यान बनाना येता, केळीं येता स्पीकर सर, हे चॅक करपाची गरज आहा. कारण तितून कॅमिकल घालून ती पिकयता. सो ती सारकी इम्पॉर्टंट आसा, कारण चड गरजेचें. कारण तुमकां सांगू स्पीकर, कॅन्सर बी कशें जाता, हे कॅमिकलानूच मनशाक कॅन्सर बी जाता. म्हणून म्हाका अशें तरी दिसता की ते जाता तितली बेगीन तेणी एक्शन घेवन FDAन ती तांकां तेंच्या पर्यंत ते बंद करपाची सामकी खुबशी गरज आहा स्पीकर सर. त्याच बरोबर हांवें आमच्या मिनिस्टराक आत्तां हांवें म्हटलेलें स्पीकर सर, एकूच मिनट, हांवें मिनिस्टराक म्हटलेलें की आमकां जाता तितले बेगीन ही जे अपग्रेडेशनां जे आमचें आसा, आतां आमचें एक खोर्ले आमचें हेल्थ सेंटर आहा तें बरें आसा. त्यात थंय आतां गर्दी, आमी ताका मिनी GMC म्हणटा, थंय आमची बरी सुविधा आसा, डॉक्टरूय बरें काम करता. त्याच बरोबर जर हे बाकीचे जर आमकां मतदारसंघात म्हणजे बाकीच्या जर पंचायतीन जर आमकां मेवलें जाल्यार आनी करून आमकां खूब बरें जातलें. स्पीकर सर, म्हाका फक्त मिनिस्टरान आयज तुमच्या हितून म्हाका हावजान म्हाका हें प्रॉमीस करचें पडटलें की म्हाका दिवाडेची एम्बुलन्स, कारण ती दिवाडे आमकां बरी कित्याक लागून जाय स्पीकर सर, कारण ती फेरयेन घालतात परत बंद पडटा, म्हणून आमकां ती जाय स्पीकर सर. आनी इतलें सांगूंक सोदता स्पीकर सर, जे आमचें मेडिकल जें हॉस्पिटल आहा, म्हाका तरी अशें दिसता
म्हणजे तें हॉस्पिटल अशें आसा की आनी तें खंयच आसचें ना, इतले बरें आजूबाजूचे लोक येता आनी खरें खरें तोखणाय करपाची गरज आसा. डॉक्टरांची म्हण बाकीची म्हण सगळे बरें काम करता, केन्नाय फोन मारल्यार घेता आनी जेणे करून कितलेशेच लोकांचो जीव आमच्या हितूंतल्यान म्हणजे मंत्र्याच्या हितून म्हण डॉक्टरांच्या हितूंतल्यान वाचलेलो आसा. स्पिकर सर, हें सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. थँक्यू. Praveen Alekar. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 48. आज जे आमचे कासारवांड्या ज्या PHC जे आसा ते ना म्हटल्यार 10 विलेजीस आयज सरावंडींग आसा आनी 25,000 लोक आहा सरावंडींग. कित्याक आयज पेडण्या सारक्या गांवान आयज पॉप्युलेशन वाडत आहा, कित्याक आयज एअरपोर्टाक लागून खुबशे लोक आतां भायले येवन रावतात. ताका लागून आयज जे पळय कासारवांडे PHC आहा ते आयज OPDन विजिटूच करपाक म्हाका दिसता दिसाकूच लोक ना म्हटल्यार 150 तरी लोक येतात. आमचे लोकल लोकूय आसता आनी हे भायले लोक आसता. ताका लागून म्हाका दिसता थंयसर सुविधा ही सारकी ना. ताका लागून म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा हेजेर लक्ष घालपाची खूब गरज आसा. तशेंच ना म्हटल्यार ते एका 35 years old स्ट्रक्चर आसा ते 35 years old जाल्यार आयज त्या स्ट्रक्चरान खुबशी लिकेजीस आसा. ताका लागून म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा आमचे CM सराक PWD मिनिस्टर आयज तो आसा, तेणी जाता इतले बेगीन सर्वे करून जे स्ट्रक्चर आतां लिकेज जाता ते एटलिस्ट खंय तरी तेजे एज फास्ट तेजे रिपेर करून दिवचे. कित्याक आतां पावसान खुबशे लोक आतां सद्या डेंगू चालू जाला. ताका लागून खुबशे लोक थंयसर आतां पेशंट येतात. ताका लागून हे जाता इतले बेगीन हेजी दखल घेवपाची खूब गरज आहा. तसोच म्हाजो एक ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा कित्याक आमकां ह्या न्यू हॉस्पिटल एक दिवपाचें. कित्याक जे आयज हॉस्पिटल आयज जे हे आसा ते 12 बेडीचे आहा. कित्याक आतां पेडण्यान खुबशे पॉप्युलेशन वाडत वयतले जाल्यार हे आमकां 12 बेडीचे हे पावचे ना. ताका लागून म्हाका दिसता 30 बेड्स अशें एक हॉस्पिटल बऱ्यान बरें. कित्याक जाग्याची गरज ना, कित्याक जागो ऑलरेडी आसा थंयसर बऱ्यान बरो जागो आहा. जाल्यार हे ओल्ड स्ट्रक्चर 35 years ते तुमी हे करून जाता इतले बेगीन म्हाका आयज हे करून दिवचे. कित्याक आपूण हॉस्पिटल न्यू बांदून दिता म्हणून पेडण्या सारक्या गांवान. कित्याक आयज तुमकां खबर आहा खुबशे लोक आतां आमच्या पेडण्यान स्थानीक जायत आसा. ताका लागून ही गरजेची हे आसा हॉस्पिटल आनी लोकांच्या हेल्थाक लागून. तशेंच म्हजो रिक्वेस्ट आहा ती लॅबोरेटरी आहा ती जाता इतले बेगीन मातशी अपग्रेड करची. तशेंच आयज एक्सरे मशीन आहा तो टॅक्निशियन तो विकान एकदां येता. थंयसर एक रेगुलर आमकां टॅक्निशियन दिवचो. तशेंच अर्जंट रिक्वायरमेंट आसा 2 MTS आनी 1 ड्रायव्हर ते बी जाता इतले बेगीन आमकां अवेलेबल करून दिवचे ऑनरेबल मिनिस्टरान. तशेंच एटलिस्ट वन्स or twice a week आमकां ENT एक ऑर्थोपॅडीक आनी गायनोलॉजिक्स एक आमकां विकान ट्वायस तरी दिवचे आमकां. तशेंच एक कोरगांवां हेल्थ सेंटर आसा तेजेरूय लक्ष दिवपाची गरज आसा. आनी कित्याक कोरगांवा सारके गांवान पॉप्युलेशन खूब आसा. ताका लागून म्हाजो रिक्वेस्ट आहा की कोरगांवचे हेल्थ सेंटर जाता इतले
बेग्यान हांगासर आमकां अवेलेबल करून दिवचे. जो आयज हांवें तुमकां डिमांडाक उलयल्लो आसा ते आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान हेचे इन्शुरन्स दिवचे. थँक्यू. Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to support the cut motion moved by me and oppose the demands. Speaker sir, आम्ही इंग्लिशीन आयकलां की हेल्थ इज वेल्थ म्हणून. बीजेपीक जी भाशा आवडटा तातूंत संस्कृतीन म्हणटात की आरोग्यम धन संपदा म्हणून. म्हणल्यार कितें, हेल्थ जर बरी आसली जाल्यार यू कॅन अचीव एनीथींग म्हणून. आतां बाब सुभाष शिरोडकार, सुभाष फळदेसाय, काब्राल सगळ्या आसात आनी फुडें मंत्री बसला. मंत्री पळय कसो बारीक जाला, हेल्थाचेर खूब कुयदाद घेता. आनी हांव वाचतालो म्हणजे मॉडर्न सायन्सीन ताका कितें म्हणटात काय म्हणून, यू कॅन चॅलेंज एजींग, यू कॅन डू समथींग कॉल्ड बायो हॅकिंग. कळ्ळें तुका न्ही. मागीर नेक्स्ट हें तें की तूं जाणटो जातलो, वर्सां चड वतली तेन्ना तूं जाणटो जातलो अशें म्हणना, तूं भुरगोय जावंक शकता. तें म्हाका दिसता तितलें फुडें बाब विश्वजीत पाविल्लो आहा. एंड एवरीबडी हॅज टू नोटीस इट. इफ वी आर नॉट नोटिसींग, आमचे दोळे सारके ना, चॅक करचे पयले आमी दोळे सारके आहा काय ना ते. कोणूच हाजेर कशें उलयना तें कळना म्हाका. पीपल हॅव टू कॉंग्रेच्युलेट हिम, स्पीकर सर. बट नाव आय एम नॉट स्टँडींग टू कॉंग्रेच्युलेट हिम. I am standing to oppose and to point out certain things. The first thing being that the budget for health services has been reduced from last year's estimate of 1,045.64 crores to 838.47 crores, which is 20% drop in the budget. Speaker sir, तुझे revised budget original estimate 2091 crores जाल्ले, पण मिनिस्टरान म्हाका दिसता एक्सप्लेन करचें पडटलें की इतली लीड बीजेपीक बी हाडून ताजे पोर्टफोलियोन बजेट कित्याक देंवता आनी गोंयची जनता कित्याक हाजे खातीर वाय हॅज द गोवन पॉप्युलेशन टू पे द प्रायस फॉर दीस थिंग वीच इज नॉट अंडरस्टँडेबल. इन्वेस्टमेंट इन हेल्थ हॅज टू इन्क्रीज न्ही, वाय शुड इट गो डावन. स्पीकर सर, अंडर सप्लायज एंड मटेरियल्स फॉर मेडिकल डिपो, estimated budget for last year was 40 crores. This year it has been increased to 63 crores in the revised budget. In the revised budget you increased it to 63 crores. This year it has been brought to 10 crores. हाजो अर्थ कितें, काब्राल आत्तां फार्मासीचें उलयतालो म्हळ्यार ते भायल्यान फार्मासीनूच घेवचें पडटलें, गव्हर्मेंटान भितर आनी कांय मेळचें ना. तूं 40 कोट्याच्यान 10 कोटीचेर पावलो. Speaker sir, capital expenditure under health services, which include maintenance of health service building, estimated at 72.97 crores, has been brought to 55.5 crores. हाजो अर्थ कितें, हेल्थ सेंटरां मेंटेन करप ना. आतां हें बजेट इज सपोज टू बी अ फ्युचर रेडी गोवा तयार करपा खातीर बजेट. हाजेर कमी कशें जाता. मडगांवचें हेल्थ सेंटर कोसळ्ळें, ते कॉन्ट्रॅक्टरान थंय काम बंद केलां. ते काम बंद कित्याक केलें तें मंत्र्यान चॅक करचें. स्पीकर सर, रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर जीएमसीचो 8 कोटी कमी जाला देन लास्ट इयर. हाजो अर्थ कितें, जीएमसीन आनी स्टाफ गरज ना. स्पीकर सर, ऑटिझम इंटरव्हेन्शन सेंटर म्हणून एश्युरन्स दिल्लें तुवें 2023. Setting up of an autism intervention center has been accorded in the decision taken during the cabinet meeting of the Council of Ministers held on 10/1/2024 for contractual appointment of HR for autism intervention center. Budgetary allocation खंय आहा? ह्या वर्सा budgetary allocationूच ना. स्पीकर सर, 15 to 20 केसीस ऑटिझम भुरग्यांच्यो एवरी मंथ डिटेक्ट जाता अशें म्हणून हांवें आयकलां. Each child needs an intervention once in 6 months. But then your budget for it is zero. Speaker sir, एक सचिन नाईक आणि एडविन डिसोजा म्हणटानी म्हाका मेल धाडल्या ऑन अ नीड फॉर एन एडिशनल गव्हर्मेंट मेडिकल कॉलेज इन गोवा. जे आतांच बाब निलेश काब्रालान उलयलां की मेडिकल कॉलेज नवें येवचें, गव्हर्मेंट मेडिकल कॉलेज नवें येवचें. स्पीकर सर, हांव हें आमचें सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एम्स करचें म्हणून एकदां युनियन हेल्थ मिनिस्टरा म्हऱ्यान गेलो. युनियन हेल्थ मिनिस्टरान म्हाका सांगलें तें जावपाचें ना म्हणून, बरी लक्षणां म्हाका लागलीं ना. तो कोण रे तो, नांव ताजें मोडवाडी आनी मांडविया, हय मांडविया. पुणून
आमी जे एम्स डिमांड करताले ते प्रधानमंत्री हांगा आयलो लोकसभेच्या इलेक्शनाक आनी ताणें म्हणलें की आपूण एम्स करतलो म्हणून. आतां खंयचे एम्स करतलो? आमचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल काय एक नवें हॉस्पिटल येवपाचें आहा तें हेल्थ मिनिस्टरान सांगचें पडटलें, काय हो चुनावी जुमला तोय सांगचें पडटलें आपले एड्रेसान. स्पीकर सर, आतां हाय कॉम्पिटिशन आनी लिमिटेड सीट्स जे काबरालान म्हणलां ते हांव गोईंग अ लिटल बीट मोर. 68 जनरल कॅटेगरी सीट्स आहा आनीक we are losing the opportunity to create good doctors because we are not willing to start another government medical college. भायर वता ताका कॅपिटेशनाक खूब पयशे दिवचे पडटा आनी समटायम्स इज नॉट अफोर्डेबल. गव्हर्मेंट इनिशिएटीव जाय, कॉलेजाक मिनिमम 50% सीट गोंयकारां खातीर रिजर्व जाल्ले जाय. म्हाका दिसता की सरकारान नवें गव्हर्मेंट मेडिकल कॉलेज 24-25 कशें जातलें हो हें एक्सप्लेन करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, कार्डियोलॉजी आनी कार्डियोथोरेसिक युनिट गोवा मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटल हें गोवा मेडिकल कॉलेजीन हांवें खूब दीस काडले, म्हजो बापूय जेन्ना थंय हॉस्पिटलांत आशिल्लो तेन्ना, आनी ह्या भुरग्यांनी आमकां खूब आदार केलो. ह्या भुरग्यांक 2013-14 वर्सान वॉर्ड एटेंडंट्स म्हणून घेतिल्ले कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर. तांकां मागीर डेजिग्नेट केलें की मल्टी टास्किंग स्टाफ म्हणून ट्रेनिंग दिलें. आतां गेले 5 वर्सां तांणी काम करून 8 वर्सां काम करून तांकां जॉब सिक्युरिटी म्हणटा ती ना, तांकां रेग्युलर बेनिफिट्स ना. जॉब्स दॅट दे आर डुईंग आर बेसिकली परमनंट इन नेचर बट दे नीड टू बी रेग्युलरायज्ड. स्पीकर सर, लॅब टेक्निशियन, नर्सीज, MTS, मेडिकल ऑफिसर्स सगळे हे कोविडान जे घेतिल्ले तांकां म्हाका दिसता रेग्युलरायज करपाक जाय, कित्याक ते आमचे कठीण टायमान आमचे प्रदेशा बरोबर आनी आमच्या लोकां बरोबर ते लाविल्ले आहा. लॅब टेक्निशियन जे कोविडाच्या टायमार काम करताले तांकां 4 म्हयन्याचे पयलीं काडून उडयले. हें म्हाका दिसता हें कसलें सबका साथ सबका विकास तो कळना म्हाका. स्पीकर सर, डॉक्टर्स, मेडिकल ऑफिसर्स अंडर NHM should be regularized or give them a permanent scale. This NHM staff also worked during COVID. 8 states in India have regularized NHM. महाराष्ट्रान प्रोसेस हो स्टार्ट केल्लो आहा. हो डबल इंजीन गोंयान कित्याक फेल जाता तें सांगूंक जाय. स्पीकर सर, स्पीकर सर, there are concerns regarding recruitment and implementation process of Ayushman Bharat Digital Mission. Discrepancies आहा स्पीकर सर in the recruitment and implementation process. National Health Authority म्हणून आसा, तांणी गायडलायन्स दिल्ल्यो आहा आयुष्मान भारत डिजिटल मिशनाच्यो. तातूंत अशें नोट जाता की आमचे गोंयान 4 पोजिशनां घेतल्यांत, including an additional CEO without obtaining prior approval from the central government or NHA and even by bypassing the Goa's health minister. हें म्हाका कंप्लेंट आयिल्ली आहा लोकां कडेन. प्लीज लूक इन टू दीस. स्पीकर सर, हो रिक्रुटमेंट process for these positions has been raising concerns because it has bypassed standard procedures, written examination, formal interviews. Additional CEO म्हणटा कितें ताका स्पेसिफीक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी कांय ना, ताका जस्टिफिकेशन कांय मेळना. तो 2 लाख सॅलरी घेता, इक्विवलंट टू एन IPS or IAS ऑफिसर. आनी म्हाका हांवें आयकलां ते भशेन एज्युकेशनल क्वॉलिफिकेशन फक्त बॅचलर इन डेंटल सर्जरी BDS. सो स्पीकर सर, financial implications for the expansion of Ayushman Bharat Digital Mission next 5 वर्सांक कितें आसतली? हें एलोकेशन रिड्यूस केल्लें आहा 50 कोटीच्यान 10 कोटीन. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता हाजेर मंत्र्यान आन्सर दिवचें पडटलें. स्पीकर सर, डिजीजीस डेंगी म्हणटा ती जुनान वाडटा. एक 140% स्पायक इन डेंगी केसीस हॅव बीन सीन. चड करून ह्यो नॉर्थ गोवान दिसता. By the end of May, there should have been awareness, inspection by the health department once the rain starts. They are doing it in some way, but dengue somehow keeps coming. Now it is also coming into my constituency, which is supposed to be otherwise a very good constituency infrastructurally. Speaker sir, एक statistics eloquent dila te bhishen 540 cases of oral cancer have been reported in the last 5 years. If we consider an average of 3 lakh rupees on treatment, total expenditure from the government is 16.2 crores only on oral cancer. Speaker sir, हे इतले पैसे तर सरकाराक मोडचे पडटा oral cancer लोकांचो क्युअर करपाक, then it justifies a complete ban on the manufacture, sale and distribution of tobacco, pan, etc.
हो बॅन फक्त पेपराचेर आसूंक जायना, इट शूड बी एनफोर्स स्ट्रिक्टली. आज सगळे आमी पणजेच्यान दिसता ते सगळे ते कोणते ते पान मसाल्याचीच एड दिसतात, पूण तांचें नांव दुसरें आसता. काजिनो आनी ते दिसतात. स्पीकर सर, आतां ब्रेस्ट कॅन्सर इज द मोस्ट कॉमन कॅन्सर अमंग्स वुमन. हांव जाणा की तुमी स्क्रिनींग करतात, पूण आमकां मोर टेस्टींग फॅसिलिटीज जाय टू चॅक ऑल दीस टायप ऑफ डिजिजीज अर्ली. एक स्पीकर सर म्हाका मेल आयिल्ली एक मारिया डिसोजा म्हणून बायलेची. ती म्हणटा शी इज एक्सप्रेसिंग कन्सर्न ओवर द रायझींग नंबर ऑफ कार्डिओवॅस्क्युलर डेथ्स. आज स्पीकर सर अशें दिसता, लोक म्हणटात की बरो तरणाटो गिरेस्त मनीस हेल्थ एक्सरसायज करपी टाक करून हार्ट अटॅक येवन वता. तो कित्याक वता? चड करून तें कोवीड वॅक्सिना खातीर आसतालें अशें एक फिलींग जाल्लें आहा. आतां म्हाका दिसता हांव मंत्री म्हणून मंत्र्याक विचारता, मंत्र्यांनी 3 वॅक्सिनां घेतल्याच आसतलीं न्ही विश्वजीत? तुवें घेतल्या आसतलीं 3 न्ही? तुवें 3 घेतल्या, आमी 3 घेतल्या, आमी केन्ना उसळत ताट करून. सो तें मातशें सांग कितें जाता तें एंड वेदर इट कॅन बी प्रिवेंटेड. कित्याक खूब जाण गेले, बरे बरे लोक वतात. ही ऑल्सो मस्ट बी अवेअर दॅट सो मेनी पीपल हू आर व्हेरी वेल टू डू doing regular exercise suddenly are conking off. Anik minister in the morning said it was because of lifestyle. I don't think this is lifestyle. This type of sudden death is being felt. Public is feeling. I'm not a doctor, but there is a general feeling that it is because of the effects of this COVID vaccine. But then asa dalyar how to prevent this has to be also done, and I think you have to encourage regular testing and promote a healthy lifestyle. स्पीकर सर, एक इशू आहा डिमेन्शिया. हांव पयर एक फॅमिलीच्या घरा एक गेल्लो. एक 30 लोकांची एक पार्टी आशिल्ली. 30च लोक. इट्स अ स्मॉल गेट टुगेदर. अमंग दीस देर वर 3 good old ladies, well dressed, nice looking, old ladies, and smiling at you and all that. First, nobody could recognize that these people were actually suffering from dementia. They didn't know anything. And 3 out of 30 in a party of 30 people, mostly of senior citizens, 3 log tadun are suffering from dementia, Speaker sir. What dementia as a problem is a growing problem. And म्हाका दिसता Speaker sir, अशें जर जाता आनी चड करून मेजर इश्यू थंय म्हणटात ते इज ऑफ अ केअर टेकर. आनी चड करून जेन्ना घोव आनी बायल दोगूय सर्विसीन आसतात तेन्ना मनशाक हांकां कशें राखप. ओल्ड एज होम इज नॉट द सोल्युशन फॉर दॅट बिकॉज दे रिक्वायर पर्सनल केअर. म्हाका म्हजी आवय बापूय दोगूय गेल्लीं आहा, बट दे ऑल्सो सफर्ड फ्रॉम दीस प्रॉब्लम. वी कूड परहॅप्स अफोर्ड टू हॅव द केअर फॉर देम, बट अदर्स कांट. आय एम रिक्वेस्टिंग द मिनिस्टर, दिस इज अक्रॉस पार्टी लायन्स and this is not as a cut motion. I have not moved it as a cut motion also. You try to think about making a provision for a dedicated home for these dementia patients. Try to look at it. You also try to see CSR if there is no provision in the budget. But I think it is very difficult, especially when the husband and wife are working. People who have gone abroad, they can afford it because they can send money from there. But many who are in Goa, and this is happening, this is becoming very rampant. So I think this has to be looked at with a large heart. The Honorable Minister has been getting CSR. Try to please get this CSR for this purpose. Dementia म्हणटा तें एक व्हडलो प्रॉब्लेम आनी सडनली मनशाचेर इतलो इफेक्ट जाता की म्हाका दिसता ताचेर सोल्युशन जावप खूब डिफिकल्ट जाता. स्पीकर सर, आतां GMCन खूब बऱ्यो वस्तू जाल्ल्यो आहा. डीन डॉक्टर बांदेकर आसतना ताका लेटर ऑफ परमिशन मेळ्ळा. DM कार्डियोलॉजी, DM नेफ्रोलॉजी, DM कार्डियक एनेस्थोलॉजी, युरोलॉजी, प्लास्टीक सर्जरी हे सीट्स बिट्स ताणें परमिशनां घेतिल्लीं आहा. फेज ऑफ न्यू लेक्चर हॉल बिल्डींग सेकंड फेज स्टार्ट केल्ली आहा. एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग केल्ली आहा. आनी चड करून टाटा मेमोरियला बरोबर टाय अप केला. OPD स्टार्ट केल्या फॉर कॅन्सर केअर. हाजे खातीर तांचें कौतुक करूंक जाय. मोबायल कॅन्सर स्क्रिनींग बस जी तुमी स्टार्ट केल्या ताजेंय बरें. एसिस्टेड रिप्रोडक्टीव ट्रिटमेंट ERT सेंटर जें केलां ताजे खातीर हांव तुमकां म्हणल्यार तोखेतां. रोबोटीक नी रिप्लेसमेंट सर्जरी परफॉर्म केल्या. कॉचुलियर इम्प्लांट केला. स्टेट ऑफ द आर्ट कॅथ लॅब सुरवात केला. स्टेट कॅन्सर युनिट केला. म्हाका दिसता खूब वस्तू GMCन बऱ्यो केला. आनीक
फ्री ट्रिटमेंट, फ्री इन्सुलीन, हे कॅमोथेरपी दितात, सगळें बरें आहा. पूण तातूंत थोडे इश्यूजूय आहात. इश्यूज म्हणटे अशे की MRI खातीर अपॉयंटमेंट मेळना, स्ट्रेचर्स, व्हीलचेअर्स कमी आहा ऑर्थोपेडीक डिपार्टमेंटान. स्पीकर सर, एक्सरे अपॉयंटमेंट्स आर गिवन बट द पेशंट हॅज टू वेट. अपॉयंटमेंट जर 12 दिलो जाल्यार पेशंटाचो टर्न येता 1.5 वरांचेर. 1.5 वरांचेर येतकर ताका सांगतात तुका दुसरी एक तारीख दिता, कोर्टान तारीख पे तारीख दिता, ते भशेन हांगा एक्सरे करपाकूय तारीख पे तारीख GMCन जाता. स्पीकर सर, टॉयलेट्स आर इन अ व्हेरी बॅड कंडिशन, एस्पेशली इन द ओल्ड बिल्डिंग. मंत्र्यान एक दीस थंय रावंड मारचो. Bed bugs have been reported. Recent cases for a patient admitted in orthopedic ward 108. Speaker sir, last week 50% of the beds in the ICU in GMC were not working condition because there was a leakage. And surgeries postponed करच्यो पडल्यो कित्याक सर्जरीक ICU bed जाय पडटा. There are leakages in many wards of the GMC. म्हाका दिसता मिनिस्टरान एक दीस सगळें सोडून फक्त GMCचो टूर कंडक्ट करचो आनी मागीर PWD मिनिस्टराक मेळचो आनी ताका सांगचें की आरोग्यम धनसंपदा म्हणून दोनूय बरे बारीक जावन फीट जावया आनी दोनूय कितें करीत रावया म्हणून. तुवें ताका पळोवना काय बरो हें जाला तो अर्द जाला मरे, कोणेंच पळोवंक, नोबडी स्पिकींग अबावट दीस. बायो हॅकिंग म्हणून करता तो सारको नेक्स्ट फुडें पाविल्लो आहा. स्पीकर सर, तो फुडें पावतना ताणें GMC फुडें व्हरचें अशें हांव मागतां. GMCक फंड जाय आनी GMCक फंड जाय जाल्यार तुजे लेफ्ट हँड सायडीन तुवें मातशें कितें तें कॉम्प्रोमायज करूंक जाय आनी ताजे खातीर लोकांचें कल्याण करूंक जाय. ना जाल्यार आमच्या पेशंटांक बरो ट्रिटमेंट मेळचो ना. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागतां की फंडा खातीर GMCक, तुमच्या राजकारणा खातीर GMCचेर फंडान फाटीं फुडें येवचें न्ही. सर पळय, हांव मुद्दामून तो उलयलो म्हणून सांगता. हांव आमच्या मदीं राजकारणूय कसलेंच ना आनी GMCची फंडा खातीर कसलीच फायल केन्नाच आडोनूय उरना, खंयसरूच उरना. जाय जाल्यार हेल्थ मिनिस्टरानूय सांगचें, केन्नाच उरना. स्पीकर सर, यू हॅव टू एप्रिशिएट मी हाऊ फास्ट आय गॉट अ रिस्पॉन्स फ्रॉम हिम. Exactly, this is the response I wanted, and I thank the Chief Minister for being so responsive. But the figures don't indicate that. If you go to see the figures, the cut in the budget I've just proven. It's nice that you respond like this. People of Goa can see, but the figures show that there has been a laxity when it comes to giving support to the GMC. Speaker sir, आता थंय मेडिकल सुपरिटेंडंट आहात डॉक्टर राजेश पाटील म्हणून, बरें काम करता. PROs जे आहात, श्रीकांत गावडे, शफी आगा, प्रसाद गांवकार, उदय गांवकार, प्रवीण च्यारी, विपुल कंटक, श्रद्धा उमरसकर, विद्या बागकर, अश्विनी वेलुस्कर, रुपा डिचोलकर. तुम्ही म्हणटले हांव इतली नांवां कित्याक घेता काय म्हणून. हांव नांवां इतल्या खातीर घेता कित्याक विश्वजीत केन्ना केन्ना फोन काडना, आमचेय फोन काडना. मागीर हांकां आमी फोन मारतात रातचे 2 बिनाक वचून फोन घेतात. काम बरें करता. तूं फोन काडना म्हणून हांव तुका हें पब्लिकली सांगता. पूण तो तसो म्हजो काडटा खंय, तो दुसऱ्या परस चड काडटा. पूण केन्ना केन्ना जाय तेन्ना तो फोन काडना, म्हणटा तांकां फोन मारचे पडटा आनी ती आमकां सर्वीस दितात. देरफॉर वी हॅव गॉट टू एक्सेप्ट दॅट ती बरी करतात. तुजो कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंटान डॉक्टर अमर प्रभुदेसाय, डॉक्टर गुरुप्रसाद नाईक हे बरें काम करतात. आनी देरफॉर वी इट्स ऑल्सो अवर ड्युटी टू एप्रिशिएट दीस. स्पीकर सर, स्टाफ जे आहा गव्हर्मेंटान डिसायड केल्लें आहा कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर नॉर्थ आनी सावथ गोवा हॉस्पिटलांक 8 कन्सल्टंट, 10 मेडिकल ऑफिसर्स, 20 नर्सीस, 1 मेट्रन, 6 OT एनेस्थेसिया टेक्निशियन्स हे घेतले म्हणून. हे जॉब्स आर एक्चुअली परमनंट इन नेचर, but you are trying to take them on contract. So hire them on probation, but do not hire them on contract. Speaker sir, South Goa District Hospitalan Dr. Rajendra Borkar amka jata titlo pavta, but the hospital remains a referral hospital. It has not become full-fledged. I had to go to the court to make it full-fledged, and I still feel that you all are not sincere when it comes to making it full-fledged. Today, so much so that the most vocal member from the ruling benches had to become vocal and almost emerging like an opposition within the ruling, for which I congratulated my friend Mr. Nilesh Cabral. He has also very clearly told you all that your South Goa District Hospital is not useful when it comes to Kurshere patients. 50 kilometers they'll reach in GMC and may conk off, may kick the bucket. So ताजे खातीर स्पीकर सर, एक कॅथ लॅब ना साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान. हें तूं 1 ऑगस्टाक सांगतलो म्हूण तुवें सकाळीं सांगलां. न्यूरो सर्जरी युनिट, नो MRI युनिट, साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक दोतोरांक वचून गाडयो जाय. 4 जनरेटर आशिल्ले स्पीकर सर, एकूच वर्किंग कंडिशनान आहा आनी ताजो रिपेर केल्लो आहा आनी तो कनेक्ट केला ICUक.
हो जर जनरेटर फेल जालो ओयो ना तो जनरेटर रिपेर केल्लो जर फेल जालो तो आयसीयूंतल्यान मॉर्गान ट्रान्सफर करचो पडटलो. स्पीकर सर अशें पेशंटाची फकाणां करप सारकें जायना. म्हाकाय तें सोबना पूण दीस इज द रियलिटी सो आय हॅव टू से इट. स्पीकर सर एक हांवें मेमोरेंडम केल्लो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर. पॉयंट असो आशिल्लो आनी हो एड्रेस केल्लो चीफ सेक्रेटरी कित्याक राजकारण हाडचें न्ही म्हणून चड करून लोकसभा इलेक्शन आशिल्लें म्हणून. आशिल्लें कितें की the system of consulting doctors attending patients only till 1 p.m. must stop. All consulting doctors should be deployed for work till 5 p.m. दोतोर जो कन्सल्ट करता तो 5 वरां मेरेन तरी आसूंक जाय म्हणून 1 वरां मेरेन कित्याक काय म्हणून. रिस्पॉन्स तांचो कितें आहा consultants are available in the OPD from 9 a.m. to 1 p.m. 2 p.m. to 4:30 p.m. they attend IPD patients. However, concerned department doctors are available. Speaker sir, he play on words खूब केल्ले आहा. It looks like you are going in the court. This is not court. This is an elected representative putting up issues for a hospital which is right bang opposite my house. Speaker said 20% of the sanctioned posts at the South Goa District Hospital are vacant. 133 vacancies against 642 sanctioned personnel. This insufficiency increases the load on existing staff, would result in suboptimal service. हे हांव तुमकां आतां सांगूंक सोदतां स्पीकर साहेब. थंय आतां खंयचोय इश्यू जर काडलो जाल्यार म्हाका दिसता 129 ऑफ द करंट पर्सनल एट द हॉस्पिटल आर ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस. तांकां परमनंट करा. द पीपल हू हॅव लॉस्ट देअर फार्म लँड लुजर्स तांकां कसलेच जॉब ह्या हॉस्पिटलान मेळूंक ना. आनी भायल्यान जर त्या हॉस्पिटलान येवन जॉब घेवंक लागले तांकां सोडून जाल्यार ह्या हॉस्पिटलाक आमी टार्गेट करचें पडटलें. हें हांव सरकाराक वॉर्न करतां पयलींच. South Goa District Hospital requires a cardiac center. Shortage in casualty services. Casualty department and there is a significant shortage of both nurses and support staff tasked with transferring doctors to the wards. दोतोरांची प्रमोशनां जावंक ना. दोतोरां खातीरूय उलोवंक जाय. स्पीकर सर हांवें तें एक पळयलां की जेन्ना पेशंट आसता आनी दोतोर जे एस्पेशली द न्यू इंटर्न्स दे आर मेड टू वर्क लायक लेबर. आनी तांची परिस्थिती पळोवन वायट दिसूंक लागता की बाबा इतलें शिकून इतले अभ्यासू आनी नंबर 1 येवन तांची परिस्थिती कितें काय म्हणून. सो स्पीकर सर वेकन्सीज रिजल्टींग फ्रॉम रिटायरमेंट ऑफ सिनियर डॉक्टर्स आर येट टू बी फिल्ड. सो एक अशें जाता की लँड लुजरांक कांयच ना. नो फॅमिली आशिल्ल्यो ज्यो कल्टिवेट करताल्यो जमीन त्या हॉस्पिटलाची आंद्रू बार्रेत, रोजालिन क्रास्टो, मारिया मिरांदा, फ्रांसीस फुर्ताद, जोकिन झेवियर फेर्नांडीस, कोसेसांव मिरान, सिल्वेस्टर मिलान आनी जीवन लोलयेंकार. दीज आर टेनंट्स ऑफ द लँड हू इज टू कल्टिवेट. तांचे फॅमिलीक दितले म्हणून रिटर्न दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आसतना एक हें दिल्लें हेल्थ डिपार्टमेंटान. तें यू ऑल हॅव नॉट फुलफिल्ड. स्पीकर सर ह्या दिसांनी हांव जनता दरबार म्हणून करता आनी हांव फोंड्यां गेल्लो. फोंड्याचे कोण दिश्टी पडना. फोंड्या 4 आमदार आहा आनी 4य आमदार मंत्री आहात. आनी 4 आमदार मंत्री आसून पचून फोंडेचें सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कोमान आहा. हॉस्पिटलूच कोमान आहा. वचपाचें आहा, खावसोवपाचें आहा. अशी परिस्थिती आहा हॉस्पिटलाची स्पीकर सर. सो आतां हें सुदारपाक कितें करप. हे 4 मंत्र्यांचे भितरल्या एकल्या मंत्र्याक मुख्यमंत्री करचो पडटलो. नाजाल्यार सोल्युशन म्हाका दिश्टी पडना. आतां हो आहा हेल्थ मिनिस्टर ताका एक उसगांव म्हणटा तो पार्ट लागता थंय. सो तातूंत तरी तें घेवन तरी तूं इंट्रस्ट घेवंक जाय. स्पीकर सर फोंड्यां सावथ डिस्ट्रिक्ट सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान अर्जंट फॅसिलिटीज आनी पर्सनल जाय. इट्स अ 220 bedded हॉस्पिटल with a total of 174 functioning beds, म्हळ्यार 80% बेड्स. लॅक ऑफ स्टाफ म्हणटा आसाच. आनी म्हाका दिसता एक क्रिएशन ऑफ पोस्ट फायल मूव जाल्ली पूण आन्सर अशें आयलें की देर इज अ बॅन ऑन द क्रिएशन ऑफ पोस्ट फॉर ऑल डिपार्टमेंट्स म्हणून. स्पीकर सर हे हॉस्पिटलाक एक रेडिओलॉजिस्ट जाय, एक एक्सरे ऑपरेटर जाय ऑन इमर्जन्सी बेसीस एस्पेशली आफ्टर 5:30 PM. हॉस्पिटल रिक्वायर्स अ फुल्ली फंक्शनल ब्लड बँक. अ CT स्कॅन इज रिक्वायर्ड फॉर डायग्नोस्टिक्स. स्पीकर सर हो जो सावथ गोंयचो MP जाला ताका जारेश्वर म्हणटा देवळान व्हेल्लो कॅन्डिडेट आसतना आनी थंयच्या लोकांनी ताका प्रॉमीस करपाक लायिल्लें निवडून आयलो तर जाल्यार तूं CT स्कॅन तूं हाड तुज्या MP फंडांतल्यान दितलो म्हणून. आनी ताणें थंय उतरूय बी दिल्लें. आतां ताजे कडेन पर्स्यू करप काय आमचे मंत्री हांगाच्यान हाडटलो कितें CSR बी करून तांकां CT स्कॅन हाडटलो काय थंय आमी MP फंडा कडेन वचपाचें तें म्हणजे तूं सांग तुज्या हातून. स्पीकर सर
फोंड्याक एक सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल विच इज ऑन पार विथ अ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हें गरज आहा आनी म्हाका दिसता थंय लिफ्टां जी आहा ती चलना पेशंट सेकंड फ्लोर थर्ड फ्लोर चडून वचचें पडटा सिनियर सिटिजनांक जाल्यार सामकी ही हार्डशीप जाता आनी हाजे खातीर फंड्स रिलीज करपाक जाय आनी मुखेलमंत्र्यान तुका आमचे वचीर सांगलां की जाता म्हणून तें जाता जाल्यार तें कित्याक जायना फुडलें हो प्रश्न तुजेर येता म्हाका दिसता ते भशेन तुका ते पयशे मेळटा म्हण ते म्हाका डावट आहा सर्जन डॉक्टर्स म्हणटा थंय गेले 15 म्हयने ना जाल्यार ते कोणूय सर्जनूच ना थंय सो स्पीकर सर म्हाका दिसता हें जर तुमी सॉर्ट आवट करना जाल्यार सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला भशेन अगेन वी वील हॅव टू मूव द कोर्ट अवर पार्टी वील हॅव टू मूव द कोर्ट इन दीस रिगार्ड स्पीकर सर हांवें जनता दरबार असोच काणकोण घेतिल्लो काणकोणकारांनी म्हाका सांगलां की काणकोण कम्युनिटी हेल्थ सेंटर म्हणटा तें थंय मेडिकल स्टाफाची शॉर्टेज आहा ब्लड टेस्टिंग फेसिलिटीजाची शॉर्टेज आहा ऑपरेशनल एम्ब्युलन्सीज ना स्पीकर सर अशेंच पेडण्यां थंय तुवें हॉस्पिटल म्हणटा इज नॉट फुल्ली फंक्शनल फक्त डायलिसीस युनीट चलता जनरेटर हॉस्पिटलांतलो काडला आनी जेन्ना पावर शटडावन जाता तेन्ना डायलिसीस बंद जाता सगळें परतें सुरवात करचें पडटा ते एक आतां जनरेटरा खातीर तुमी इतले कडकी कित्याक तुमकां लागता इतले तुमी अकलेक कित्याक पावल्या तें म्हाका कळना आनी ताजे खातीर तो जनरेटर तरी इमिजिएटली कमिशन करात डायलिसीस युनिटाक स्पीकर सर हांव मागतां की सरकारान सगळे CHC आनी PHCचे ऑडिट करचें आनी इक्विपमेंटाचें वर्किंग कंडिशन पळोवचें हांवें आयकलां ते भशेन आनी मंत्र्याक बरें दिसचें ना हांव सांगता तें वाळपय CHCचें एक्सरे मशीन वर्किंग कंडिशनान ना अशें हांवें आयकलां इफ दीस इज द कंडिशन इन द मिनिस्टर्स कॉन्स्टिट्युएन्सी आय कॅन अंडरस्टँड द स्टेट ऑफ अदर CHCs एंड PHCs कित्याक वाळपय म्हणटा इज अ VIP कॉन्स्टिट्युएन्सी थंय जर ही परिस्थिती आहा जाल्यार दुसरे कडेन आनी कितें आसतलें तें कळटा स्पीकर सर मॉर्चरी एट द नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल इज ऑफ लिमिट्स फॉर सिटिजन्स स्पीकर सर ही मॉर्चरी तुजी जी आसा थंय 3 कॅबिनेट्स आहा ईच हॅविंग अ कंपार्टमेंट टू स्टोर 4 बॉडीज आनीक हांवें आयकलां ते भशेन 3 अनआयडेंटिफायड बॉडीजाचेर हे सगळें बरिल्लें आहा कॅबिनेट्स आनीक हांवें आयकलां की हें फॉल्टी कॅबिनेट रिपेर करपाक 2 लाख रुपयाची गरज आहा ती 2 लाख रुपया अजून तांकां मेळना स्पीकर सर डेंटल हातून मुख्यमंत्र्यान प्रपोज केला की तो सॅटेलायट क्लिनिक्स गोवा डेंटल कॉलेज आनी हॉस्पिटला कडेन करतलो आनी ताका तें स्वयंपूर्ण करतलो म्हणून खूब बरें आनी म्हाका वी हॅव टू वेलकम इट बट देर इज नो बजेटरी प्रोविजन मेड स्टेटमेंट दिवपाक बरें दिसता पूण बजेटरी प्रोविजन ना जाल्यार कितें अर्थ तुवें कॅपिटल एक्सपेंडिचर डेंटिस्ट्रीचेर 45 करोडांच्यान 18 कोटीचेर हाडिल्लो आहा स्पीकर सर म्हणून म्हाका डावट आहा की हें जातलें म्हणून डेंटल कॉलेज स्वयंपूर्ण जायना अशें म्हाका तरी दिसता म्हाका दिसता की मंत्र्यान एटलिस्ट 2 डेंटल विजिट्स अंडर DDSY फॉर क्लिनिंग एंड डायग्नोसिंग अर्ली डेंटल इश्यूज हें अलाव करचें स्पीकर सर हांवें आयकलां की डेंटल कॉलेजीन 250 बेड्स आहात तातूंत 250 चेअर्स आहा तातूंत 30 चेअर्स आर नॉट वर्किंग मेनी पेशंट्स आर सेंट बॅक फॉर अपॉइंटमेंट्स आफ्टर एंड कॉल्ड आफ्टर 30 days दिस हॅज टू बी सॉर्टेड आउट ऑन प्रायोरिटी स्पीकर सर एक कॉमन गोंयकार सर्वसामान्य गोंयकाराक प्रायवेट डेंटिस्ट अफोर्ड जायना ताजे खातीर ह्यो सगळ्यो जागे सारके करूंक जाय स्पीकर सर IPHBन हांवें आयकलां ते भशेन एज पर रिपोर्ट्स there is a 35% rise in mental cases post-COVID pandemic. The real figure may be significantly higher, Speaker sir. So, the psychiatrist and coordinator of the district mental health program for South Goa is doing a good job. But they need more staff and more resources. Speaker sir, shortage of beds at IPHB and the need for halfway homes. At the halfway homes, कितें भानगड IPHB ha 190 बेडां. Presently, all the beds are full, and the patient, if he is sent because he is mentally ill, he is compulsorily discharged in 7 to 10 days. ताका सोडटात भायर ते. तो सोडटा भायर वता कितें गोफुनाव करता परतो येता भितर. सो स्पीकर सर अशें दिसता की 64 पेशंट्सांक हाफ वे होम्स म्हणटा तेजें गरज आहा. सो हांव मंत्र्या कडेन मागतां की ताणें एम्पॅनल करचें सर्वीस प्रोवायडर
who have the expertise and experience in maintaining halfway homes. Speaker sir, a urgent allocation of funds for halfway homes is required because people with mental illness, तांकां पळोवप हें एक बरी सोसायटीची एक लक्षणां. Speaker sir, patients who are destitute and mentally ill are housed in IPHB instead of halfway homes. So कितें जाता IPHB नवे पेशंट्स आनी जेन्युइन पेशंट्सांक येवपाकूच चान्स पडना कित्याक हे थंयच आहात जांकां तुवें हाफवे होम्सान घालूंक जाय आशिल्ले ते IPHB मेन बेडां ऑक्युपाय करून आहा. सो हाफवे होम्स म्हणटा ताचे खातीर तुवें प्रोविजन करचें पडटलें. स्पिकर सर, म्हाका एक पयर IMAन मडगांवच्या IMAन इन्वायट केल्लो. थंय तांणी तांचे इश्यूज आहा. मेनली आर द डिस्क्रिपन्सीज अंडर द क्लिनिकल इस्टॅब्लिशमेंट एक्ट. सो स्पिकर सर, हांव मागतां आय विल जस्ट समरायज इट इन शॉर्ट. चड करून लॅब्सां खातीर तांचे ते 3 क्लासिफिकेशनां आहा की स्मॉल, मिडियम आनी लार्ज. क्लासिफिकेशन एक्ट म्हणटा स्मॉल, मिडियम आनी लार्ज. रुल्स क्लासिफाय देम एज बेसीक, मिडियम एंड कॉम्पोजीट. So the manpower requirement in the Act says pathologists and microbiologists and biochemists. Rules say pathologists, microbiologists or biochemists. Honorable Minister. Yeah. Under Rule 16, I would like to move the motion, to extend the duration of sitting in the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor of the motion may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. His time is over. Speaker sir, I was speaking about IPHB and why Mr. Cabral got disturbed, I don't understand. I am perfectly sure that he does not require any such help. And especially now that he is so cooled down. So कितें आहा स्पिकर सर, पावरान आसतना खूब वस्तू जातात. पावरान वता, हांवूय बी थंय आशिल्लो, हांगा पावलो आनी मागीर आमी सारके जातात. So what I am talking about is not that. I am talking about a serious issue where a thing about halfway homes and IPHB beds. And I think the minister has appreciated it. Anyway, now I am coming to the IMA again. Speaker sir, खूब दोतोर प्रोविजनल रजिस्ट्रेशनाक घेवन आहा. 4 म्हयने करतकच तांकां परमनंट रजिस्ट्रेशन घे म्हणून सांगिल्लें अंडर द क्लिनिकल इस्टॅब्लिशमेंट एक्ट. बट दे सेड दॅट तें जायना म्हणून. सो आमी तें एक्सटेंड करतले म्हणून. सडनली सरकार येता आनी सांगता तांकां ना तुमी परमनंट घेवंक जाय आनी परतें करा म्हणून. अशें तांणी 4दां परतें केलें. 4दां तुमी तांचे कडेन फीज घेतल्यो. सो स्पिकर सर, म्हाका हें कळना हें कितें म्हणटा तें. So why is this act not being implemented properly? And even if implemented, what is the exact plan for implementation? Who is the task force that is looking into this? Will this curb quackery? And how? And how to apply is the pollution control board authorization. They tuka consent to operate ditat. Online application aha. म्हयने apply करतकर आनी fee पावत दितकर पासून इन्स्पेक्शनाक कोण येना. सो स्पिकर सर, म्हाका दिसता हातूंत खूब इश्यूज आहात आनी हो इश्यूज मंत्र्यान पळोवपाक जाय. आतां लेटस्ट म्हणटा तो जाला इज येतें बायोटीक म्हणटा तें तुगेलें बायोमेडिकल वेस्ट. दीस बायोटीक इज अ व्हेरी हाय हँडेड कंपनी. देन देव गॉट मोनोपली. सो तांकां दादागिरीशी दिसता तांची. आनीक ते लायक दे आर सेइंग disposal of sanitary pads, pampers, this is the work of the municipality. Then if you are going to take it, they are taking it on weight basis, so which is part of their job. So म्हाका दिसता स्पिकर सर, हातून तूं मातसो इंट्रस्ट घे, because don't give monopoly to anybody like this. Then they start harassing them. And why should doctors have a trade license mandatory? Speaker sir, Bombay High Court judgment ha ki lawyers and doctors don't require a trade license. So under this Clinical Establishment Act here, they are making doctors have a trade license. Doctor is not दुकान होगी घेऊन बसना न्ही तो. First of all, Clinical Establishment Actan तुम्ही दोतोरांचो रिस्पेक्टूच देंवयलो. आतां स्पिकर सर, अशें आसूंक शकता, एक मिनिट स्पिकर सर, डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर आनी डॉक्टर विल्फ्रेड डिसोजा एक्स चीफ मिनिस्टर एक जाता, डबल FRCS आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत एक जाता. पूण तुमी एक केलें तांकां. इतले करून पसून तुम्ही हे जे त्रास तांकां करूंक लायतात. This is not right and this does not suit a progressive state like ours.
स्पीकर सर एफडीएन स्पीकर सर पॉझिटिव्ह स्टेप्स घेतिल्ले आहा हो आमचो रिजनल कितें म्हणून आय बीन टेलिंग एफडीए एस्पेशली देर कोण तो आमचो तो डेप्युटी डायरेक्टर तो रिचर्ड आहा तो इसू कॉलिम आनी आमी सांगलें फातोर्डान सगळ्यांचे चॅक कर म्हणून जे कोण रस्त्यार गाड्या आहा तांचे चॅक कर आनी तांणी केल्लें आहा ते रेड्स मारतात सगळें करतात स्पीकर सर पूण तांणी फूड सेफ्टी मित्राज म्हणून हायर करतले म्हणून सांगिल्लें ते कितें जालें हाऊ मेनी आर अपॉइंटेड एंड हाऊ मेनी आर प्लेस्ड एट द मडगांव ऑफिस I also thank you for having that Madgaon office. But if the FDA is short of staff, they should hire more staff and deploy them. Speaker sir, FDA चे budget reduce जाल्ले हा 25.5 crores and 24.7 crores केल्ले हा. Speaker sir, एक फूड टेस्टिंग लॅबोरेटरी SGPDA मार्केटान आसूंक जाय अशें म्हणून आमी सदांच डिमांड करतात. चड करून when I was the target of that formalin attack itself. Speaker sir, with a cut in the budget from 27.5 crores to 20 lakhs, I don't think there is a chance of fulfilling this demand. Speaker sir, ह्यो ज्यो रेड्स जातात आनी सगळ्यो जाता तातूंत FDA चलता काम करता अशें दिसता. आय एम नॉट विलिंग टू से दॅट FDA कांय करना म्हणून ते करतात पूण तांकां मातशें फुडें व्हरपा खातीर आनी फ्युचर रेडी करपा खातीर तांकां सपोर्ट जाय आनी म्हाका दिसता सपोर्ट मंत्री दिवंक शकतलो. बट एट द सेम टायम I think all these issues that we have raised in the cut motion, especially by speaking this, I hope you can address them. Thank you, Speaker. Speaker sir, डिमांडांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावला. आमी पळयता की डिमांड नंबर 47 गोवा मेडिकल कॉलेज एक बरी मेडिकल कॉलेज सगल्यो फॅसिलिटी आमच्या गोंयच्या लोकांक मेळटा आनी आमी पळयता हांव हालींच एक सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटलान गेल्लो आनी ते पळयलें जाल्यार इतलेंच क्लीन हॉस्पिटल ते खंय तरी एक हॉटेलान एक 5 स्टार हॉटेलान गेल्ल्या भशेन दिसलें इतलें सुंदर हॉस्पिटल आनी ते बरें ट्रिटमेंट मेळटा ह्या खातीर आमचे ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन. स्पीकर सर डिमांड नंबर 48चेर हेल्थ सर्विसा अंडर आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर येता आनी गांवांत प्रायमरी हेल्थ सेंटराक खूब गरज आसता जे आमचे गांवचे लोक रावता तांकां. म्हाज्या मतदारसंघान मायना कुर्तरी हेल्थ सेंटर आनी नाविली हेल्थ सेंटरचे 2 हेल्थ सेंटर पडटा आनी ह्या नाविली हेल्थ सेंटरान दिसाक 300 ते 400 लोक आपले चॅकअप करपाक येता आनी ते बरें काम जाता पूण थंय पळोवपाक गेल्यार खुबशे स्टाफ कमी आहा. MTS हेल्थ वर्कर्स लॅब टेक्निशियन स्टाफ नर्स डॉक्टर शॉर्टेज आहा आनी ते मोस्ट ऑफ द स्टाफ आसा ते वर्कींग डेप्युटेशन बेजीचेर आसा आनी त्या खातीर ते परमनंट स्टाफ दिवपाची गरज आसा. तशेंच आमी पळयता ते जे हेल्थ सेंटर आहा ते सांजचे संक बंद जाता. जर कोणी समज एक एक्सिडेंट जालो ताका जर तर हॉस्पिटलान व्हेलो जाल्यार ताका डिस्ट्रिक्टान वयचो पडटा कारण हे हेल्थ सेंटर आहा ते रातचे सुद्दां एक बारीक हेज्या खातीर ट्रिटमेंट करपा खातीर ते उक्ते आसपाक जाय अशें म्हाका हेल्थ मिनिस्टर कडेन विनंती करता. तशेंच कुर्तरी हेल्थ सेंटरान सुद्दां MTS जावं पिवन हे थोडे स्टाफ कमी आहा तेय थंय दिले जाल्यार थंय बरी सर्वीस लोकांक मेळपाक शकतली. दुसरें आमी पळयता की हेल्थ सेंटरा अंदर फॉगिंग जावं स्प्रेईंग ऑफ गटर्स एंड ड्रेन्स फॉर प्रिवेंशन ऑफ मलेरिया एंड डेंग्यू. फाटल्या दिसांनी म्हज्या नाविली मतदारसंघांतल्या रुमडामळ ह्या पंचायतीन एक 5 वर्साचो भुरगो डेंग्यू जावन मरण येयलो. तेज्या उपरांत जेन्ना हेल्थ सेंटराक कॉन्टेक्ट केल्ले कुर्तरी तेन्ना डॉक्टर नर्स येवन थंय मागीर तेंच्यांनी ते फॉगिंग केलें तेंच्यांनी. पूण हांव म्हणटा की हे जेन्ना तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना खुबशीं एक कोमुदाद जाग्याचेर ती घरां बांदल्यात थंय लोकांनी बॅरलां टायर्स दवरल्या तितून उदक आसलेलें आनी तेंच्यांनी मागीर दोतोरान तांकां मागीर गायड केलें की हें तुमी अशें दवरपा येना. पूण हें पयलीं जावपा जाय स्पीकर सर प्री मनसून तेंचे लोकां खातीर ते एक सांगपाक जाय स्टाफांनी वचोन जाल्यार हेजेर कितें तरी उपाय जातलो आनी एक तो भुरगो आयज 5 वर्साचो डेंग्यू जावन मेल्ले कडेन आसा ह्या खातीर प्रिकॉशन घेवपाची गरज आसा. तशेंच आमी पळयता की आमच्या सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ज्यो बाकीच्यो ज्यो फॅसिलिटी जाय डॉक्टर्स जाय जे कितें इक्विपमेंट जाय तेंय सुद्दां जर दिलें जाल्यार खुबशे आमकां जेन्ना बरें जेन्ना जर सिरियस कितें मॅटर आसता तेन्ना मेडिकलान रिफर करता जाल्यार हे खुबश्यो अशें बर्डन मेडिकलाचेर येवचें ना. जर सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जर बरें फॅसिलिटी दिली जाल्यार त्याच प्रमाणे मेडिकल
सावथ गोवा मेडिकल कॉलेज जातलें अशें आमी आयकलेलें. हेंय जर जालें जाल्यार खुबश्या भुरग्यांक ताजो फायदो जातलो, कारण आमचे खुबशे अशे MBS करपी भुरगे जावं बरे बरे जे शिकपी जे भुरगे आसा तांकां आउट ऑफ गोवा येवचें पडटा, कारण आमच्या गोंयांत थोडींच सिटां आसा. त्या खातीर ही सावथ गोवा मेडिकल कॉलेज जाल्यार खुबशें बरें जातलें. तशेंच आमी पळयता आमच्या हेल्थ सेंटरा अंडर ज्यो कितें फॅसिलिटी आमकां दिवंक जाय त्यो आमकां तुमी दितले अशें समजता. तशेंच आयज डिमांड नंबर 53चेर उलयता आसतना आमी पळयता की फूड एडल्ट्रेशन इज एनी मटेरियल दॅट इज एडेड टू द फूड वीथ द इंटेंशन ऑफ लोअरिंग द क्वॉलिटी वायल इन्क्रीजिंग द अमाउंट फॉरेन पुअर and usually substandard chemical compounds that are toxic or undesirable in food are referred to as a food adulterants. It is harmful for health. FDA shall look in this very strictly. दुसरेच आमी पळयता इलिगल फीश वेंडर्स सिटींग ऑन रोड सायड. चड करून आमी पळयता स्पिकर सर की जे मायग्रंट्स प्रत्येक खंयच्या रोडार तुमी पळया नुस्तें घेवन बसलेले आसता. हें नुस्तें खंयचें हाडटा, हें केन्नाचें हाडटा नुस्तें, हें कांयच कळना. आनी आमी जेन्ना घरा कडेन व्हरता तेन्ना आमकां कळटा की हें नुस्तें पेड्डेर जाल्लेलें आसता. त्या खातीर हेजेर FDAन हेंचेर चेक करपा जाय, तांकां फायन मारपा जाय. जाल्यार तांकां एक भिरांत उरतली की आमी जर खंयचें दुसरें नुस्तें जर बरें पेड्डेर नुस्तें जर हाडलें जाल्यार फायन पडटा. त्या खातीर तांकां एक स्ट्रिक्ट तेंचेर एक वॉच उरतली. ह्या खातीर FDAन हें सडनली तेंचेर चॅकअप करपाची गरज आसा. थँक्यू स्पीकर सर. Yes. Deputy Speaker. Speaker, sir, I rise to speak on the demands before today. Speaker, sir, I highly appreciate the efforts of the Honorable Minister with regards to the Health Department, also the Dean, the MS, and all the doctors, nursing, and all the staff at GMC, and all the healthcare centers across the entire state. The Honorable Minister has been instrumental in improving the healthcare scenario in the entire state over the past couple of years. However, Speaker, sir, I would like to point out that the North Goa District Hospital requires his urgent attention. Many a times we are merely facilitators while discussing with the patients that call us, our voters, our families, our friends, and I'm sure that all the other members have also expressed the same concerns, whether it is the North Goa Hospital or whether it is the South Goa Hospital. We see that a lot of cases are usually referred to GMC. And just like all my other colleagues have spoken about, why do we not decentralize GMC? I was at GMC just 2 days ago at about 12 a.m. with someone who met with an accident, and I could see the situation and the crowd that was there at that time. And I'm sure that if both the North Goa Hospital and the South Goa District Hospitals could accommodate and could manage such incidents, that would also provide relief to GMC as a whole. The patient that I went to see met with an accident in Dargal and could have easily been treated at North Goa District Hospital. Unnecessary, he had to wait for almost 4 hours before he got treated. This is just one case, and I'm sure that these are the cases that we as legislators are made aware of. But I'm sure that there are so many other cases that go unnoticed. So I believe that it is very important that we try to do our best to make sure that the district hospitals can manage this at an immediate basis so that the patient gets his treatment within the first hour of being at the facility. Speaker, sir, we know that the Asilo Hospital at Mapsa lacks the necessary equipment and facilities, which results in these hardships for everyone in the Taluka and everyone in North Goa. Subsequently, I would like to make a special mention about the sonography, which takes about 3 months, and an echo, I believe, was told to me that it takes about 4 months. There is a CT scan machine that has been out of order for the last 3 months. Furthermore, MRI patients are
referred to GMC, where the appointment takes even longer. We need a full-time MS at the district hospital, and there is a big void in the district hospital's administration. The doctors on bonds are a stopgap arrangement, and there is a need for permanent staff there. Another pressing matter is the incubators and ventilators for newborn babies, which are either referred to again to GMC. And the private hospitals turn out to be very expensive for the common man. So I believe that if this is addressed, this can also take care of that situation. Speaker, sir, we have a morgue with a capacity of 12 compartments, which are occupied by 6 unidentified bodies, and the police are yet to identify these bodies. There apparently is a body that has been there since COVID. 4 of those morgues are not in working condition, and 2 that cannot, we are left with only 2 that cannot sustain the requirements. So all the bodies that are brought to the district hospital are shifted to GMC, wherein again there is a big load on that hospital. Speaker, sir, to avoid this, I would like the Honorable Minister to currently, as he is quite dynamic and very efficient in his way of operating, so is his entire office and his entire team. If a little attention or a little time could be given to district hospital, I am sure that we could resolve the same. Speaker, sir, coming to the UHC MAPSA, UHC at MAPSA has been operating without a building for the last 3 years. Through your good office, they are currently being hosted at the physiotherapy center in the old asilo down in Angod in MAPSA. As I mentioned the last 2 assembly sessions, that there is a property, but the building is in quite a dilapidated state. So if you could try to provide us with the new infrastructure. MAPSA being the capital of Bardez and being a town, it is a very important central location, and the UHC is very, very much the need of the hour. The staff strength at the UHC is not up to the mark. We require a full-time sanitary inspector to carry out the works. We do not have a vehicle. The staff is using their private vehicles for inspections. This request has been put to you a couple of times. I would request your office to kindly make sure that we are provided with the same. Speaker, sir, like my colleague Babniresh Kabral mentioned, with regards to the FDA, the food is the most important item that we consume every day, 3 times a day, sometimes 4 times a day. We see a lot of eateries all across the state. I do not know how many of them are operating with the permission and the approvals of the FDA. I believe, being a tourist destination, I believe that since we have so many options to choose from different types of foods across the state, it would be very important that we kind of make things a little stringent to ensure that each and every eatery, each and every restaurant that operates gets the clearance from the FDA before operating. So I believe that this drive is very, very important from your department. With that, I would like to conclude, Speaker, sir. Thank you. Yes, Opposition Leader. Speaker, sir, I rise to speak on the demands and support the cut motions and oppose the demands. Speaking, Speaker, on the Health Ministry, Goa Medical College, Goa Dentistry College, Institute of Psychiatry and Human Behavior, and Foods and Drugs. Speaker, sir, पहिले सुवातेर हेल्थाचे उलयतना. Speaker, sir, I truly believe that the overall performance of the Health Ministry are 2 big contrasts and 1 sea of indifference. This is my feeling. It's because the focus of the ministry
सगळो फोकस मिनिस्ट्रीचो इज ओनली ऑन GMC, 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 GMC. Speaker sir, the health service जी आमगे ही सुविधा आहा, जावं urban area, rural areas, most of this is inadequate. I believe when senior Pratap Singh Rane was the chief minister, हे जे structure आणि खास करून काँग्रेसाच्या टायमार हे जे बांधलेले, today most of this is in dilapidated condition. Speaker sir, one very important aspect is that I feel the focus also should move towards the mental health. जायते कारणां लागून म्हाका दिसता if you look at the rising cases in IPHB, this is something also apart from the physical health and the physical disease, the mental health padha because of the stress. This is something that is very, very important that the health ministry needs to look into. Speaker sir, if I sum this up, I feel that through better attention, rather than run-of-the-mill approach, it should not be run-of-the-mill approach, it should be a better attention and better focus on all these three problems. Speaker sir, Goa Medical College is always shining in the media. म्हणजे मंत्री सदांच Goa Medical College'acher press conference dita, media, his intervals on speciality, super speciality, continuously he's on the media. Speaker sir, J announcements of cancer treatment, in vitro fertilization, breast cancer, several other treatments. Speaker sir, एक कित दिसता की लोकांक दिसता की this creates an atmosphere that all is well म्हणून. ते मुन्नाबाई MBBS पिक्चरा म्हणटाले तो संजय दत्त, all is well, all is well. Speaker sir, this catches the eye of the people. And at that time, Speaker sir, it looks very outstanding in the media, but the reality of GMC, Speaker sir, or the hospital is very, very different on the ground. आता सगळ्यांक खबर आहा की practically the doctors are trying their best. But GMC in पयली सुवातेर beds, the number of beds is inadequate. कितले आमगेले patient are kept on the stretchers, day in, day out. कितले phone येता. No wonder the health minister's office is very alert and they support us from the experience in the last 2-3 years. And that's because, or if you look, why are these beds inadequate? Kidak, Dakshin Goinche, South Goa District Hospital, Ponda Hospital, Zao Mapsache Azilo Hospital, yes, Sogle Hospital have become referral hospitals. Referral hospitals, which, Speaker sir, is something that is the failure of this system. Soglo load GMC cheta. If we provide better equipment, doctors, surgeons, म्हाका दिसता Speaker sir, Goa Medical College'aचे or load देंवतलो. आता Speaker sir, आमी सदांच मंत्रीच्या मुखार हें हाडलें या सरकारा मुखार तें हें हाडलें, मुख्यमंत्रीच्या मुखार हें हाडलें, but म्हाका दिसता हूंय ना हूंय there is a failure. There is absolutely a failure that the structure of our UHCs, PHCs, South Goa District Hospital, North Goa District Hospital, there is no coordination. Speaker sir, the recruitment and routine of lower category staff at GMC, this is always, Speaker sir, a hot topic within the media as well. And the bell curve tilts towards 70. Speaker sir, J budget provision yes, Sarkaran of 107,135 lakhs is made for 24-25, which is only 1.94% more than your revised estimate. Ada, there are some findings. There was a question in the morning about the equipments. Few audits that I would like to place to the Honorable Minister. There was an instance where high-value equipments were procured and they were kept idle. That delay had a loss of about 5 crore 95 lakhs. Has government done anything with regards to that? Mukhyamantri Sadan Munta ki patient increase zale. Pun
when patient increase, I believe proportionately the consultants also need to increase. Examples, because if you look at the neurology department, it is always overcrowded. You imagine people coming from Kankon, Sangye, Penne, they come there, because most of the time appointment na manon, dusre disa tenka ti cheat meta. Then they call us as politicians, we have to request the doctors, dean, आमगे बांडेकर बाब जाऊं, पाटिल बाब जाऊं, सगले दोतोर, ते help कोते. But sometimes they cannot do anything. So this failure of how do we address, so this is something that I believe is because of the failure at the lower level district hospitals and the PHCs and the UHCs. It's because this government basically has failed to provide this number of beds to the patients. And now, Ogdache Janna Oloitna Speaker Sir, sometimes I believe that these medicines are not available, some implants are not available, and this is something, because of that, the patients normally are sent for, they have to wait 1 mahina raupa pota, 2 mahina raupa pota. Khas karun dialysis, the amount of unit and the setup that is required. Normally, if a patient is diagnosed with dialysis, he has to undergo dialysis with the high creatine level, SGBT, SGOT level. And that patient has to be taken practically sometimes every day. But it is very, very difficult with the current state, especially in rural areas. Kankonच्या गावांत Speaker Sir, हो प्रश्न आहा. Anik म्हाका दिसता जेन्ना we spoke about that last time, we had asked whether a study was done on why these kidney ailments are happening, especially in the belt of Kankon. What is the way out? See, just dialysis is the curative part maybe for temporary, but actually what is the main reasons? Because अनेक प्रश्न जो GMC ने येता तो म्हटल्यार जे emergency type of a situation, and when patients are referred to hospitals in private hospitals. आनीक पेशंटाक जेन्ना रिजनेबिलिटी म्हणून हे लोक थिंगा मागीर GMCन सांगता हें बिल पोत्तें येवपाक. I believe that there is no coordination. This reasonability, whatever, I don't think any patient or any relative will know whether it is reasonable or not to go in the hospital. It's because medical waste or waste, there are several cases, and this is sometimes not disposed properly, and this is the need of the hour to avoid any vector-borne diseases. आता तुकाय जायत पुसा येयला आसतलो फोन की पेशंटाक जेन्ना ओटी नव्हता आनी तो मागीर भिलो आसता की हाल आपूण ऑपरेशन वयत बी म्हणून. And sometimes they kept NBM or nil by mouth. Now, when you take them in the morning in the operation theatre are bairote, and because of the OT thinga suvida or operation theatre is busy, because of that they are kept pending for 2 days, 3 days, 4 days, several times. This has happened. These are common practices because that move around Goa Medical College. Now, Speaker Sir, I believe that the annual purchase of medicine, Orsa Oros, annual purchase, it is sometimes delayed, and due to lack of the finance. Due to lack of finance, this is delayed, and then you all end up purchasing medicine at market rate, which is voluminous at expenses today. Why I'm trying to raise this is because Sir, there is something that the audit has pointed out about the non-finalization of the annual tender in the past or whatever, whether it is still happening. Because many times they say that you all freeze on the amount of years for 1 year, 2 years, you all bargain with them. I know about that. But Speaker Sir, I believe that this medicine should be procured, implants should be, you all need to procure this. Ada, jenna ami prashna gaile Speaker Sir, my reply 52. It says je GMC je staff quarter hai. Ye staff quarter and Speaker Sir, 38 number of buildings. As per PWD, out of 38, 27 numbers of these buildings are declared to be unsafe. Declared to be unsafe. Munje, inga, they are still occupied by staff, maybe even medical staff. PHC Kurtorim,
PHC quarters, administrative building, Kurtorim, forensic lab je Verna, PHC je Lotle aha, all are in bad, dilapidated condition. Speaker sir, Poir Health Center in Kurchorecha Gawant, you have inaugurated it. But because I still feel there is a lot of equipment that is needed there. There were issues with ambulances. I think you've given them a cardiac ambulance recently. But there was a lot of need for ambulances. Private ambulances were taken free of cost. But Speaker sir, ambulance is another thing that I would come in detail. Speaker sir, अनेक बारीकसो जो problem हिंगा जाता is that आमकां एक representation दिला with regards to the stipend of the medical graduates and the foreign medical graduates. Even after the Supreme Court guidelines, एंका जे 30,000 मेळपा जाय ते अजून implement हे सरकारान केलना. With regards to giving justice to the reserve category of ST, SC during postgraduate medical seats, and this also, Speaker sir, is pending for a long time. Now, Speaker sir, Goa Medical College is the main building. This the college building. This, Speaker sir, as per reports, can collapse anytime. Speaker sir, lecture hall where lecture is being taken, this lecture hall has been abandoned. Speaker sir, structural certificate G Goa Engineering College and Delhi, the validity of this structural certificate is about to expire. Do Norsa Delhi. This is about to expire. 108 officers building ha, and just central stores ha, that is about to break. Speaker sir, pharmacy je tinga ha, it is leaking in the center. GSIDC has left it open purposely, I don't know. Tinga je medicine dodai, tinga udkant, bizon. Whether, Speaker sir, this situation, it is not only dangerous to the doctors, dangerous to the patients as well. Yes, sir. तो purposely म्हणटा पळय न्ही म्हणजे GSIDC कितें उदीक गळोनी म्हणून दवरतले. अरे माय मोदे कितें थिंग पत्रे हें जाला मोदे होल हा थिंगा तूं वचोन चोय तूं गेला थिंगा purposely कोण दवरतलो फार्मासी अरे माय चेक कोर थिंगा कांय हें ना this is you ask confirm it is this is the current situation. Speaker sir, one critical issue which is very, very important and something that the health minister needs to look at is the neuro disability in children. These are special children especially with autism. Autism, you've spoken about it. Now, if you look at the spectrum, it is quite wide. And early detection of this is the key. Early detection of autism spectrum and the mental disorder. And that's because of that. Examinations and korpak jai, this is lacking. Kityak lack zada, Speaker sir? Kityak there is shortage at IPHB, shortage at South Goa District Hospital, shortage at North Goa District Hospital. Speaker sir, je clinical psychologist ha. Speaker sir, clinical psychologist ha. Mukhyamantri Mashe Rao tu. Mukhyamantri Bab, ya Mashe aik mare. Speaker sir, clinical psychologist je thing hai. Even after you all advertising the post, even after giving relaxation, still there is a shortage. Speaker sir, je don district early intervention je tungale center hai in North Goa and South Goa to get an appointment to na kone na relax pasun kel tumi kitle trend card you all have how many times you all have relaxed. So you all need to. Speaker sir, ye post je Mukhyamantri boda advertise kela kon na. You all have even given relaxation for that. Nobody is coming, but the children are suffering. Post advertise केल्या कालूच फाईल परत पळयल्या हांवें ती. Actually, काय सांगता रे 8 काय 10 जाण कोण तरी आयला तिची कमिटी उरलेली पळय न्ही ती कमिटी आता फक्त इंटरव्यू घेतले आणि ते सिलेक्ट करतले. म्हणजे पयर हांवें ते हे जाल्या उपरांत रिवायव केला. Speaker sir, shortage of staff ha म्हणून there is a delay of even 4 to 5 months for an appointment. And जेन्ना सगळ्या भुरगे जाता, when there is a child in the family, every parent feels that no, nothing is wrong to my child. It's very difficult to detect. Sometimes you see aggression in the child. It's a very different pattern. They feel no, everything, all is well within the child. But by early detections, because when the child is in a mess, or when parents are facing these problems,
This is a very, very serious issue. Burgyank, early detection, it helps them for their future growth. Iskolant, I think we need to have resourceful rooms in schools also, and resourceful teachers who can detect and identify that yes, there is something that is going wrong. I believe this is part of the system that we need to follow. It's because Sokani Ami Uleile with regards to the functioning of the casualty. Now, the waiting period on an average, tumkai hobar ha. I'm not blaming the doctors, but 3 to 4 hours, 3 hours, I think casualty astat. Only GMC, 3 to 4 hours. Technically, if you have the periphery equipments lined up at the side, you need more consultants. Ada serious patients, intervention and quick diagnosis. He 1.5 hours भितर जावपाक जाय. And हे थिंगा जायना. Why कित्याक जायना? Because 150 to 160 is an average. I average काडया किच. 150 a day patients come in the casualty. And every 24 hours, 150 serious patients. Now it's because the CMO officer hai, they 15 वर्षा जाले, 17 वर्षा, they join and they retire in the same department, same setup. आता 17 वर्षा door तू अंक बहुत दिसतो इंगे उपास 17 वर्षा. Because sir, but you imagine the doctor's condition in the same setup. They cannot be professors. I believe he's relaxed some norms to make them associate professors. But somehow you need to increase this number of speakers of the consultants. Speakers of same issue, casualties of South Goa district antori eja pad ha. Sarke it is worse. Speakers of the health minister, I believe, you should look at approaches like an alternative emergency department on the lines of All India Institute of Medical Science. That is something due to they have trauma care and something like that, which you have them working day in, day out at that time. It's a very successful module in Delhi. And I believe that if you try to introduce something like that, we can maybe possibly save a lot of lives. Ada, Ami, we spoke about stroke and STEMI patients. And I believe that this spoke and hub module was something that you started. And inject and send was very important. But Speaker Sir, first hour to fourth hour seems to be critical. But patients now, for example, from Kankon and Sange, these patients, because are sent to district hospital sometimes lacks the facilities. Absolutely, there is a problem. You need to, see, I'll tell you why. You need to rectify that 1 hour. 1 hour is critical. These procedures need to be done fully in South Goa District Hospital itself. It should not be a referral hospital. Speaker sir, Jenna, CT scan zada. त्या वेळार एक neurologist needs to analyze it. What is happening? Whether this case needs to be identified as whether you have a blocked artery and तेदो माहिती इंजेक्शन मध्ये ते ना जाल्यार if you have a rupture or a bleed and you need to intervene during a surgery. So these are very, very critical things and happens within a short period of time. I have personally seen this because, and I'm speaking from my heart, is because one of my close relative, I have monitored that and seen that happening right in front of my eyes. I myself was in the ambulance. I myself saw how things have to move. But I was in Bangalore. I was not in Goa at that particular time. But by God's grace, things went well. And I believe, Speaker Sir, this is a very serious issue. कित्याक ज्या पद्धतीन आज भुरग्यांक जे भुरगे आहाय stroke जाता. The average, if you see, is increasing, especially young youth. Speaker Sir, आणि एक मोठो सारको प्रश्न म्हणटाय तो premature babies. Now, I believe that practically almost every day there is a premature delivery. I congratulate Goa Medical College because I always say, private hospital and zomitor gele sogle C-section kadai, Speaker Sir. Yes, C-section, I believe Goa Medical College, जे natural born babies जावपाक जाय, normal pregnancy जावपाक जाय, त्या पद्धतीन they try their best. But, Speaker Sir, जेन्ना premature babies जाता, Speaker Sir, the main problem म्हणटाय तो थिंगा NICU चो. Anik, when you talk about NICU, the problem, there are only 8 ventilators, I believe. Anik, these 8 ventilators are basically not enough. Health Minister, the 8 ventilator padhe hai, basically they are not enough there for these premature babies.
And Speaker sir, you require technically for 2 babies, one doctor, more dedicatedly a pediatric intensivist. This is what Goa Medical College, it's absolutely lacking. आज उदाहरण आमी आमचे डिनाचे आभार मानता दोतोर बांडेकराचे कित्याक एक केस जाली कुंकोळच्या गांवान हाव आय एक्सपिरियन्स दिस इज फॉर माय एक्सपिरियन्स बिकॉज ते जे भुरगें जाल्लें and that भुरगें was premature. After the baby was premature, there was no ventilators there. The baby had to be rushed to Manipal, Healthway. आणि जाल कितें स्पीकर सर ते पेरंट्सा त्या वेळार कोणा बट ते बील जे येता प्रत्येक दिसाक खर्च तेजो ऑलमोस्ट 25,000 रुपीज आणि जे इन्शुरन्सा अंडर वॉट इज कवर्ड इज ओनली 5,000-6,000 rupees. So 20,000 rupees, 25,000 rupees per day they have to pay because of je ventilator na म्हणून. Because I believe that although the baby was brought back to GMC immediately after the ventilator was available, that is why I thank the Dean. But Speaker sir, this is something that we need to look with the number of premature babies born at GMC. आता टाटा कॅन्सर टर्शरी युनिट म्हणून जेन्ना अनाउन्स केलें आमी मंत्रीक कॉंग्रॅच्युलेट केलो आनी जेन्ना कॉंग्रॅच्युलेट केलो आय बिलीव देर वॉज अ डिले ड्यू टू दी एनवायरमेंटल क्लियरन्स डिले whether you have changed it from tertiary cancer center to a regional cancer center is what is in your head, and whether what is the impact, what is the number of patients expected, from where, with it being a regionalistic program now. Because Speaker sir, if you look at the number of cancer patients in Goa, it is growing. I would not say in a particular sector, but it is definitely growing, and we need proper cancer treatment. Barikshe, aaj we have good oncologists, but in the private sector also, there are very few oncologists that are working, very expensive with the healthcare that is currently there. Because so maka dista, this has to change. This basically has to change. Speaking on the setup of the cath lab, je hata jenna operation korpak bhauntat. Speaker sir, we have the best doctors. आणि आमगे स्वर्गेस मंजुनाथ तिंगाना ही वॉज ऑल्सो इन्स्ट्रुमेंटल जावं बोरकर दोतर जावं दुसरे सगळे जे आहे दे आर द बेस्ट बट इफ यू लुक स्पीकर सर दिसा 20 केशियो कॅथ लॅबान 2 कॅथ लॅब्स इज डेडिकेटेड टू एंजियोप्लास्टी एंड एंजियोग्राफी बट इफ यू लुक दॅट अकॉर्डिंग टू मी इट्स नॉट इनफ बिकॉज जे इंटरवेंशन करपाक जाय समटायम्स बेस्ड ऑन द सिवियरिटी आतां जेन्ना हे कॅट लॅबाक कितें जाता स्पीकर जो भितर कितें डिफेक्ट मेळ्ळो ब्लॉक मेळ्ळी जाल्यार ते टायमाक दोतोर वचोन ते स्टेंट बसयता पूण समटायम्स द डॉक्टर टेक्स अ कॉल वेदर बेस्ड ऑन द केसीस बेस्ड ऑन द इमर्जन्सी सिट्युएशन सो स्पीकर सर दुसरे जोरी तर प्रायवेट हितून गेल्यार जोरी तर ते दोतोराक दिसता की टॅबलेटीन जावचें ना म्हणून समटायम्स दे टेक अ कॉल एंड दे स्टेंट इट. Now, appointment for stents have given after 1.5 months, after 2 months, and लोक मागीर हांगा फोन मारता मातशें ते अपॉइंटमेंट आहा ते बेगीन ते भितर अरे हाटा जालो आहा म्हणून सांगलो आहा म्हणून ते भितर केदो गामू सारकें हें जातलें म्हणून. सो स्पीकर सर, आय बिलीव दॅट you have to look at this. Your peripheral vascular thing that you're doing in the old GMC, the setup is good because there's a lot of tendency for people having diabetes. 1 in 5 today has diabetes, and with the amputations that happen, gangrene je jata, I believe that you have a good radio interventionalist je tumi घेतलोलो ha. These type of procedures, speakers, need to happen day in, day out. Kidak Barikshe, today with, as I said in the morning, interventional radiology is the future of medicine. You need to focus much more into that, and I believe that it is possible. But सगळे म्हाका दिसता पयशे जाय एका स्पीकर सर इव्हेंट सगळे मातशे आमी बंद करुया इव्हेंट इले बंद केले न्हू लोक साल्वार जातलो इव्हेंट नाचोन हें जालें तें जालें मग कांय ना लोकांक साल्वार करुया स्पीकर सर. Another thing is the Honorable Health Minister announced about is the robotic surgery.
Now, robotic surgery is this is a welcome move. And I think Dr. Bandekar has performed some things with robotic knee procedures. But Speaker Sir, the need of the hour is that we need advanced laparoscopy robotic surgery unit. And advanced laparoscopy surgery units, Speaker Sir, complicated cases high. There are cases which you do not want to open up and you want to do it laparoscopically, especially laparoscopically or advanced laparoscopy gives you a 3D depth perception. So complicated surgeries for the esophagus, for the stomach, for the colon, these are things that are done in the private hospital. But I believe in GMC it's more like the traditional. If you have an advanced robotic surgery, if someone is trained and a setup is made, I believe this will help with complicated patients of diabetes, pressure and so on. Because super specialties of block where you do cardiothoracic surgeries or bypasses, I believe you need to set up a blood bank there. Because for one surgery you need almost 6 bottles of blood. This is something that is a need of the hour with the amount of cases moving forward. Because I sokan sanglole and now mantri koden magota. It's very important about the PET scan. 23,000, 27,000 paid outside in a private medical hospital. But the need of the hour today is that we do it in GMC, early detection, early diagnosis to get the line of treatment for cancer. And that's because the working of the health ministry has a direct connect and a bearing on the quality of the life of the people. Anik, with the amount of private hospitals being unaffordable, especially our PHCs, I believe you need to have reasonable, good facilities. Amgele 62 years of after liberation, through our CHC, je 100 hai, PHC je 24 hai, sub-centers je 220 hai, RMDs je 33 hai. Somehow, Speaker Sir, all this needs to be updated. They are all in dilapidated condition. And Speaker Sir, our health service delivered through this PHC, UHC does not show any sort of improvement. Speaker Sir, timely and well-equipped ambulance service to patients. This is also something that is required in our health centers. Speaker Sir, hygienic washrooms, and with washrooms when I talk about bathrooms and toilet facilities, in most of these health centers, things are going from bad to worse. Urban health center je Morguncha gawan talle, ye je ek heritage health center ashille, no structural audit done, bis talpotri gan bond kelle. Speaker Sir, if you look, many buildings are constructed and which are new, they are idle, they are lying idle for long, but many buildings are also in a dilapidated condition. Speaker Sir, amgele je healthcare facilities, most of these CHCs, UHCs, X-ray machines are solnai, ultrasound for different types of scans solnai. You don't have proper medical equipment in most of the health centers. Mainly, je Kankon je ek case, je ek representation amch bore ille, and them sanglale the children ward also. I think you need a full-time child specialist in Kankon. Speaker Sir, there is, if you look at the ambulance services to patients, this is something that the minister had done when he was with the Congress. And the 108, Speaker Sir, at that time, currently, there is acute shortage of ambulances. Ani magadista, patients, several lives could have been saved. Speaker Sir, only 60 ambulances today. As per the reply, only about 60 ambulances are in working condition. This, I believe, needs to be doubled. Amche ek udaharan health minister sangpak sotta, amche Barley Health Center tingan ti ambulance cholna sarki ti nach, but tej bayer ek bori cardiac ambulance amka jai. If you can send that cardiac and park it in Bali Health Center, because otherwise they move all around. I think the base could be Bali Health Center. And that's because there are
also a lot of cases of dengue, chikungunya and malaria. The rise is about 140%. I believe the equipment, if you look at the equipment that is said that the department has, 4 spraying pumps, 2 fogging machines, 1 thermal fogging machine available with the health department for fogging, spraying the gutters and drains. How much can you fog with this type of equipment, Speaker Sir? Speaker Sir, we speak all the time about the South Goa District Hospital. And there is a good building, there is no doubt about it. What we need is equipment, what we need is doctors, what we need is surgeons, what we need is support staff. There is a talk also of privatization. Now, Speaker Sir, this to start a nursing college. But I believe that I've got some answers that say that the nursing college is going to be made in the old GMC, old Hospicio hospital. But Speaker Sir, medical college is that cannot be private. Because this, Speaker Sir, the government had created this building and this infrastructure, and are we gifting it to a private empire? Can people in the future afford this? Speaker Sir, Dakshin Goinche Lok, Magadista will oppose this tooth and nail of the move of the government in case they want to give it to a private medical college. Speaker Sir, I firmly believe, and the Chief Minister is not here, I congratulate the Health Minister. He seems to be looking young, doing procedures. I heard about biohacking and stuff. But Speaker Sir, my belief is that the Finance Department has kept the Health Ministry on a starvation diet. This is what needs to be corrected. And this needs to go in the right direction. The effect is on the common man. Speaker Sir, most of our finance needs to go into this health department. It's a basic necessity. Today, आमी रस्ते सार लोकांक दिनाय, उदोय सार लोकांक पावना, आनी मागीर जेवपाकूय सगळी म्हारगाय जाल्या, आनी आतां हेल्था जरी तर ही बारीकशी सुविधा आमी दिवपाक शकनाय. लोकांक आनी आमी हिंगा आमदार म्हणून ओ मंत्री म्हणून कित्याक आहाय? Speaker Sir, most of these things have been stalled, I believe, is because of inadequate finance. Speaker Sir, Dakshin Goinche जरी तर आमी data चोयल्यार, it's shocking to see that 17,452 referrals are made in the last 4 years. 17,000. Almost, on an average, 12, 13 people come there in the OPD. Now, there is one nephrologist who comes from Apollo Victor, one cardiologist, Speaker Sir, who comes once a week from GMC. Speaker Sir, जायते blood test करपाक जाय when people come with something, but there are few things. Normally they do something known as a complete blood check count or a CBC, but normally they stay away from doing LFTs, from RFTs, especially in the night. Speaker Sir, cardiac enzyme markers म्हणून आसता, whether a person is supposed to get a heart attack, but this result comes after 12 hours. Speaker Sir, it's not in district hospital, it's not done immediately. You have to look at this. 2D echo, that a normal scan of the heart, this as well, Speaker Sir, is done once a week, I believe. Speaker Sir, stroke jenna thrombolize korta, you need a senior person there, because when you thrombolize, there are chances of even bleeding cases happening. That is lacking. Ek doctor looks after 120 patients. This is the load. Imagine you have 120 patients for an instance and one doctor. You have, Speaker Sir, 30 medical officers working there. Absolutely, the radiology department works with one CT scan machine. There is no MRI machine. That's a basic thing that the doctors, you give them some equipment. CAT lab unto jenna mantri announced kele, I congratulated him. Ani amka disle ante CAT lab it's a need of the hour in the South Goa. But aaj zori tor if we look at the answers, it is shocking. It says that the CAT lab will be on the roof of the South Goa District Hospital, on the terrace. And on the terrace, there is no roof, is the observation of GSIDC. Speaker Sir, where are we heading? This is something I believe that is needed and is the need of the hour. Je paddatin aaj road accident je jata hai. Neurology is something that is very, very sophisticated.
The neurologist itself over there are not present in South Goa District Hospital. Speaker sir, जे थिंगा JSIDC जे repair work म्हणून जे contract आहलो, that contract is over. The blood component separation unit that was required in South Goa District Hospital. Normally, during dengue cases, you get something known as a single donor platelet thing that separates the blood plasma and whatever. But I believe a blood component separation unit is required at the South Goa District Hospital. The casualty munta is completely flooded. Poor doctors, they can't do. Ami hoite thinga sometimes to check. They cannot help with the amount of cases, the accidents arising. Speaker sir, another observation, and I would like to tell the Honorable Minister, is Dr. Edward Dimelopodek, senior physician. He's retiring soon now. He's retiring very soon. And there has to be a replacement done immediately. ICU he has started, that is a good thing. One observation is that there is a lot of sunlight in front of the pediatric and the ENT OPD there in South Goa District Hospital. I don't know what is this, why is this sunlight, but you need to cover this place. Speaker sir, MRI machine mutte thinga na. The doctors are complaining. Speaker sir, the doctors are complaining. Honorable member, how much longer would you take? I think you've had enough of time. Sorry? Yeah. I didn't speak. 30 minutes I spoke. I started another 10 minutes. 5 minutes. 5 minutes. 10 minutes. Je, Tinga, all retired staff, whatever they have to be taken. Now, one of your answers that you have given, if you look at the total amount of vacancies, I'll be a little fast. 173 and 193 with regards to contract bond NHM basis. This has increased from last time, that was 143 and 157. So you require, and the increase is 27% in the last 1 year. Speaker sir, you say that the government, there is a ban on creation of posts in all the departments. But what stops you from filling the vacancies? Minister Bab, what stops you from filling the vacancies of the sanctioned list? What stops you from filling these positions? Speaker sir, answer amka, whatever we've got to know, setting up of CAT lab is on, I would summarize this, setting up of CAT lab is on terrace, there is no roof. Your reply says that JSIDC wants to build the roof. Modalities, plans to set up neurosurgery is still being worked upon. Private medical college is under process. Administrative approval for setting up nursing college in old premises hospital. No proposal received regarding All India Institute of Medical Science or branch of AIIMS at South Goa District Hospital. No proposal regarding private nursing college. Speaker sir, categorically I would like to ask the Honorable Minister that on what government intends to do with respect to the CAT lab, with respect to the neurosurgery unit, with respect to the private medical college, with respect to the nursing college, with respect to All India Institute of Medical Science, what is the timeline by which this CAT lab and the neurosurgery will be commissioned? Speaker sir, Goa Dental College this dental college was formed with, they had a motto, was for great dental care facilities, dant bore this pak. But ans because of that kittinga, the treatment is delayed. And we need a full-fledged dental clinic also in the south under the supervision of Goa Dental College. Now, Speaker sir, sometimes the patients have complained, Honorable Minister, that even normal gloves and normal saline is missing. Speaker sir, senior staff do not come on time. This is what is, there's a written thing given to me. Speaker sir, they resident doctor hai. Most of them do the work. You need to check, cross-check using your biometric system. This is something that is very, very essential. Speaker sir, their waiting list ha, especially in the department of conservative dentistry and endodontics. These two departments, there's a huge waiting time. Speaker sir, जे far away patient जे
Because of the Goa Dental College winding up early, I believe the time is 4 o'clock. I request the Honorable Health Minister to look into it. It is very, very serious because patients come from far away. Now, IPHB che aun uloila, but I feel that 90% of our focus should be of the ministry falls on the physical health and the physical disease. But the growing stress in the community have thrown up challenges to all of us. And this mental sickness and abnormal behavior and the amount of suicides that are happening is on the rise. IPHB has to be modernized. The government should have extension centers of counseling and treatment also in district hospitals. Speaker sir, je budget and Mukhya Mantri 5 minutes kabar kota. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of sitting House by 30 minutes, half an hour. 30 minutes. Speaker sir, The motion is that the duration of the sitting of the House is extended by half an hour. Those in favor of the motion may say aye, and those against may say no. The ayes have it, the ayes have it, motion is adopted. Speaker sir, the Chief Minister has announced in his budget about the 100-bedded IPHB hospital and given a deadline of 12/24, December 24. This is something that needs to be done as early as possible. So basically, summing up the entire health ministry, I feel that the finance ministry has put the health ministry on a starvation diet. Since the Honorable Chief Minister is also there, and this needs to be looked into very, very seriously. I believe we require to increase the budget, increase the equipment. Other speakers are speaking on the last of Foods and Drugs Administration. Currently, with the fishing ban, our demands are met from our neighboring states for fish. Anik, there seems to be no setting up or testing of that lab. Je amka promise kele, I think last now 4 years it has been promised. Suresh Prabhu promised kele, a lot of people work towards it. Currently on the ground, nothing seems to be there. The focus, because we read about raids in the FDA department on establishments and pharmacies. But there are a lot of people that also, there is a vast unchecked areas. For instance, food vendors, street vendors, food stalls, fruit and vegetable vendors, food products, manufacturing units, these go out of the scanners. Because your government has also failed to conduct routine quality testing on potable water supply. This is also something with water tanker water that is supplied. This is something that you need to look into. Adulteration, adulteration in food products. This needs to be looked into. The focus because of FDA, this basically is on irregular raids, big news and poor surveillance. Because surveillance should be on food items also coming by trains through the borders. Last, I would like to tell the Honorable Minister that there is a provision of JMC that when they purchase medicine, certain percentage of drugs need to be tested by FDA. I believe the audit has raised a query that testing of batches of medicine is not done, which may be injurious to the health of the citizen. Just as an instance, before I close, because I had an answer and a reply that under the Food Safety and Standard Act 2006, the amount of DAPUSA in the last 5 years, 10 times only the canteen inspection zala. There is no control of FDA over e-pharma apps or online pharma delivering in the state. Speaker sir, with this, I would like to end and request the Honorable Minister that he replies. Thank you, Speaker sir. Madam Speaker, replying to all the cut motions, and there are several issues. Actually, there are some repetitive issues, some commitments that we had made, and there are issues. So I'm going to compile all the issues into a comprehensive, what I want to say based on the state. Basically, Speaker sir, on whatever Honorable Member, Honorable Vijay Sardesai is talking about biohacking and several things, I think unless one experiences the new innovation and new technology, then you will not know what is actually happening
overall. So I think I suggest to him also that he actually engages in the path of biohacking. Then I said, leader of opposition also is talking about biohacking, but you're still young. You don't go to biohack yourself. Nobody will see you then. Anyway, the situation in the state and whatever has been mentioned, a lot of issues are there and a lot of things that we have done. A lot of things that we have done is in a comprehensive, when we talk about what leader of opposition is saying, suppose you take what Mr. Venzi is saying, what Mr. Rajesh Faldesai is saying, you look at all the members of the assembly, everybody has a common issue, is healthcare for all. And they are all concerned that the healthcare should reach the common man. Our government, the BJP government in the state, which has been ruling, and I myself been the health minister for totally in 12 years, 12, 13 years in total, understanding the whole system, what it was earlier. And I would like to also draw the attention of the House and from you also, Honorable Leader of Opposition, and from Mr. Vijay Sardesai also, about that we have personally in our own lives experienced certain things, so we know exactly which direction we have to go. You are experiencing it, I'm also experiencing it. It is not something new. And what concerns us is that we want to reach out to the people. We want the people to get the benefit of what problems we have. We can today afford air ambulance and take our relatives to, our parents to whichever place we want to go, and we can actually address the issues. But it is not easy for a common man. Even till today, there are some areas in which only the rich benefit because they can afford that type of treatment. And it is the truth. This is what I was discussing with Director DHS and I was discussing with the Dean, and that is unfortunately the truth. Whatever type of, even Chief Minister is concerned, he is trying to see that the DDSSY scheme is further tweaked so that people benefit out of the DDSSY. Today, we were just discussing in preliminary, is the dialysis brought by our government only. The Honorable Prime Minister, it is through his vision that this, all of this gets compensated, and the state's government's vision on dialysis to see that dialysis is made available to all the people. So we have been trying to increase it because it is necessary that certain specialties are outsourced. Coming from one by one to various issues that are raised, and then all the things that we have been doing in Goa Medical College. Cancers are like if I ask the department, they feel that because we are noticing it now, and this was not there earlier. And today we are in the process of making diabetes as well as cancer a notifiable disease by bringing a notification so that this has to be intimated so that we, in the diabetes registry and the cancer registry has the record what is happening in the state of Goa. And it has to be a comprehensive. Unless we do this, we will not be able to have a proper control on exactly what's happening. We are not trying to intrude into the data of any other hospital, but we are trying to understand what we have and what is the information that we have as a state so that in case any policy has to be tweaked, then the Chief Minister can tweak the policy accordingly so that we are able to provide relief to the people. Today, it is because of the intervention of the Honorable Prime Minister and his office that we are getting the the cancer hospital here. And I would like to share with honorable members is that we have already started on a fast track trying to see that these OPDs become more frequent. And it is not easy for Tata Memorial also just to come. They have also given us a total type of a structure. They have set the structure that we will operate. And this structure has been vetted and indirectly discussed by none other than the Director of Tata Memorial and the Prime Minister's office. And the Chief Minister will ultimately, it is he who has to overall give a shape to the structure and to the structure that they want to follow. They want to have an autonomous structure to run the Tata Memorial Hospital. I would like to share with you, going one by one, because this is quite in detail. I've been listening to every member, that they have said very categorically that we want to be of benefit to the state. And if we are procuring anything, like you talked about pricing, if we are procuring whatever stuff we are procuring for our hospital in Mumbai, we will ensure because of that type of consumption that we are doing that our rates are made applicable to you in terms of procurement. So automatically your rates are going to fall. And we will procure through our own common agency that is there. So then when we are talking of Tata Memorial, and it has got delayed because certain clearances were there, but we had started work, but certain environment clearance, I think their inspection has been fixed. I think this week inspection has been fixed. And this inspection will get done, and be rest assured that the agency which has been appointed in the next 18 to 24 months max, and before the next elections, we'll be in a position to commission this hospital. This has got linear accelerators to the new technology that is required, and we all know the type of problems that this cancer disease and type of testing. We have also given directions
to Goa Medical College to see that an onco lab is immediately put in place. See, there are different types of things that are there. You want to have a focused approach on cancer. I think Vijay also has experience in his own family. I am experiencing that Foundation 1, and there are several tests. When you talk to the doctors, they feel that Foundation 1 is a very expensive test. It's not easy for a state government to afford this type of tests, and we don't want to go into an area which we cannot sustain. But bloods also I use today in order to see that you're able to get an overall understanding of what is the type of area, what is the type of treatment, and what are the good pathways and what are the bad pathways that you need to follow. So you know exactly the type of treatment that you need to move forward. As we move forward, as the OPD start, we will also start getting more frequent visits of the doctors from the Tata Memorial. Getting doctors from the Tata Memorial will help us actually overall, and they are also helping us in taking doctors on contractual basis who have got experience, who are looking for openings, who Tata Memorial cannot adjust, that we will get those specialists and start working now only with them in our hospitals. It is not easy. आयज तुम्ही सगळे म्हणटा की आमकां डॉक्टर्साची गरज आहा, मुख्यमंत्री कडेन चर्चा आमी केल्या आनी कॉम्प्रिहेन्सीव चर्चा की गोंया राज्यान हेल्थ फॉर ऑल म्हणून नॉर्थ गोवाचे उलयना कित्याक GMC नॉर्थ गोवान येता, पूण सरकार हें आसा एक कमिटेड आहा की सावथ गोवाच्या लोकांक आमी योग्य तरेचे ट्रिटमेंट आनी हेल्थ फॉर ऑल आनी प्रजेच्या दारार आमी हे आरोग्य सेवा व्हरपाक आमकां यश गावतलें आनी तुमच्या सहकार्यान आमी ते फुडें व्हरपाक सोदता. हांव म्हणना तुमकां की सगळे गोश्टी बऱ्या, आनी जर हांवें ऑपोजिशन लिडराचे सगळे गोश्टी जर आमी आयज विश लिस्ट जे तुमी उल्लेख केला हे करपाक सोंपें ना. पयलीं गोवा मेडिकल कॉलेजान हांव मंत्री जावपाचे पयलीं हुंदरा भुरग्यांची बिटां खाताली, ते तुमकां सांगता. ते तुमी हें चिंतू नाका की अचानक आरोग्य सेवा हे सुदरलें आनी जालें, ही खरी गोश्ट. म्हाजो बापूय जेन्ना ताका हार्ट अटॅक आयिल्ले तेन्ना मार्केटान तेन्ना तेजे कितें म्हणटा ताका मार्केटान तुमचे आयज ESG जे म्हणटा थंय VVIP रूम आशिल्ली. आयज थंय वचपाक जाय आसलें मिस्टर दिगंबर कामत खबर आसतली ती परिस्थिती तेन्ना ते कितें म्हणटा तेका बँडिकूड्स चलताले तेका वाट तेका दिवपाची आशिल्ली, प्लसेंटा खाताले आनी ते परिस्थिती आशिल्ली. मोठे जावन ते इट लूक लायक अ मिनी आय डोंट नो वॉट इट लूक लायक. आय हॅव सीन आमी तांकां वाट दिवपा तेका आमकां वाट दिवपाची परिस्थिती नासली, ही परिस्थिती आशिल्ली गोवा मेडिकल कॉलेजाची. आयज आमी जे गोवा मेडिकल कॉलेज आनी परिवर्तन आमी हेल्थ सेक्टरान म्हणटा तरी बी आमकां यश गावलें म्हणून आमी म्हणूं शकना. तुम्ही उल्लेख केलो तुमकां कार्डियक एम्ब्युलन्स जाय, तुम्ही उल्लेख केलो की हे जायते गोश्टी करपाची गरज आहा. कुरचरे बाब निलेश काब्रालान उल्लेख केला की आपले हॉस्पिटल बांदलें म्हणून जायना. आयज मुख्यमंत्रीच्या हॉस्पिटलान सांखळीच्या हॉस्पिटलान दोळ्याची आय केअर आनी वेगळे तरेचे प्रोसिजर्स थंय केले वयता. एक प्रोसिजर वेगवेगळ्या हॉस्पिटलान करपाची गरज आहा. आयज ऑपरेशन थिएटर आमी चलोवपाक आमकां शक्य जायना, कारण आमकां त्या तरेचे आमकां डॉक्टर्स एंड स्पेशलिस्ट एंड मायनर OTs हे सगळे कडेन हे आमकां एक्टिवेट करपाची गरज आहा. ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस भाशण दिवप एकदम सोंपें आसता. हांव 10 गोश्टी सांगूं शकता, 6 गोश्टी करूं शकता, पूण तेजे भायर आयज बाब वेन्झीक दिसता की आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन ताका ECC जाय आनी ताका कमिटमेंट दिल्ले आसा की ECC फुडल्या 2 म्हयने भितर आमी 2 म्हयन्यांनी आमकां फुडल्या 45 डेजा भितर आमी ECC जाग्यार घालून दिता. पूण तेणी मुख्यमंत्रीक पत्र बरयलां एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक ते NOC मागपाक. ते NOC एकदां गावल्यारूच हांव ते फुडें व्हरूं शकता. मुख्य म्हणजे कितें आसा की आमकां आयज एम्ब्युलन्साची सेवा पयलीं आयज आमी विसरले एक्चुली. आमी पयलीं आमकां कोणाक ना, बाब दिगंबर कामत तेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो. आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां सहकार्य करता प्रत्येक गोश्ट फुडें व्हरपाक. आयज आरोग्य सेवा आनी प्रत्येक गोश्ट तेंचे कडेन चर्चा करून अमित म्हायदेव सारको डॉक्टराक आमी आयज ऑन बोर्ड घेतल्या. हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जे आसा आनी केंद्रान आमचो प्रधानमंत्री जे आसा, कांय गोश्टी तेजे जे आसा ते एक विजन जे आसा की सामान्य जनतेक आरोग्य सेवा हांगा राजकारण खंयच न करता आयज वेन्झीक जाय तो खंयच्याय पक्षान आसूं. बाब विजय सरदेसायन उल्लेख केलो, रुडॉल्फान सांगलें, चंद्रकांत शेट्टीन सांगलें, जीत आरोळकरान सांगलें, ऑपोजिशन लिडरान सांगलें, आमचें एक कर्तव्य आसा सरकार म्हणून की गोंयची जनतेची सेवा करपाक. हांगा राजकारण आनी कांयच ना. बाबा तो विरोधी पक्षाचो आहा म्हणून थंय आमी तें करचें ना, हें आमी उलोवच शकना. ही भाशा आमकां जर करपाक जाय, आमचे स्वताच्या घरान जे आमी अनुभव घेतल्या, हे अनुभव घेवन आमी जेन्ना भायरच्या हॉस्पिटलान वयता आनी डॉक्टर येवन चर्चा करता आनी डॉक्टर येवन आमकां सांगता की ह्यो गोश्टी आसा, ह्यो गोश्टी ह्या तरेचे टेस्ट करपाक जाय, आमचे तकलेन जे वयता की हे वेगळे तरेचे टेस्ट आमी करून तरच आमकां कळटलें की बाबा फुडें कितें जातलें. जेन्ना आमी मुख्यमंत्रीचे सहकार्यान आमी जे लाखांनी रुपयाचें इंजेक्शन आयज कांय पेशंटाक आमी दिवपाचो आमी प्रयत्न केले. गोवा एकूच राज्य आहा जे ह्या तरेचे आमी इंजेक्शन्स आमी आमचे पेशंटाक दिता जे खंय आमी तेंचें जीवन वाचूं शकता. ब्रेस्ट कॅन्सरा सारखे दुयेंस आयज जाले शिकलेले लोकूच टेस्ट करून घेना. तुमी कितलेय टेस्टिंगाचे उलयले म्हणून जावचें ना. आयज शिकलेलो मनीस फाटीं रावता तो भंयान की बाबा तेजे आउटकम कितें जातलें, आनी खरी गोश्ट.
आनी म्हणूनच तुमकां सांगता की आयज जेन्ना मॅमोग्राफी हे सगळे गोश्टी हे आमी मॅक्झिमम आमी जाग्यार घालपाचो प्रयत्न आमी करता. आयज हांव म्हणना की सगळे गोश्टी आमी सारके प्रत्येकाक म्हाका दिसता की आमी जर तुमी जे सगळे म्हणटा आयज राजेशान जे सांगलां की आपल्या मतदारसंघात दिवार नॉन बेडेड आमकां विचार करचो पडटलो एक बसून फुडल्या 2 म्हयन्यान की आमकां कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅनिंग करून की बाबा आमचें राज्य आनी हें सरकार फुडल्या इलेक्शनाचे पयलीं कितें आमचे उद्देश आहा आनी प्रजेक आमी कितें दितले आनी लोकांक आमी कितें दितले, लोकांचे दुयेंस जे वाडटा तेंच्या खातीर कितें आमी करता. आनी लोकांनी बी चिंतूंक जाय की पयलीं 108 नासली तेन्ना शेजारी कडेन गाडी आहा काय कोणा कडेन गाडी आहा काय गरोदर महिलाक आमी मोटरसायकलार घालून ताका हॉस्पिटलान वचून आमी डिलिव्हरी जाताली. ही परिस्थिती पयलीं आशिल्ली 108 येवपाची पयलीं. 108 मागीर तुमी मुख्यमंत्री आसतना आमी हे रातोरात 24 वरां भितर आमी हे चालू केलें 108ची सेवा. हे 108ची सेवा तेन्ना मुख्यमंत्री दिगंबर कामत आशिल्लो, विरोधी पक्ष नेते आमचो मनोहर पर्रीकर आशिल्ले तेन्ना दोगा कडेन आमचे चर्चा जावन सरकारान आमकां सहकार्य केलें म्हणून आमी हे करूं शकले. आयज हे जेन्ना चालू उरता मनीस आरोग्य मंत्री उरोवंक शकता आनी कोण आरोग्य मंत्री जावंक शकता, पूण सेवा जी आमी चालू करता हे जनते खातीर आमी चालू केल्ले जी सेवा आयज पर्यंत ती सेवा आमी फुडें व्हरपाचो सरकार प्रयत्न करता. आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत गेले 5 वर्सां त्यांचे नेतृत्व सकयल जे सरकार चलता ह्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आमचे उद्देश कितें आसूंक जाय. आमचे उद्देश आसूंक जाय की बाब चंद्रकांत शेट्टीन कितें सांगलां, फाटल्यान जीत आरोळकर बसता ते सगळे दोगूय पेडणेचे आमदार म्हणटा की तुवेंचें हॉस्पिटल बेगीन चालू जावंक जाय. हे हॉस्पिटल जर चालू जावंक ना इतले व्हडले इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदून मागीर तेजो उपयोग कितें. आयज हावजानूच हांव सांगता की आमी दोगूय बसल्या आमी एकमेका कडेन चर्चा करून की बाबा आमचे सेंटर ऑफ एक्सलन्स गोवा मेडिकल कॉलेजान आयज तुमी उल्लेख जे ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशनान सांगला तुमी बी उल्लेख केले कांय गोश्टीचेर तुमी सांगले की रिक्रुटमेंट सारकें जावंक ना, पूण ते रिक्रुटमेंटाचो प्रोसिजर हांवें व्हेरीफाय केल्लो आसा. ते रिक्रुटमेंट इंटरव्यू बी सगळे जावन तो TPN काम करतलो तेजे ऑलरेडी सारकें जावन आमी ऑर्डर दिल्ले आसा. आमी वयले वयर कांयच करूं ना आनी हांगा रिक्रुटमेंट सरकारान विदावट ते प्रोसिजर फॉलो करिनासतना आमी करिना. आनी तुमी जेन्ना सांगता की एक एक गोश्ट आमी एक हेज्यान आमी वचूंक जाय. गोवा मेडिकल कॉलेजाचे उल्लेख कित्याक करता, कित्याक प्रेशर गोवा मेडिकल सोशल मिडियाचेर घालपाक न्हू. आयज गोवा मेडिकल कॉलेजाचेर कित्याक करूंक जाय, कारण ते टर्शरी ते आनी कॉलेप्स जावन उपयोग ना. आयज आमी मुंबयच्यान डॉक्टर अमित मैदेव जेन्ना तो रिलायन्सान आतां काम करता तेणी आपल्या ऑर्डरीन बरयल्लें आसा की रिलायन्स कंपनीन आपल्याक एक्झेम्पशन दिवंक जाय की गोंय राज्यान आपूण आतां तांकां कमिटमेंट दिल्लें आसा की तेंचे आमी गॅस्ट्रोएंटरोलॉजी आमी तो सेंटर ऑफ एक्सलन्स आपूण ते थंय वचपाचो आसा म्हयन्यान आपूण ते आपल्याक परमिशन तुमी दिवंक जाय. त्या आदाराचेर तेणी कॉन्ट्रॅक्ट ग्लोबलांतल्यान तो जेन्ना गेलो तो पद्मश्री डॉक्टर आनी तो गोंयान येवन सेवा करूंक सोदता आनी आमकां हँड होल्डिंग करून आमकां एक सेंटर ऑफ एक्सलन्स एस्टॅब्लीश करपाचो ताचो प्रयत्न आसा. तुवें जे कितें सांगलां प्रत्येक गोश्ट तो करूं शकता. तो जर आयलो तर फाल्यां लिवर ट्रान्सप्लांट करून तरेतरेच्यो गोश्टी म्हाका दिसता की आमी गोंय राज्यान आमी करूं शकतले. आनी तेज्या नंतर आमी निशीतशा जे स्कल बेस्ड एंडोस्कोपीक सर्जरीज आहा ह्यो सगळ्यो गोश्टी तो करपाक तयार आहा. तो बी एंड ही हॅज ऑलरेडी गॉट अ ट्रेन्ड डॉक्टर इन गोवा हू वी हॅव ऑलरेडी प्रपोज टू द गव्हर्मेंट टू टेक ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस सो दॅट वी आर एबल टू एस्टॅब्लीश अनदर सेंटर ऑफ एक्सलन्स अंडर हिम. IVF केन्ना कोणी चिंतूंक नाशिल्लें की खंयच्याच राज्यान की आमी IVFचे ट्रिटमेंट आमी दिवं शकता. आमचे गोंयचेच लोकांक टोपी घालणारे कोल्हापूर आनी परिसरान डॉक्टर आशिल्ले. एक डॉक्टराक हांवेनूच फोन केले त्या बाईक अक्षरशः सेविंग्स तिजे 7-8 लाख तिजे कडल्यान घेवन तो लास्टाक म्हणटा आनी एक सायकल. म्हाका खबर ना हे सायकल टेक्निकली हांव सांगूं शकना, पूण एकदां एक इतलें सायकल जाले उपरांत ताका कळटा की बाबा हे सक्सेसफूल जावपाचें ना काय सक्सेसफूल जावचें ना. आनी हे जेन्ना आमी म्हणटा की सक्सेस रेट ऑफ success we have got now, we have got more than about 55. 50% on an average outside. Average, but it is not available in any state. I mean, people have been coming and lining up. I'm not saying anything what you said is wrong, what is right. I'm not even trying to defend myself on the floor of the house. I have, in consultation with the Chief Minister, is that only, आमी सांगपाचो मुद्दो इतलोच की गोंयच्या लोकांक योग्य तरेचे आमकां हेल्थ कॅर दिवपाक जाय जाल्यार हे गोश्टीचेर आमकां हे सेंटर ऑफ एक्सलन्स जेन्ना आमी एस्टॅब्लीश करता आमी ऑलरेडी HLL कडेन आमी ऑलरेडी टायप गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ऑर्गनायझेशन कडेन ते आमकां हब एंड स्पोक मॉडल दिवपाचो. बाब मोवेन गुदिनो रोज तो फाटी लागता की आपल्याक स्टाफ जाय, आपल्याक योग्य तरेचे फेसिलिटीज जाय. इतले व्हडले हॉस्पिटल बांदून फायदो कितें आपल्याक, पूण तो ताका ते दिवंक जाय जाल्यार आमकां टेक्निकल स्टाफ आनी टेक्निकल गोश्टीचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आनी हेज्या खातीर आमकां आउटसोर्स कांय गोश्टी करचे पडटले जे कोण हे सगळे मॅनेज करतना जे खंयच्यान आमकां एक रेडिओलॉजिस्ट हांगाच्यान सोदून ताका दुसरी कडेन धाड, ताका दुसरी कडेन ताका हांगा 2 दीस थंय जायना.
आयज लोक फ्रस्ट्रेट जावंक लागल्या कित्याक तुमी जर सांगता की 4-4 वरां कॅज्युलिटीन लागता कारण तो डॉक्टर जे विरेशान सांगल्या प्रमाणे ताका खबर आहा तेणी म्हाका जेन्ना फोन केला ताका डीन बरोबर ताका हांवें तेज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन ताका धाडून दिल्या तेजे सगळे चॅक कर म्हणून सांगलें तांकां तेजें कितें आसा मांडूर तें कितें आहा तें पळया आनी तें जाग्यार घाला म्हणून तें कितें आहा तें बेश्टें भाशण दिवन तो फोन करतलो हांव फोन करतलो तशें आमी रावंक ना पूण तेजे जे कितें विशय आसा ते मार्गार लावपाक आमी फुडें सरल्या आनी मेन म्हणजे कितें आहा की प्रत्येक गोश्ट जे तुमी म्हणटा हे जे हेल्थ सेंटरान ह्यो तरेची फेसिलिटीज आसपाक जाय ही गरज आसा ऑनरेबल स्पिकरान म्हाका पयर सांगलां की आपल्या काणकोणान लोक आपूण विरोधी पक्षान आसतना तेन्ना आमी आवाज उठयताले पूण आयज आमकां सरकार आसतना आपूण करूं कितें आनी म्हणूनच हांवें तांकां शब्द दिला की तुमचे बरोबर येवन बसून ते बेश्टे बसून जावचें ना ह्यो सगळ्या गोश्टी खर्चा पूण खर्च कसो रॅशनलायज करतलो आनी ह्या खर्चाचो कसो उपयोग करून एक मतदारसंघान खंय कितें करपाक जाय हें करून फुडें व्हरपाची गरज आसा आयज सोडेक्सो सारकी कंपनी आमी घेतली म्हणून गोवा मेडिकल कॉलेजीची परिस्थिती खावपाच्या सारकी जेवणाची परिस्थिती सुदारल्या नाल्यार थंय MTS ज्या तरेचे आशिल्ले पयलीं आयज ते वरां थंय प्लेटी आनी ताटां उडोवन थंय वयताले आनी म्हणटाले आपलें काम न्हू म्हणून ते व्हरपाक आयज टर्न अरावंडाचेर बी लक्ष आमचें आसा की विदीन 40 मिनिट्स जो पर्यंत तो सर्व करता ते 40 मिनटां भितर क्लियर जावन वचूंक जाय आमी आयज चादरी बी रोज बदलता पयले प्रेग्नंट महिला जेन्ना येताली तिची ब्लिडींग जाताले परिस्थिती अशी आसली गोवा मेडिकल कॉलेजान ती जो पर्यंत डिस्चार्ज जायना तिचे चादर बदलपाची परिस्थितीच नाशिल्ली आयज हे सगळे गोश्टी म्हणजे ते ब्लड आनी हे सगळे जे भायर येता तेजेरूच न्हिदा हे सगळे गोश्टी करपाक वेळ लागलो आनी हे सगळे गोश्टी जेन्ना आमी करता डेप्युटी स्पिकरान ऑलरेडी सांगलेले आसा सभापतीन ऑलरेडी सांगलेले आसा ह्या सगळ्या गोश्टीचेर एक चार्ट करून गेले कांय दीस हेजेरूच बसले आमी खंय कितें करपाक जाय हे जर आमकां जर वेगळ्या तरेन गोंयचे जे सांताक्रूजची जनता आयज सांताक्रूज म्हणजे बरो व्हडलो परिसर आनी थंय जर कितें करपाक जाय सब हेल्थ सेंटर पासून आनी PHC जर आसली ती PHC नॉन बेडेड बी आसल्यार ताका वेगळ्या तरेन विचार करून ताका कशें फुडें व्हरपाचें आनी त्या तरेचे कन्सल्टंट्स करून आमी ऑन बोर्ड घेवपाचे डॉक्टर्स अवेलेबल आसा आनी डॉक्टर्स अवेलेबल आहा ते डॉक्टर घेवपाक आमचो प्रयत्न आसा आनी तेजे खातीर नीती एक पॉलिसी तयार करपाक मुख्यमंत्री कडेन चर्चा केल्या की आमकां खंय तरी एट हीज लेवल एकदां कॅबिनेट डिसिजन जावन परत एडवर्टायजमेंट परत ह्यो घालून उपयोग ना कारण जो कोण जॉयन जावंक सोदता ताका एक फिक्स सॅलरीचेर आमी जर घेतल्यार तो मागीर तुमच्या मतदारसंघान काम करूं शकता तुमी जर सजेस्ट केलें आमकां डॉक्टराची गरज आहा आमचे कडेन डायरेक्ट तुमकां आयज हांव सांगता आमचे शॉर्टेज आमकां डॉक्टराची आसा आनी जो डॉक्टर आसा ताका आमी योग्य तरेन भायले गोंयचे भुरगे जे भायर काम करतात ट्रेन जाल्ले आसा ते परत जे येवंक सोदतात तांकां ऑन बोर्डिंग करपाची गरज आहा आनी ते तयार आहा आमचे बरोबर काम करपाक ते बी पळयता की एक ग्रोथ एस्पेक्ट आयिल्लो आसा आयज अमर प्रभुदेसाक हांवेंनूच हाडलो मणिपालांतल्यान ताका रिक्वेस्ट करून मणिपाल हॉस्पिटलांतल्यान यो आनी लकीली म्हाज्या शब्दार तेणी आयज जुनियर कन्सल्टंट मुख्यमंत्रीचे सहकार्यान मागीर आमी ताका सिनियर कन्सल्टंट केलो तेजी सॅलरी वाडयली सगळे कडेन तो ज्या तरेन काम करता डॉक्टर गुरुप्रसाद आसा तेंची पुराय टीम डॉक्टर मिशेल आसा नांव खूब आहा मागीर आमी आयज पळोवंक गेल्यार मार्मगोवा तालुका जर पळयल्यार मार्मगोवा तालुकान जर कार्डियक एमर्जन्सी जाली एक हॉस्पिटल ना जे मनशाचें जीवन वाचूं शकता म्हणून ते हॉस्पिटलान अटलिस्ट थ्रोम्बोलायज आमी करून ताका आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय आयज तालुका पळोवंक गेल्यार खंय केन्ना भंय दिसता हें जेन्ना डिस्कशन जेन्ना जाता की मार्मगोवा तालुकान एक हॉस्पिटल ना जे खंय कार्डियक एमर्जन्सीज ते हँडल करूं शकता आनी म्हणूनच आमकां विचार करचो पडटलो की बाबा नीती म्हणजे आमकां कितें जाय म्हणून मुख्यमंत्री कडेन असेंब्ली सेशनान नाल्यार असेंब्ली सेशन जावन बसून आमकां ते स्प्रेड करचें पडटलें निलेश काब्रालाक आमी शब्द दिल्लो तेजे आमी सब डिस्ट्रिक्ट आमी ते डिक्लेअर करतले डिक्लेअर करपाक काय हरकत ना कारण ते हॉस्पिटल आयज ते सब डिस्ट्रिक्ट सारकेच जाल्ले आसा गोंयान जे हॉस्पिटल जाले फोंड्याचें हॉस्पिटल जर तुमी म्हटल्यार बाब रवी नायक घेवन इन्स्पेक्ट करपाक गेलो थंय बी तांकां गरज आसा CT स्कॅन आमी ऑलरेडी CSRचे अंडर पूण म्हणून आमी आयज मुख्यमंत्री कडेन चर्चा आमची चालू आहा की आमकां इवन लोन घेवपाक जर परमिशन पण लोन घेवन बेश्टे तेजे पयशे जे वयले वयर आमकां खर्च करपाचें ना आमी आयज इवन लोन जर घेतल्यार हांव एक स्पश्ट तुमकां सांगता एक एग्जाम्पल दिता आमी कितेंय केल्यार आमकां ते हॉस्पिटलान योग्य ते फोंड्याच्या तालुक्याच्या लोकांक योग्य ती सेवा कितेंय सेवा थंय उपलब्ध आसूंक जाय ती सेवा आमकां कसलेय परिस्थितीत हे कांय म्हयन्या भितर आमकां जाग्यार घालूंक जाय जाग्यार घालपाक जाय बेश्टे इक्विपमेंट घेतले म्हणून जायना तुका ते स्पेशलिस्ट लागता टेक्निशियन लागता ते सगळे गोश्टी जाग्यार घालपाक
बाब रवी नायक म्हाज्या वांगडा कितले फावट थंय आयला तेजे एक्चुअली कितें जाग्यार घाल म्हणून तें हॉस्पिटल जाग्यार घाल म्हणून हांव एकटो जाग्यार आमकां दोगांक आमकां बसून आनी मुख्यमंत्री कडेन कॉम्प्रिहेन्सीव पॉलिसी बाबा तांकां बी कॉन्फिडन्सान घेवन की बाबा ही पडटा काय ना की बाबा हें आमी करपाक जाय ह्यो गोश्टी खंय तरी चर्चेक आमी ऑलरेडी चर्चा चालू केल्या आनी म्हणून आयज हांव उलोवंक शकता एसेंब्लीन की भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आनी प्रधानमंत्रीचे जे कितें आमकां तेंचे कडल्यान आमकां म्हायती घेता जे नवे नवे आमी वेगळ्या तरेचे गोश्टी फुडें व्हरपाक आमचो प्रयत्न आनी तेंचो एक वेगळे तरेचे एक विचारधारा की प्रत्येकाक आमी हेल्थ कॅर आनी प्रजेक योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय बाय दिलेला लोबो तिजे एक विशय की कम्युनिटी हेल्थ सेंटर बट हांवें एक्चुअली रूल प्रमाणे गेल्यार हांव तें करूं शकना पूण तिच्या खातीर वेगळे तरेन तें ट्वीक करून करचें पडटलें आनी हांवें तिका शब्द दिल्लो तिजे आमी जेन्ना आमी इनॉग्रेशन केल्लें ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी जर करपाक आमी घेतल्या आनी आमी जर करपाक घेतले तुमकां आयज तुमी पळयता गोवा मेडिकल कॉलेज सोडून दिया पूण आयज सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे उल्लेख आमी दर सेशनान तेजेर चर्चा करता पूण आमी ह्यान फुडें आमच्या सरकाराक बी इलेक्शनाक वचूंक जाय आमच्या सरकाराक बी ना हय न्हू हांव जाणा म्हणून आमच्या सरकाराक बी हांव उलयता पयलीं आमी जेन्ना लोकांचे चिंतून वचूंक जाय हांव फक्त राजकारण हांव उलयना हांव म्हणटा की सावथ गोवा आनी साश्टी आनी पूर्ण सावथ गोवाच्या लोकांचे दारार प्रजेची सेवा करपाक म्हणून सरकार काम करता मुख्यमंत्री कडेन आमची चर्चा जाल्या आयज नर्सिंग कॉलेज थंय घालपाचें काय घालपाचें ना काय एक मिनीट हांव उलयता न्ही तूं मागीर सांग तें मागीर प्रायवेटायजेशन आमी केन्नाच थारोवंक ना प्रायवेटायजेशनाचे तुमकां स्पश्ट सांगता हावसान आमी कितेंय करता तें सरकारूच चलयतले आमी केन्ना प्रायवेटायजेशनाचे प्रायवेटायजेशन म्हणून कोणाच्या तिसऱ्याच्या हातान आमी हॉस्पिटलां दिवपाची ना आमी ऑलरेडी ठरयल्लें आसा आनी म्हणून आमी जेन्ना तुमचो प्रश्न आहा म्हणून त्या दिसा आमी तेजेर चर्चा भरपूर केल्यार उपकारता पूण तेजेर जायते चर्चा करा हांव बी त्या दीस मातसो रावलो कितें मातशें कितें डेटा जाय आशिल्लो ते तुमकां एक्झॅक्टली एक्सप्लेन करता तुमचे विरोधी पक्षाचे नेत्याचे बी आयज जे स्ट्रक्चर आमी करूंक सोदता म्हणजे सगळ्या लोकांक घेवन काम करप ते बेश्टे वयले वयना पूण तेजेर चर्चा सेपरेटली आमी करुया पूण आयज सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ऑलरेडी प्रपोजल आमचे कडेन आयिल्ले आसा आनी ऑटिझमाचे तुमी जेन्ना उल्लेख करता ऑलरेडी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हाका पयर फोन केल्लो की ते फायल पेंडींग आशिल्ली की ते क्लॅरिटी जाय आशिल्ले ते सगळे पोस्ट ताबडतोब आमकां घेवपाक जाय आनी हे पोस्ट आमी बेगिना बेगीन आमी हे करतले पूण एक सांगता तुमी आयज मेंटल हेल्थाचें उलयता पयलीं म्हणजे इन्स्टिट्यूट ऑफ सायकेट्रीक बिहेवियराचें नांव चेंज करूंक जाय ते एक स्टिग्मा सारकें अटॅच जाता लोकांक ना खरी गोश्ट IPHP म्हणून जालो तेजो टायम IPHPचो IPHP आनी परत आमी ते नांवूच काडप ना ते वेगळे तरेन मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करपाक जाय आनी चर्चा करून फायल हांव मूव करतलो एक वेगळे तरेन आमकां मेंटल एक इन्स्टिट्यूट ऑफ न्युरो डीन पयर चर्चा करता न्युरो सायन्सीस काय कितें तरी नवें नांव आमी दिवपाक जाय कारण आयज बरे भुरगे तेंच्या घरान जी परिस्थिती आसा निर्माण जाता तेज्यांतल्यान तांकां कावन्सिलिंगाची गरज कोण भुरगो जीव दिवपाक वयता कोण आई म्हणटा बऱ्या फॅमिलींतले लोक ते म्हणटा तांकां थंय दवरा म्हणून आमचे कडेन त्या तरेची फेसिलिटीच ना आनी म्हणूनच स्पिकर सर आयज आमी पळयल्यार आमकां विचार जेन्ना आमी करता आमी केन्ना हांवें स्पश्ट सांगलां हे सरकार जे हांगा राजकारण न करता आमी इवन विरोधी पक्ष आनी म्हणून आमी दवरूं शकना आमी गोंयची जनता म्हणून आमी हें काम करपाक जाय आनी आयज तुमकां सांगपाचो मुद्दो इतलो स्पिकर सर हांवें अनुभव घेतल्या 10 दीस एक बऱ्या फॅमिलीचो भुरगो आयज ताका आमी आमचे IPHPन तेन्ना घातलेले आनी ताका आई वडील इतले बरे म्हणजे तेणी सांगलें ताका घरा आमी व्हरूं शकना तो इमिजिएटली वयता आनी वयल्यान उडी मारूंक सोदता म्हणजे ही परिस्थिती आनी हे कावन्सिलींग आनी म्हणजे ल्हान वयातल्यान भुरग्यांक जे आमी पळयता गोंया राज्यानूच हांव सांगता ज्या तरेचे कॉल्स आमचे कॉल सेंटरान येता ज्या तरेचे कावन्सिलींग आमी चालू केल्लें आसा ज्या तरेचे प्रत्येक गोश्टीचेर आमचो विचार चल्ला हे सगळे लोकांचे हितान जे केंद्र सरकार कडल्यान आमकां जे कितें पॉलिसी आहा ते पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान गोंया राज्याची जी पॉलिसी आहा हे फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आमी चालू दवरलेलो क्रुजान सांगलें खरी गोश्ट तेजे मतदारसंघान पळोवंक गेल्यार ते एक आवटलिव्ड इट्स टायम देर इज नो क्वेश्चन ऑफ इवन डिस्कसींग इट हांव गेला थंय हांव वचून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक खबर आसतली ती थंय गेल्यार ते परिस्थिती बिकट आहा ते एक ल्हान अशें एक सेंटर आनी इतल्या लोकांची सेवा ते डॉक्टरांक करची पडटा आमचे डॉक्टर सगळे काम करता आमचे डॉक्टर्स काम करता आमचे कडेन कितेंय लिमिटेशन जर आसल्यार पूण तरी बी आमी पळोवंक गेल्यार बाकीच्या राज्या पेक्षा चड गोंया राज्यान आमी जें कितें करता म्हाका दिसता की बाकीच्या राज्यान ते कोण करूं शकचे ना आनी तांकां करपाची तांकां धाडस बी करचें ना कारण आमचे लोक आमची संख्या कमी आहा आनी म्हणूनच आमी ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी करून आमी फुडें सरूं शकता
मॅडम जेनिफरान म्हाका सांगलें आयकलो काय म्हणून हांव फोनार आसलो म्हायती घेतना तिका जें कितें जाय तिजे प्रायमरी हेल्थ सेंटराचेर तिणें उल्लेख केलो तिणें आपल्या एम्ब्युलन्साचेर उल्लेख केलो प्रत्येकाक जाय मुख्यमंत्री खबर आहा हांव फाटीं केन्ना केन्ना लागता की ह्यो गोश्टी करपाक जाय आमी चर्चा केल्या आमच्यो एम्ब्युलन्सीस जे आहा आमची फ्लीट ऑफ एम्ब्युलन्सीस आमकां वाडोवपाक जाय कार्डियॅक एम्ब्युलन्स म्हणटा ते हांवेनूच कन्सेप्ट तयार केल्लो ते कार्डियॅक एम्ब्युलन्स म्हणजे आमी तेज्यान हाय एंड आमी ते वेंटिलेटर तरेतरेचे फेसिलिटीज डिफॅब्रिलेटर एक वेगळे तरेचे हे केल्ले कन्सेप्ट आनी त्या माध्यमांतल्यान आमी कार्डियॅक एमर्जन्सीज आमी हँडल करतले चड आनी चड पणजे शहरानूच आमकां चड आनी चड ते एम्ब्युलन्स धांवता तशें आमी जेन्ना एम्ब्युलन्स पोस्ट करता हॉटस्पॉट्स आयडेंटिफाय करता आनी त्या हॉटस्पॉट्सार आमी एम्ब्युलन्सीस दवरपाचो आमचो प्रयत्न आमी कांय सब हेल्थ सेंटर्स अपग्रेड करपाची गरज आहा आयज तेंचो मतदारसंघ विरेश बोरकाराचो मतदारसंघाचो एक बेश्टो एक सर्वे केल्लो तेणीच सांगलें हांगा मातशें पळय म्हणून कुर्काचे तुवें उल्लेख केल्ले मागीर आनी खंयचे तरी तेणी केल्ले मुद्दम हांवें डॉक्टरांक धाडले वचून पळया म्हणून कितें करूं शकता तें करा आनी करपाक जाय जाल्यार हे सेम एक्सरसायज आमकां प्रत्येक मतदारसंघान करून घेवन आमकां एक अंदाज दिवपाची गरज आहा की आमी कितें करूं शकता आनी हांव तुमकां आश्वासन दिता सरकार हे आरोग्य सेवा हे म्हाजे एकट्याचें न्हू आरोग्य सेवा म्हणटा ते प्रजेच्या दारार आमी आरोग्य सेवा म्हणटा आमी व्हरता पण आमी जेन्ना व्हरता आमी एक लक्षांत घेवंक जाय की सरकार जें कितें करता तुमीच म्हणटा न्ही कितेंय तुमी म्हटलें आयज आमी कॉन्फिडेन्शियली प्रायसींग म्हणून नवो कन्सेप्ट आयला म्हणजे आमी हाय एंड आमी जे कितें मेडिसिन्स जे आहा त्यो मेडिसिन्स आमी सबसिडायज एकदम कमी कॉस्टान आमी ते घेवं शकता ते खंयच्याच राज्यान इम्प्लिमेंट जावंक ना आयज केंद्र सरकार कडल्यान आमकां पत्र आयलां की आमकां बाबा तुमी जें कितें करता तें आमचे बरोबर बी शेअर करा कित्याक आमी बी तशें आमकां करपाक जाय पूण ह्यो सगळे गोश्टी जे आमी करता इन अ ट्रान्सपरंट मॅनर वी आर ट्रायंग टू डू इट एंड टेक इट फॉरवर्ड इट इज नॉट इजी पयले परिस्थिती अशी आशिल्ली की गोवा मेडिकल कॉलेजान जेन्ना तूं गेलो तुका एक 15 मिनटां अंडर रूल 16 आय वूड लायक टू मूव द मोशन टू एक्सटेंड स्पीकर सो बेसिकली तुमी कितेंय म्हटल्यार पयर तुवें आतां सांगलें ते ऑडिट ऑब्जेक्शन आशिल्लें म्हणून ऑडिट ऑब्जेक्शन आसलें म्हणून कांय जायना ऑडिट ऑब्जेक्शनाचें उत्तर दिल्यार ते पॅरा डिलीट जाता आनी जर कितें चुकीचें आहा ते पॅरा उरता ते सगळें जालें एक्सप्लेनेशन बी दिवन सगळें जालें CAGचें कितें तरी एक्सप्लेनेशन मागपाचें आशिल्लें सगळें आमी क्लियर केलें आमी जें कितें चलयता आनी मेन म्हणजे कित्याक तो युरी म्हणटालो की आमकां तुजें टेंडराचें म्हणटा इट टेक्स अ लॉट ऑफ टायम to finalize that tender. And what happens is that it is valid for 3 years. It takes couple of months to actually finalize a tender like that. It's not the first time that we are finalizing a tender. I have gone through this so many times. And I do agree there are delays and many times there are delays. But in a short nutshell, what I would like to share with you is तुम्ही जे कितें suggestions तुम्ही दिल्या आमकां कांयच हरकत ना तुका फक्त विधानसभेक रावपाची गरज ना तुवें म्हाका पत्र बी बरयल्यार तुका उत्तर सगळें दिता हांव तेजें कितें जाय तुका तें घेतल्यार उपकारता कांयच हरकत ना पूण मेन म्हणजे कितें आहा आतां तुमी सांगता ते प्रत्येक गोश्ट तुवें सांगलें बाली बी तुवें एक कार्डियॅक एम्ब्युलन्स तुका उपलब्ध करून दिवंक जाय पूण आमी मुख्यमंत्री कडेन ऑलरेडी चर्चा करता चर्चा चालू आहा की ECCचो कन्सेप्ट तो मुख्यमंत्री खबर आसतलो की आमी पयलीं सांखळी आमी पयलीं घातलेले ECC सो कितेंय मायनर कितें जालें दे आर इन अ पोजिशन टू एक्चुली हँडल दोज थिंग्स केन्ना केन्ना कोणाचें ब्लड प्रेशर जाता मनशाक एन्झायटी जाता ह्यो सगळ्यो गोश्टी दॅट पर्सन इज एबल टू हँडल आनी ह्यो ECCs पयलीं सारकें ना हे ECCs मातशे एडवान्स ECCs आमी करपाचो आमचो प्रयत्न चालू आहा आनी हे आमी करून आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो हे तुमी आवटरीचाचें जेन्ना उलयता ते आवटरीचाचें जेन्ना उलयता आवटरीचाचे ह्या तरेचे गोश्टी आमी सरकार करता आयब्रेस्ट सारके आमी व्हडलो कार्यक्रम आमी प्रोग्राम आमचो चल्ला तेज्या भायर आमी डायबिटीजाचे पयली फावट गोंय राज्यान आमी it's not only about providing insulin, it's also about providing education and counseling to the patient speaker sir. म्हणजे आमी इन्सुलिनाचो इंटेक कसो कमी करपाचो आयज रिवर्सल खूब प्रमाणात जाता वेलनेस सेंटर्स सगळी कडेन करपाचो प्रयत्न चालू आहा कांय मतदारसंघ अशे आहा आतां कोणी उल्लेख केलो की कोस्टलाचे आमकां बायक एम्ब्युलन्स जितान सांगलेले बायक एम्ब्युलन्स आमी चालू करपाक म्हणजे ते एक फर्स्ट रिस्पॉन्डर म्हणून आमी तेन्ना तेजो इंट्रोडक्शन केल्लें आनी ते आमी CSRतल्यान तेन्ना आमी घेतलेले म्हणून हांव मुख्यमंत्री कडेन आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आमकां बसून आमचे प्रायोरिटी एरियाज कितें आसा सरकाराचे आमकां कितें करूंक जाय आमकां आयज आतां पयर आमी जें कितें पयर म्हाका दिसता संकल्पाचें भाशण हांव आयकतालो की तेणी कितें आपल्या मतदारसंघान तेजे सेंटर येता ते एकदां आयले की ती एक व्हडली एरिया
ती एक वेगळे तरेन डेव्हलप करपाक जाय आनी वेगळे तरेन ते सेंटरान फेसिलिटी उपलब्ध करून दिवपाक जाय. मार्मोगोवा तालुका जे मोवीन परत परत सांगता आमचे बाब ऑनरेबल मिनिस्टर, हे सगळे गोष्टी लक्षांत घेवन हे जे कितें आमकां सरकारान करपाक जाय आनी आमचो मायकल लोबोन सांगले उल्लेख आपले तुवें करपाक जाय तें इन्स्पेक्शन आपल्याक जाय आपल्या सेंटराचे. ती ट्युरिस्ट बेल्ट, त्या ट्युरिस्ट बेल्टान हॉस्पिटलाची गरज आहा आनी ते हॉस्पिटल मुख्यमंत्रीन सँक्शन करून ते दिल्ले आसा. आनी हे सगळे गोष्टी जर आमकां करपाक जाय फुडले 6 म्हयन्यान आमकां इन प्रिंसिपल म्हणजे आमी फुडल्या 2 वर्सान आमी हे सगळे गोष्टी आमी जाग्यार घालूंक जाय. ह्या तरेची गोष्टी एक हेजो अर्थ ना की आमी 2 वर्सां रावनूच मागीर आमी तेजो रिजल्ट पळयतले, पूण हे सगळे गोष्टी करपाक जाय. आयज लोकांचे दुयेंस स्पीकर सर जेन्ना जाता इवन रेडिएशना खातीर आनी तरेतरेचे गोश्ट आमी जे म्हणटा, आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कॅबिनेटान ऑलरेडी पास केल्ले आसा पॅट स्कॅन, ते टायमलायन तुमकां ह्याच दिसांनी हांव दिता. When will it be? ऑलरेडी दिलें आमी त्या मनशाक, आमी जागो बी आयडेंटिफाय केले. ते टायमलायन तुमकां आय विल गिव द टायमलायन. Next 2 months. It should be in the next 2 to 3 months. It should not be delayed beyond that. And we will see that it is brought and installed so that people of Goa don't have to go to KLE and other places and private hospitals and spend money. ह्यो सगळे गोष्टी जेन्ना स्पीकर सर आमी करता, सिटी स्कॅन सारखे गोष्टी आमी आयज फोंड्याच्या हॉस्पिटलान CSRच्या अंडर घेता. पण म्हाका तरी दिसता की आमी I will sit with Honorable Chief Minister, put a plan forward. There has to be a presentation where I have no problem if somebody from the opposition is also there, so that you know exactly, because it is a health for all. It is not health for me, or it's not a health for you, or it is not a health for Vijay, or it is not a health for only Honorable Chief Minister and myself. It is a health for the people of the state of Goa. And गोंयचे जनतेक दिसोंक जाय की सरकारान कितें तरी वेगळे तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमी एक प्रयत्न केल्लो आसा. आमी पयर आमची चर्चा जाल्या, प्रिलिमिनरी चर्चा जाल्या चीफ मिनिस्टर कडेन की तुवेंचें हॉस्पिटल बेगिना बेगीन आमकां जाग्यार घालपाक जाय. त्या सायडीक तुमी म्हणटा की तुमकां जर दिसता की विरोधी पक्ष विशय उठय, तशे विरोधी पक्ष विशय उठयना, आमचे स्पिकरूच सांगता. आनी स्पिकरानूच सांगलें की आपल्याक ह्यो गोश्टी आपल्याक त्रास जाता, लोक आपल्याक विचारता, म्हणून आमकां एक स्पेसिफीक टायमलायना भितर आमकां सरकाराक ठरोवचें पडटलें बाबा आमची नीती आनी पॉलिसी आनी आमी कशें पॉलिसी आहे आमी मुख्यमंत्री कडेन बसून प्रेझेंटेशन दिवन, इवन इफ यू वॉन्ट टू बॉरो मनी, यू वॉन्ट टू बॉरो 10 रुपीज हॅज टू बी ज्युडिशियसली यूज. आनी हे इक्विपमेंट हाडून दवरले, ते इक्विपमेंट हाडपाक आनी ते चलयतलो कोण? हे टॅक्निकल मनीस खंयच्यान हाडप? हे टॅक्निकल मनीस हाडूंक जाय. म्हणून कांय गोश्टी आतां डायलिसीस कशें आमी आउटसोर्स केले, तशें कांय गोश्टी आमकां विचार करचो पडटलो तुमकां कॉन्फिडन्सान घेवन. हांगा सगळ्या गोश्टीक ट्रान्सपरन्सी आसतलें आनी हे केल्यारूच म्हाका दिसता की आमी फुडें वचूं शकता. पयलें राज्य आमचें आहा जे खंय आमी इन्सुलीन आमी फ्री दिता, खंयच्याच राज्यान आमी इन्सुलीन तूं कोण फ्री दिना. आनी इट्स नॉट ओन्ली टू गिव इन्सुलीन, इट्स ऑल्सो कावन्सिलींग, द वे इट इज बींग हँडल्ड. आमचो तो आमचो गोवा मेडिकल कॉलेजान डॉक्टर आमचो देसाय आमचो हो आसा, ही तो योग्य तरेन तो हें करता, पूण तेजेर इतलो लोड आहा. सो वी हॅव टू सी दॅट दीज डॉक्टर्स लायक हिम आर अवेलेबल. एंड वी ब्रॉट हिम फ्रॉम एम्स अंडर दीस सेम प्रोग्राम. अंकुश देसाय तो मुद्दम ते एम्स सोडून गोंयान हाडपाक आमी प्रयत्न केले. तेन्ना आमी इन्सुलीन दिवपाची तेन्ना चालू केल्या. न्यू बॉर्न बेबी स्क्रिनींग कितल्या लोकांनी तेजी टिका केली, पूण न्यू बॉर्न बेबी 1, 2, 3, 4 भुरग्यांक तेंचें आमी जिवन जर वाचूं शकता आनी तांकां योग्य तरेचें जिवन दिवं शकता, तर म्हाका दिसता की आमी खंय तरी कितें तरी कॉन्ट्रिब्यूट समाजाक केल्या म्हणून आमी प्रत्येकानी आमी समजून घेवंक जाय. कोणी तरी उल्लेख केलो की प्रिमेच्युअर डिलिव्हरीचे. आयज तुमकां स्पश्ट सांगता, गोंय राज्यान जे खंय थारता ते डायग्नोसीस थारता ते मुंबय वचून सुरवात जाता. आमच्या सारक्या लोकांक अनुभव आहा म्हणून आमी सांगू शकता की बाबा ह्या तरेचे तुज्या भुरग्याक आयज लोक येता म्हाजे कडेन, आपल्या भुरग्याची परिस्थिती आसा, ब्रेन आपूण स्कॅन केला पूण ब्रेनान मातशें हें आसा, सिस्ट आसा, आपूण कितें करूं काय म्हणून. आमी आमच्या लोकांक वचून सांगल्या ह्या तरेचे डॉक्टर कडेन गेल्यार तर तुका योग्य तरेचे न्याय गावतलो, योग्य तरेचे तूं निर्णय घेवं शकतले. एक तुमी लक्षांत घेवंक जाय की हांगा हांव मुद्दम विनंती करता, तुमकां केन्नाय कितें जाय न्ही डिपार्टमेंटाचें, तुमी सोमतें वचून येवन फायल वाचात, म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. पूण खंय तरी एक पॉलिसी, एक नीती ज्या माध्यमांतल्यान लोकांचे बेनिफीट जावंक जाय ह्या आरोग्य क्षेत्रांत. हें म्हाजें पर्सनल डोमेन न्हू तें, हें राज्य फाल्यां आमी हांगा बसल्या, फाल्यां कोण आनी कोण बसतलो ते काय अर्थ ते घेवन आमी काम करपाक लागले की आपूण व्हेरी स्ट्रॅटेजिकली काय ब्लायंडर्स घालून आपूण काम करतलो, तशें जावचें ना. आमी हांगा काम करपाक सरकारान लोकांनी आमकां निवडून दिल्ले आसा. बसपाक मंत्री जालो देवाचे कृपेन, आमचे मुख्यमंत्रीन म्हाका मंत्री केलो, आरोग्य खातें दिलें. पूण कितें आहा की एक बरें आहा की आमी लोकां खातीर कितें करपाक जाय आनी लोकांनी याद दवरपाक जाय की हे सगळे गोश्टी आमी करूंक शकले. आयज बाब सुभाष शिरोडकराक बी हांव ताका बी एक ताचे बी अनुभव वेगवेगळे आहा. ह्यो गोश्टी आमी केन्ना उलयना. प्रत्येकाच्या घरान वेगवेगळे समस्या. मातसो राव हांव उलयता, मागीर तू सांग कितें जाय. सर इतले
ना हांव उलयतां रिंग मारल्या आणि ट्रेन सुरू केल्या स्पीकर सर तो म्हणटा आपल्या मुख्यमंत्र्या बरोबर चर्चा करपा जाय आम्ही 100दां चर्चेचे आयकले ही कसली चाय पे चर्चा काय कितें तो आहा लेफ्ट सायडीन चर्चेचेच उलयता फुडें स्पीकर सर काय ना ह्या IPHBचे नांव चेंज गेले वर्सा म्हाका 5 मिनटां दी चर्चाच म्हणटा चर्चा तुमचीच पार्टी तुम्हीच बरोबर आहा तुवेंच सगळें केलां जायना तुजें बजेट देंवयलां चर्चा कित्याक केली ना पयलीं बजेट देंवचे पयलीं स्पीकर सर पळय स्पीकर सर एक कितें आसता प्रत्येकाक जाय आमी आतां व्हडले आवाज करून सांगलें बजेट देंवयला ना आसूं देव काय जायना तेणी सांगलें हांव आतां नवो ट्रिटमेंट घेता म्हणटा तो बायो हॅकींग म्हाका खबर ना बायो हॅकींग कितें पण बायो हॅकींगाच्या आदाराचेर म्हाजी मनस्थिती बी शांत जाल्या म्हाका कांयच फरक पडना तेणीच म्हाका धाडल्या तेणीच आतां म्हाका WhatsApp शेअर केला की मनशाचे ओवरऑल ब्रेन पासून सगळे ते परिणाम जाला आतां सुशेगाद जाला ते बायो हॅकींग आसूं आनी कितें हॅकींग हांव आतां एकदम शांत जाला तुवें कितलेंय म्हाका प्रोवोक केल्यार म्हाजें प्रेशरूच चडना वयर आतां करूं कितें आतां तुवेंच म्हाका WhatsApp धाडलें तूं बायो हॅकींग करता वयलो पात्रांव तुमचो नॉन बायोलॉजिकल म्हणटा आमी बाबा सादे आमी सर्वसामान्य मनीस आमी जिते जाल्यार आमी मरतले एक दीस पूण तूं कितें तुमी खंय पावले तुजो व्हडलो लिडर म्हणटा पूण नॉन बायोलॉजिकल आमी हांगा कितें आमी सर्वसामान्य भशेन उलयता एक नटशेलान की आमी हे गोश्टी 6 म्हयने भितर आमकां कन्क्लूड करपाक जाय बाब वेन्झीक हांवें शब्द दिलो कन्क्लूड करपाक जाय तेणी खंयच्याय पक्षाचो वेन्झी रेप्रेझेंटेटीव आसूं आनी आमकां ह्यो सगळ्यो गोश्टी मार्गार घालूंक जाय जाल्यार आमकां मुख्यमंत्री कडेन बसून आनी हे चाय पे चर्चा बी करपाची गरज ना चायची गरज ना चर्चा करपाक मुख्यमंत्री कितें घेवन बसतलो तूं घेवन बसून कितें घेवन बसतलो घेवन बसून मुख्यमंत्री च्याच पिवपी मरे अरे मुख्यमंत्रीचे हांवें कितें सांगलें की आमकां दोगांक बसून खंय खंय आमकां कितें इन्व्हेस्टमेंट आमकां सारकें करूंक जाय आनी स्पीकर सर इट इज नॉट अ मॅटर ऑफ जोक तेका अनुभव आहा तो हे फकाणां करता ते मागीर ते वेगळे जाता ते मागीर तो खबर आहा ताका सगळें खबर आहा तो हांव कितें सांगूंक सोदता तें बी खबर आहा आनी मेन म्हणजे कित्याक की हे डॉक्टर्स आनी मशीन आनी ज्या तरेचे इन्व्हेस्टमेंट खंय आमी करपाक जाय हे 2-3 म्हयने भितर आमकां करपाक जाय ना लोक आमकां माफ करचो ना सावथ गोवा मागीर बडयतले प्रत्येक आमकां बी बडयतले मडगांवचो जावंय म्हणटरी कर म्हणटा सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट आमच्या लोकांचे सोडूच लोकांचे कांयच करना जावंय म्हणटरी कर ना आयक विजयान सांगलें की हे सावथ गोवा प्रत्येकाक बाब दिगंबर कामत विजय सरदेसाय प्रत्येक सावथ गोवाचे लोक सावथ गोवा बरे व्हडले सावथ गोवा म्हणजे रायट फ्रॉम काणकोण तुमकां बी लागता मेन म्हणजे सरकारान डिसिजन घेवचें पडटलें की सेंटर आनी हे सेंटर ऑफ एक्सलन्स परत परत शब्द वापरपाचो उद्देश इतलोच आहा की हे सेंटर म्हणजे इंडिपेंडंटली वील ऑपरेट अपार्ट फ्रॉम वॉट द एक्झिस्टींग सिस्टम इज आनी तेच आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी करूंक सोदता तांकां वेगळे तरेचे आयज एनेस्थेसियोलॉजी आतां इंटरव्हेन्शनल रेडिओलॉजीचे तुमी उल्लेख केला आमचे कडेन बी इंटरव्हेन्शनल रेडिओलॉजिस्ट आसा पूण तुमी जे टायमलायनाचे उल्लेख करतात तेजेर खरें आमकां लक्ष दिवन काम करचें पडटलें आयज आमकां सगळे हॉस्पिटलान केन्ना केन्ना तुमी म्हणटा न्हय एनेस्थेसिया जे पडटा तुमकां जर स्पेशलिस्ट जाय ते आमी ऑपरेशन थिएटर बांदून दवरला तुवें जे सांगला ते पार्ट एक गेला म्हणून चलना मोबायल एक्सरे युनिट चलता पूण तो मशीन चलना ते सारकी गोश्ट एक हाडलो लायलो पूण तो पार्ट परत गेलो ते सिमेंट्सान सांगला ते बेगिना बेगीन जाल्यार म्हाज्या मतदारसंघान म्हणटा कितें सांगलें तुवें आरोग्य मंत्री आसलो म्हणून सगळ्यांक इक्वली आमकां पळोवचें पडटा ओके वाळपय पावता म्हणून मातशें दाखयल्यार तुका जलक कशी एंड मेन म्हणजे स्पीकर सर ना एकूच हांव कन्क्लूड करपाचे पयलीं की हे सगळे म्हणजे डिमेन्शियाचेर सांग स्पीकर एक मिनिट स्पीकर सर डिमेन्शियाचेर यू ऑल्सो विल एप्रिशिएट that it has to be taken seriously just like how we are doing palliative care in South Goa successfully we are doing palliative care घरा वचून लोकांचे हांवें तांकां सांगलां ते घरा वचून आमची डॉक्टर आयरा पयली डायरेक्टर आशिल्ली तिजे अंडर आमी ते पॅलेटिव्ह केअर मडगांव आनी परिसरांत चलता सक्सेसफुली चलता डिमेन्शियाचो एक भाग तुवें जे ते उल्लेख केलो हे सोशल वेलफेअराचे अंडर येता पूण ऑन बेसीक ते डिमेन्शियाचे पेशंटाक म्हाका सांगपाक हरकत ना की हे असिस्टेड लिव्हिंग म्हणून कॉन्सेप्ट जो आहा तो ट्वीक करून तो वेगळे तरेन आमकां लक्ष घालचें पडटलें गोवा राज्यान आमी हाय एंड असिस्टेड लिव्हिंग बी लोकांक लागता तेज्यांतल्यान तुवें होम नर्सिंग आनी हे सगळ्या लोकांक तेजो फायदो बी जावं शकता कारण 1:1 रेशियो आहा आनी हे सगळे गोश्टी करपाक सरकाराक कांय हरकत ना सरकारान करपाची गरज आहा आनी म्हाका तरी दिसता तेणी उल्लेख केलो डिमेन्शिया तुका खबर आहा की जेन्ना
तूं सांगता केन्ना केन्ना डिमेन्शियाचें डिट्युरेशन कशें जाता तें हांवें सांगपाचें गरज ना, तुका खबर आहा म्हाका बी खबर आहा. डिमेन्शियाचें डिट्युरेशन केन्ना केन्ना मनीस उलयता, केन्ना केन्ना फुडल्यो गोश्टी फाटल्यो गोश्टी याद उरता पूण प्रेझेंट टेन्सान तो नासता. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी अनुभव घेतलेले आसा आनी ह्या अनुभवाच्या आदाराचेर हांव उलयतां. आनी हांवें जेन्ना सांगलें की तुका जेन्ना भुरग्यांक अर्ली डिटेक्शन बी केन्ना केन्ना बाब युरीन सांगलें, पूण वेर इन गोवा द ट्रिटमेंट स्टॉप्स विथ द स्पेशलिस्ट, इट स्टार्ट्स ओन्ली इन बॉम्बे and beyond, nothing here. And म्हणून because we are in a position, even early detection centers which are there need to be further upgraded. I agree with you totally. Yeah. Speaker sir, Speaker sir, the Honorable Minister talks about tweaking policy with the Chief Minister. I am not talking of policy, Yuri. No, you said you want to tweak the policy in general. I think you need to work on tweaking the finance. Speaker sir, I feel that Speaker sir, just Honorable Minister. एकूच मिनिट. ताणें जो वदळच्यान बजेट कमी केला पयलीं केला मरे, figures जाले. एकूच मिनिट विश्वजीत, आयक न्ही तूं. स्पीकर सर, तांचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो बजेट आहा पळय न्ही, ताजें PWD कडेन प्रोविजन आसा. सो बाकीचो तांचो बजेट जो आहा तो स्वता तांच्या कडेन. Speaker sir, all most of the field there is a dentistry देवयला. Most of his, Speaker sir, टोटल इन्फ्रास्ट्रक्चर बजेट फॉर PWDंतल्यान तेंचे मेजर रिपेअर्स जितके आहा तितके पळय न्ही ते करता आनी अदरवायज GSIDC. PWD कशी करतली? Speaker sir, चर्चा करून चाय पे चर्चा. सोल्युशन नाही. एक मिनिट, सी तुम्ही बरो चर्चा करा. जे हेल्थ मिनिस्ट्री आहा, ही हेल्थ मिनिस्ट्री फायनान्स मिनिस्टरान स्टावेशन डायटाचे घातलाव गायला ना न्हू. चुकीचो समज Okay, ना. बरें. I think that both of you all sit down together, chow or whatever it is. Please, before the session, give us and whatever we have spoken. These are all things not in my interest or the minister's interest or chief minister's interest. This is very serious issues. Because we will sit. जी प्रपोजल्स आता हेल्थ मिनिस्टरान सांगल्या ती खंयसरूच फायनान्स मिनिस्ट्री कडेन एकूय केन्नाच पेंडिंग. सोगल्यो आतां एक मिनिट मरे. Speaker sir, एकूच मंत्रीन सांगला about that private medical college in South Goa district that you have not mentioned. एक मिनिट. सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिटांवर. Speaker sir, जे चर्चा हांगा भरपूर जाल्ली आसा. एकूच South Goa district hospital, you said you are not in a thing of making it private. Your reply says, it may be, but it's not finalized. That reply is an old reply. That's why I did not take it up. No. The proposal of setting up a private medical college is in process. That's why I did not answer the question. Speaker sir, election यें घेवन जरी तूं दक्षिण गोंयांत येले जाल्यार ते आनी सारके आमगे 30 पार मायज जातले. आयक साहेबा, मातसो 2 मिनटां. हांवें तें कांय केलें ना आनी लोकांचे सेंटिमेंट वेगळ्या तरेन आमी कितें सांगलां की सरकारूच चलयतलें म्हणून ते उत्तर प्रश्न आहा तेजेर. ते प्रश्नाचे 25 दिता. So, Speaker sir, whatever you have said, I hope that in the next 2-3 months we see some improvement. And with regards to last, because ekut je ventilators with those babies. Speaker sir, जे कितें उल्लेख that NICU ventilators, it's a very important thing. Speaker sir, 30 GSIDC already आमकां ते कंप्लीट करपाक घेतलेले आसा. स्पीकर सर, चर्चा भरपूर जाल्ली आसा. हांव फुडें वता. आतां हांव दिल्ल्या वळेरी क्रमांक 1 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51 आणि 53 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानाक घालतात. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. कपात सुचोवन जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां वळेरेक प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51 आणि 53 सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51 आणि 53 मंजूर जाल्यो. हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे मेक ए स्टेटमेंट. Speaker sir, I had postponed star LEQ number 1A and 7A to the 1st of August 2024, but I have a LEQ group of 25th July 2024. My statement may be corrected as star LEQs 1A and 7A to the 25th of July 2024. Honorable members may please note.
preponed your question from first to सभागृहा मुखार आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह शुक्रार 19 जुलय 2024 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.